फकत कळंगी कसे कसे 4 घंटे गेले कळवना न्हीद येतागी आयल्या रे दवंडेचे न्हीद कित्याक न्हीचे करून तुमी आयल्यात सगळी रात सोम्या सगळी कशीत येल्या कळंगी आनी अर्ध्यार वयतात ते नांगरा हात धरून पाटी पडयतात कळंगी देखून जिजो म्हणटा नांगरा हात धरून पाटी पडयतात सर्गींच्या राज्याक योग्य न्ही तुमी बरें जोडूंक आपयतात आशिर्वाद जोडूंक अशें येतात भलायकी जोडूंक अशें येतात गूण जावंक अशें येतात तुमची कामां तुमकां मेळोवंक अशें येतात विजा मेळोवंक अशें येतात तुमचे पिडेन ते सुटका जोडूंक अशें येतात मोदेचें समाधान तुमी आपणावंक अशें येतात तुमचो जागो बऱ्या मोला विकूंक वचोवंक अशें येतात तुमची सगळी विनवण्यो तुमकां मेळोवंक अशें येतात जाल्यार म्हजें सांगाता उजवाडटा पर्यांत मागा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 हांवें नांगरा हात दोन जाला आतां पाटी पळोवंक नजो तळ्याक देंवोन जाला उपयोंक सुरू केला आतां उपयोनूच हांवें तड आपणायचे नातल्या बुडतलो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हात खंय गेले बडाय दिले की हालेलुया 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 येशुवे वंदने येशुवे स्तोत्र येशुवे वंदने येशुवे स्तोत्र हालेलुया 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 आमचो सोमी आमच्या मध्ये आसा या सोम्याक आराधन करया अर्गान चेसो भोगळाप चेसो आराधन चेसो हालेलुया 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 भोगळ भावपणीनो आमच्या सोम्याक आमी आराधन करता आसतना आमी आज एक निश्चय केला जागी रावून आमी सोम्याची स्तुती करतले प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 देखून म्हणजे मगाच्या भावपणीनो 4 घंटे गेले आणि फक्त 7 घंटे उरले या 7 घंट्याचे टायम टेबल तुमकां सांगता आतां बाप माना ते बाप श्रील्लो भो देवाचें उदक प्रगट करतले 1 वरा पर्यंत एक तावन परत ब्रदर प्रकाश हांगासर हिलिंग सेशन आनी करतले ताचे उपरांत 3 वरार दैवी काकुळचो तेर्स 2.5 वरां तुमकां च्या पिवंक दितले च्या पियेल्या उपरांत दैवी काकुळचो तेर्स आसा 3.5 वरार पळया 3.5 वरार राती हांगासर जेरिको मागणें आसतलें जेरिको मागणें तुमच्या हातान कॅन्डल दितले कॅन्डल ते कॅन्डल घेवन तुमी एक पुरसांव काडूंक आसा सक्रामेंतांतल्या जेजू सांगाता एक पुरसांव आयकता हांवें सांगलें आनी तांचे सांगाता आमी येता आमी सक्रामेंत घेता तुमच्या सुटके खातीर सोडवणे खातीर तुमचे सगळे इरादे फुलफील जावचे खातीर कळ्ळें गी कामां नासलेल्यांक कामां भलायकी नासलेल्यांक भलायकी समाधान नासलेल्यांक समाधान सुटका आनी कितें तुमी मागतात जावं बरो जागो बऱ्या मोला विकूंक वचूंक मागतात जावं बरो तुमच्या घरांत समस्या आसात ते गूण जावं मागतात सुटका जोडूंक मागतात सगळे आमी समर्पीत केल्या जेरिको मागणें आमी करतले आमी मागणी करतले आमी मागणी करून करून समकतले सक्रामेंताच्या कृपेची जर आमचे थंय वळोवन येतली वळोवन येतली वळोवन येतली कळ्ळें गी आनी अशें आमी इगर्जेच्या दाव्या कुशींतल्यान सुमकोन इगर्जेच्या फाटल्यांतल्यान येवन इगर्जेच्या उजव्यांतल्या मैदानांतल्यान येवन मुख्य द्वारांतल्यान भितर येवन आमी इगर्जेक येतले कळ्ळें गी आनी ही पवित्र घडी हांवें 4 वर्सां जालीं हांगासर एक पटी केल्ली तेजे उपरांत करूंक जावना पूण आतां परतून तें भाग मेळ्ळां आमकां जेरिको मागणी करचें उगडय नाकात देखून हे भाग तुमी आपणाया देखून जेजू म्हणटा म्हजो आशिर्वाद तुमच्या बागला मुखार तापडतलो तुमी तक्षण उक्तें करतल्या नौकारा बरी जाया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 न्हीद येता गे घरा मोबायलार आसल्यार 12 वरांनी 2 वरां म्हणसर तुमकां न्हीद येना आतां जेमेतात म्हळ्यार देवसार आसा आनी म्हणटा अळे न्हिदे पुता न्हिदे ताचें आराधन करनाका तूं म्हजो न्हे तूं म्हजी धूव न्हे तूं बंगारू न्हे बंगारू बाबू न्हे तूं न्हिदे म्हणटा ना तूं सैतान तूं देवसार तूं खोटो वस सांगात म्हणून जेजू म्हजो देव तो म्हजो बंगार म्हणून आमी म्हणूंक जाय प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 येशुवे वंदने येशुवे आराधने
येशुवे स्तोत्र अर्गान चेसो भुगळाप चेसो आराधन चेसो हालेलुया देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो ही रात मुखार बोवा पुरब्याची आशिर्वादाची रात जातली ब्रदरान सांगतना तुमी पासपोर्ट उखल्ले न्ही आनी थोड्यांनी सर्टिफिकेट उखल्ल्यो रिपोर्ट आं खरें परिक्षेची न्ही हेल्थाचे रिपोर्ट उखल्ले आनी जायते तुमी हाडलां पुरो उखलूंक हाडलां जावंक पुरो हाडूना जावंक पुरो पूण तुमी कितें करूंक आयल्यात कितें चिंतून आयल्यात कितें मागूंक आयल्यात तें सकड मेळटलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया थोडी घडीता मागीर हांव तुमकां सांगतलो थोडी घडीता मागीर तुमकां हांव सांगतलो मागिल्ल्यान कितें जाता कितें मेळटा म्हणून उपरांत हांव सांगतलो म्हज्या टॉका वेळार हांव सांगतलो आतां पुरो सांगूंक गेल्यार मागीर म्हजें कांय उरना न्ही गे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया बाप सिरिल्लो भोव हांगासर आसात थाळयो पेटोवन पाद्र्यापाक स्वागत करया आमी बाप सिरिल्लो भोव गांवांत ते बेलतंगडी फिरगजेचे प्रस्तुत आतां ते नित्यात नगर फिरगजेंत तांची मलगडे तांची कुटुंबादारांची वस्ती बाप सिरिल्लो भोव उडपी देशीच्या दिव्य ज्योती केंद्राचे निर्देशक जावन आसात दिव्य ज्योती म्हळ्यार मंगळुरांत मंगळ ज्योती आहले बरीत ते दिव्य ज्योतीचे निर्देशक जावन आसात बाप श्री बोवा पुरबायाचे मनीस सादे कलते भगिवंत प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तांचो स्वभाव तांची उतरां भोव मोलादीक आनी अपुरबायाची तुमी आयकले सगळी अजाप जातल्यात तांचो ताळो भांगरा सारको ताळो कळ्ळें की अपुरबायस ते गायतले आतां पळया तुमी बाप श्रील आनी हांव सडा वतो सांगात ती म्हण येत हांव सेमिनेरीक भरती जाताना बाप श्रील एक वर्स सिनियर कळ्ळें की म्हाका कोणाची वळख नासली सेमिनरींत हांव अचानक म्हणलें बरें गेलो वेचीक पुता बरी अचानक थाप्पा कळ्ळें की वाट चुकोवन गेलो सेमिनरीक आनी थंय येता आसतना पुरो नवेनयुक्त म्हणडे नवेनयुक्त मनीस पळयतना गोंग्या बरी दिसताले आनी हांव एक बेरचेप्पा बरी आसलो कळ्ळें गी आनी ह्या संदर्भार काळजान डुबू जाताले पोटान गुळगुळू जाताले असले संदिग्ध परिस्थितीर संजेच्या वखता चपाती मनी खावन कश्टांनी कुणून तुलोंक नासल्या वेळार हांव सोदून आसलो कुणीय म्हजो एक मोग करतलो आसा गी म्हणून ते दाडा बाप सिरीर आयले ते दाडा ब्रदर तुमचे लायक कोण उलयनात गी हांव उलयतां ये म्हजे सांगाता म्हणाले म्हाका हात धरून हांव वन गेले राती एका बांकार बसले राती मैदानाच्या बगले काळोखान एका बांकार बसून ब्रदरान म्हाका म्हळें तूं कांय भिये नाका हांव आसां कसली गरज आसल्यार म्हजे लागीं ये तूं कांय भिये नाका तूं पत्र्याप जाताय दायचे आनी हांव आसां तसले एक गुण ब्रदराचे एक थाळयो बटी पत्र्यापाक आज पत्र्यापान म्हाका ती दोन उतरां सांगिल्ल्यांत हांव आज पत्र्याप जालां जावंक पुरो पात्र तुमकां देव बरें करूं आनी आज पत्र्याप आमचे मदें आसात गुणेस्त पत्र्याप ताचो भाऊ विन्सी म्हज्या मोगाचो उडपींत आसतना हांव आनी विन्सी बारी मोगाचे एपिस्कोपल विगाराक ड्रायव्हर जावन आसलो ताचो भाव एपिस्कोपल विगाराची भलायकी बरी नासली दोनी किडन्यो गेल्ल्या वेळार ताणेन ती किडनी दिली पत्र्यापाच्या भावानंत एपिस्कोपल विगाराक किडनी दिली आनी आज एपिस्कोपल जिवंत आसा जाल्यार ताच्या भावाचें वर्तेक ताका सॅक्रिफीस म्हण येत आनी आज विन्सी काजर जावन दोगां भुरग्यां सांगता तो जीवन आसा जे टेरवेसांत ड्रायव्हराचें काम करनासलो आतां कारणांतर घरा आसा घरांत कृशीचें काम पळोवन आसा ह्या संदर्भार बापू सेरील भोव कश्टांनी वयर आयले ह्या सक जिविताचो अनुभव जायतो आसा काळजा मनाची दुखी जायती आसा ही सगळी गुंतून देवाचें उतर नियाळ तुमकां दिवंक तो आशयता बाप सेरील तुमकां स्वागत तुमकां देव बरें करूं फादर मेल्विन
आज इतल्या व्हड संख्यान तुमी हांगासर मागण्याक आयिल्ले पळयतना वरती दादूसकाय जाता. जायते जाणांनी तुमचे कश्ट घेवन हांगासर आयल्यान तुमी तुमच्या काळजान तुमच्या कुटुंबाच्या मनशांक घेवन आयल्यान कितलें बरें करून तुमी मागणें केलें. न्ही मगतशे न्हू जायते पोटी आमी देवाक दिवचें म्हणटा आसतना इल्लें फाटीन सरता न्हय गे. पळय थोडे फुडें अप्रूप एक फुडें वेलांकन येतात थोडे आनी येतात कॅस खान येतात. हांगा म्हणटात आमी मागलो उपकार म्हणल्यार कॅस दिता, थोडी आंगोन दितात, पयशे दितात, थोडी मरये कापाड दितात. येदोळ पर्यंत कोणे मनी देवाक एक बोट गी, एक हात गी, एक पाय गी, एक बिलकुल दिवना. कॅस दितात कित्याक ते फाटी येतात न्हय गे. कीर्तन 84 वर्स 10 कोण म्हणी बायबलालो काडा पळया त्यांनी थंयसर वाचल्यार चकडा आयकत आनी सुमार जाणांनी तुमी बायबल हाडला वर्ती दादूस काय संतोष. कीर्तन 84 वर्स 10 देवाचे वतर म्हणटा कितें आसा ब्रदर वाच. तुज्या आंगणांत काडचो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या हजारो दिसा प्रास चड बरो. आज एक दीस न्ही एक रात सोम्य सांगता तुमी करचूंक हांगासर आसात. तुमच्या जिविताच्या हजारो दिसा प्रास ही रात जातली भोव बरी भोव मोलादीक. एक थाळयो दिया देवा स्तुती करया. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. देखून पळया एकलो मनीस वाटेर चलोवन येतालो, देवा म्हाका 100 रुपये दी, म्हाका 100 रुपये दी. एंत मागणें. पुणे गेल्ल्याक 950चे नोट मेळ्ळे वाटेर. इसारले कितले ताणें म्हळें 100 मेळ्ळ्यार 50 हांव तुका दिता, 50 म्हाका देवा. आतां कितले मेळ्ळे. ताणें मागणें केलें दिंबेर पडून, हे देवा तूं कितलो बुदवंत न्ही गी, तुजें तुवें दवर न्हू, म्हजें म्हाका दिलाय. थँक्यू, प्रेज द लॉर्ड. पळय देवाक दितना मनीस कितलो एक पिट्टासी जाता न्हय गे. आनी एक विचित्र आसलें. एक याजक आसलो, एक हिंदुवांचो गुरू आसलो आनी मुस्लिमांचो गुरू आसलो. अशें उलयताले सगळ्यांक कानीक मेळटा. पळय कानीक मेळ्ळेंतली देवाक तुमी कितले दितात. हिंदुवांचो म्हणलो एक सर्कल सोडयता हांव, म्हाका मेळ्ळे पयशे पुरा वयर उडयता, सर्कला भितर पडले म्हाका, सर्कला भायर पडले देवाक. आनी मुस्लिमांचो म्हणलो हांव एक सर्कल सोडयता, पुरा पयशे वयर उडयता, एक लोटो धरता, लोट्या भितर पडले देवाक, भायर पडले पुरा. आतां क्रिस्तांवचो तो म्हणलो हांवें तशें म्हाका मेळ्ळी सदां आयताराची कानीक सदां हांव वट्ट करता, पुरा वयर उडयता, वयर रावले पुरा देवाक, सकयल पडले म्हाका. देवाक दिवचें म्हणटा आसतना मनीस कितलो पिट्ट अशी पळया. आनी आज तुमी मोगाळ भावान आनी भयणीनो तुमचे जिविताचे थोडे घंटे देवा सांगाता करसूंक आयल्यात न्हय गे. लुकाचो वांजेल अध्याय 9, लुकाचो वांजेल अध्याय 9 जेजूचे रुपांतराचें घडीत आसा. पळया जेजूच्या रुपांतराचें घडीत. त्या घडितांत लूक चॅप्टर 9 वाक्य 32 वाचा. 9:32 हेने पेद्रू आनी ताचे संगाती न्हिदेंत पिकल्ले, पूण ते जागे जातच जेजूचो वैभव आनी ताचे संगात उबे आसलेल्या दोगांक तांणी देखले. पळया पेद्रू जेजून इतलो पात्यल्लो मनीस. पेद्रू जाकोब जुवांव तांकां मात्र कानगोन खंय पुरा गेलो जेजू. यायराच्या घरा गेल्लोय तांकांच घेवन. पळय गे पेद्रूच्या ससूमायक बरें करतना थंय गेल्लो ते 3 जाण आसले.
रुपांतर जाता नाही एक जण आसले गेसेमनी म्हळ्यां ती ताबोर दोंगरारी पेद्रू न्हिदलो गेसेमनी म्हळ्यां ती पेद्रू न्हिदलो मोगाचे न्हू न्हीद त्याग करूंक ताच्यांनी जावना आमकांय बारीक कश्ट पूण म्हाका इतलें खात्री आसा ही सगळी रात तुमकां न्हीद येवची ना कित्याक देवा सांगता आमी आसतले हांव देखून तुमकां न्हीद येवची ना आमी तुमकां न्हीद येवंक सोडचे ना अशेंत शर्मा वेदाळा एकलो न्हिदलो तूं सायडीन भुरगो बसुल्लो पाद्र्याबान म्हळें हाळ्या सायडीन आलो तो न्हिदला पळय ताका उठय रे बाबू तुजो शर्मा आयकून तूं न्हिदला जाय जाल्यार तूं उठय म्हणाल येदळ पर्यंत जेजू सांगता तुमी भोव बरें आराधन केलें थोडें देवाचें उतर आमी नियाळया प्रेज द लॉर्ड मोगाचे न्हू देवाचो हात आमचे सांगत आसता पर्यंत आमकां पळय हात अशें न्ही आमकां सोडयल्यार बरें जातात न्ही हे कितें हाता मदें गॅप दिला 5 बोटां 5 मुदयो घालूंक कित्याक दिला आमकां गॅप आमी देवाचो हात धरीचे आनी मनशांचोय कितले सोबीत देवान दिलां पळय रसला आमकां हात धरी जाय देखून जेजू म्हणटा जुवांव अध्याय 10 वाक्य 28 बापाच्या हातांत तावन तांकां व्हरूंक कोणाच्यानच जावचें ना तुमकां आनी म्हाका देवाच्या हातांत तावन पयस व्हरून कोणाच्यानच जायना प्रेज द लॉर्ड देखून मार्काचो वांजेल अध्याय 1 वाक्य 41 म्हणटा जेजूक त्या कोडकाराचे सुरसुरे बगले ताणें आपलो हात उबारलो आनी ताका आपोवन म्हळें हांव कुशी व्हरतां गुंजा जेजू आमकां हर एकल्या की आज अशें म्हणटा आमकां आपडता आनी म्हणटा हांव कुशी व्हरतां तुमी गुंजाया प्रेज द लॉर्ड आनी हें उतर तुमकां इजाया प्रवादाचें चॅप्टर 41 वर्स 10 केदाळाय ब्रदर प्रकाश म्हणटा आनी आमी म्हणटा सांगाता मनियांगी तुमकां उडास आसा भायर येता भिये नाका कित्याक हांव तुजें सवें आसा घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव हांव तुका घटाय दितां हांव तुका मजत दितां म्हज्या जैते वंत उजव्या हातान तुका सांबाळता प्रेज द लॉर्ड म्हज्या जैते वंत उजव्या हातांत तुका सांबाळता पळय इजाया प्रवादाच्या पुस्तकान परत एक पटी म्हणटा 59:1 पळय ह्या सर्वेस्पराचो हात तारान करूंक सकना मनिये तितलो मोठो कांय न्ही देवाचो हात आमकां सोडोवंक आमकां सकत दिवंक तितलो कांय मोठवो न्ही देखून मोगाचे न्हू जायते पोटी जायत्याक तुमचे हात दाखयतात एक पटी हांव एका बस स्टँडांत रावलो अशें बसाक राखून आसा थंय तो सायडीन बसलो तो कुरकुर मामा आलो म्हाका गोत ना आयलो सर निमकां कोडी म्हणालो म्हाका काय तें म्हाका कळीत ना म्हजो हात पळयलो आनी म्हणालो निमगे ಬಹು ಬೇಗ ವಿವಾಹ ಯೋಗ ಇದೆ 2 ಮಕ್ಕಳ म्हाका देवान इतल्या व्हडल्या ऊंस आपोवण्याक आपयला म्हण ताका कळीत ना आनी म्हाका काजर करूं बैसरला उगत रावलो आसलो आनी मौन रावलो जायत्या जाणांक आमी आमचे हात दाखयता हांव थोडे हास्य सांगता इतल्याक रातीचो वेळ तुमकां जे मेनजो सोम्य सांगता आमी राव जाय देवाचें उतर म्हणटा फिलिपिकारांक बरयलें पत्र अध्याय 4 वाक्य 4 रिजॉयस इन द लॉर्ड ऑलवेज अँड अगेन आय से रिजॉय सोम्या सांगता सोम्या थंय संतोष पावा सोम्या थंय उल्हास पावा आनी हांव परतून तुमकां दामून सांगता तुमी सोम्या थंय संतोष पावा सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोदू आनी तुजें काळीज अत्रेकता तें तुका दितलो टुडे यू ऑल हांगा बसलीं सगळीं आमी कितें संतोशान आसा जाय आनी एक गजाल सांगून मागीर एक कंतार म्हणया आमी एकलो मनीस दादलो तरणाटो एका चेडवाचो मोग करतालो आतां त्या चेडवाची घरचीं काजर जावंक आडकल घालतालीं
देखून तसो हात दाखयलो एका भविश्य पळयता पळय हात दाखयलो आनी सांग म्हाका हांवें मोग करच्या चेडवाक म्हाका काणकोण देंवोंक जाय आज नाटल्या फाल्यां बरो वेळ कोण सो म्हणालो ताणें हात पळयलो आज राती 12 जावन 12 मिनटां बरो वेळ आसा आनी वेळ जावना 12 जावन 12 मिनटां बरो वेळ तूं कितें कर जें निर्धार केला तें कर चेडवाक घे आनी जावन जायत म्हणा हें सांगिल्ल्याक 100 रुपये दिले ताणें तो घरा गेलो दुसरे दिसा हें भविश्य सांगुल्लो हा पळय कुरकुर मामा ताच्या घरा ताच्या वाड्यांत ताच्या तालुकांत हळ्ळ्यांत सगळ्यांनी सोदता हाचें धून अंत ना ते दुसऱ्यांचे भविश्य सांगतात तांचें भविश्य तांकां देखून सौम्य सो हात आमकां तारान करूंक मोटवो न्ही तो बळादीक हात जेजूचो हात जेजू गेलो याईराच्या घरा त्या चलयेचो हात धरलो जस्ट ही हेल्ड हर हँड आनी म्हणलो ताली ताकूम चलये उठ चलये उठ नायनगांवच्या तरणाट्याक सिमिस्त्रेक वाटे व्हरताले पुरू मात्र बाकी आसलो जेजून तसो तरणाट्याचो हात धरलो आनी म्हळें तरणाट्या हांव तुका सांगता उठ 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 देखून आज हांगासर बसलेल्यांक आमच्या जिवितांत जायतें मोरोंक तेंकलां आमच्या जिवितांत जायतें तें मोरोंक तेंकलां देखून पळया उगडापान ग्रंथ काडा उगडापान ग्रंथ रेवलेशन चॅप्टर 3 वर्स 2 कोण म्हणे एकलो थंयसर मायकार वाचचेत एक दोगां देवाचें उतर मायकार वाच बाय ये मुखार ये हांगा मायक आसा तांचो वास ये गुड आनी बांकार बस आनी एक कोण म्हणी आमकां हेल्प करूं रेवलेशन उगडापान ग्रंथ अध्याय 3 वाक्य 2 वास मायकार गुड येस उठ तर आनी कितें तुजें थंय मरूंक तेंकलां ते पुरते मरचे आदीं जीव कर उठ आनी तुजें थंय कितें मोरोंक तेंकलां तें पुरते मरच्या आदीं कितें कर जीव कर भावा आनी भयणी तुजें थंय कितें मोरोंक तेंकलां कित्याक म्हज्या देवा उजीर तुजें खंयचेंच काम संपूर्ण जाल्लें हे दोळ पर्यंत तुजें खंयचेंय काम संपूर्ण जावना देवा मुखार आनी आतां हांव सांगता तुजें थंय जायते संगती मोरोंक तेंकल्यात पयलें वास गी ताजें पयलें वाक्य वास उठ आनी जाल्यार ताजें पयलें वाक्य वास उठ तर पूण उठ तूं नांवा पुरतो जीव आसाय तें वास 3:2 3:1 आसा गे देवाचे 7 आत्मे आनी 7 नखेत्र आसलेलो अशें म्हणटा येस तुजी साल हांव जाणा येस तूं ना पुरते जीव आसाय तूं नांवा पुरतो जीव आसाय पूण निजाकी मेलाय तूं मेलाय उठ तर आनी कितें तुजें थंय मरोंक येस आमी जायते जाण आमी कितें सांगता की नामके वाचते जिवांत आसा आनी आमचे थंय जायते संगती मोरोंक तेंकल्यात जायते संगती भावान आनी भयणीनो जेजू लाजाराच्या फोंडासरशी गेलो आनी म्हणालो कितें म्हणालो लाजार भायर ये कम आउट भायर ये आज तुमकां देवान एंत तापोवन दिला एकल्याक नांव कान म्हणा ये भायर ये आमी पक्षी करेया आज आनी तुमकां हांगासर आपोवन हाडला
आनी हांगासर एक वर्ते आजाप देव करता. हांगासर जेजू आसा. आमकां तो आयकता आनी आमचे लागीं उलयता आनी म्हणटा ताका सोडया. ताका खंयच्या तान सोडया. लाजाराक आंगाक रेवड घाले सना वस्त्रां आनी जेजू आमकां म्हणटा आमच्या एकल्याचें नांव आपण म्हणटा मार्क बायरिये, मेरी बायरिये आनी ताका सोडया. टेन्शनांतल्यान सोडया, पिडेतावन सोडया, प्रॉब्लेमांतल्यान सोडया, आर्थीक अडचणेंतल्यान सोडया, कुटुंबाच्या समस्येंतल्यान सोडया, कोर्ट केसींतल्यान सोडया, काम मेळनाटल्या समस्येंतल्यान सोडया. ಚಪ್ಪಾಳೆ ಕೊಡೋಣ ಜೋರಾಗಿ. ದೇವರು ನಮ್ಮನ್ನು ಇವತ್ತು ಬಿಡುಗಡೆಗೊಳಿಸ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ ಪ್ರಿಯರು. ಪ್ರೈಸ್ ಅಲಾರ್ಡ್, ಪ್ರೈಸ್ ಅಲಾರ್ಡ್. देखून गावया आमी गीत. जेजू आमकां म्हणटा हांव तुजो हात धरता, भिये नाका. तुज्या हातान धरून म्हजो हात. आमी म्हणया सोम्याक येस. तुझ्या हातान धरून म्हजे हात, सोम्या चलय म्हजी जिनये वाट. चलता चलता तुजोच जातलो, जिवितात शापीत पावतलो. तुझ्या हातान धरून म्हजे हात, सोम्या चलय म्हजी जिनये वाट. चलता चलता तुजोच जातलो, जिवितात शापीत पावतलो. तुझ्या हातान धरून म्हजे हात, सोम्या चलय म्हजी जिनये वाट. चलता चलता तुजोच जातलो, जिवितात शापीत पावतलो. गावया. तुझ्या हातान धरून म्हजे हात, येस. सम्या चलय म्हजी जिनये वाट. चलता चलता तुजोच जातलो, जिवितात शापीत पावतलो. तुझ्या हातान धरून म्हजे हात. तुझ्या हातान सोम्या सागोर शांत जाला. तुझ्या हातान सोम्या पिडेस गुण जाला. तुझ्या हातान सोम्या सागोर शांत जाला. तुझ्या हातान सोम्या पेडेस गुण जाला. तुझ्या हातान सोम्या कुरड्यांक दीस मेळ्ळ्या. तुझ्या हातान सोम्या लोकां भूक थांबयल्या. तुझ्या हातान सोम्या कुरड्यांक दीस मेळ्ळ्या. तुझ्या हातान सोम्या लोकां भूक थांबयल्या. त्या हातांनी आराम धर्मका. त्या हातांनी आराम धर्मका. या हाताने आराम धर्मका. त्या हाताने आराम धर्मका. तुझ्या हातान धरून म्हजो हात, सोम्या चलय म्हजी जिनये वाट. चलता चलता तुजो जातलो, जिवितात शापीत पावतलो. तुझ्या हातान धरून म्हजो हात. तुझ्या हातान जेजू मेल्ल्यांक जिवीत मेळ्ळा. तुझ्या हातान जेजू
रडची दुखां पुसल्या तुझ्या हातान जेजू मेल्ल्यान जिवीत मेळ्ळा तुझ्या हातान जेजू रडची दुखां पुसल्या तुझ्या हातान जेजू कोडकारांक आपडला तुझ्या हातान जेजू पत्क्यांगेर खांसेवला तुझ्या हातान जेजू कोडकारांक आपडला तुझ्या हातान जेजू पत्क्यांगेर खांसेवला त्या हातांनी वेंगून धर्मका त्या हातांनी वेंगून धर्मका त्या हातांनी वेंगून धर्मका त्या हातांनी वेंगून धर्मका सांगाता. तुझ्या हातान धरून म्हजे हात सोम्या सरय म्हजी जिनये वाट चलता चलता तुजोच जातलो जिवितात रिक्षाभीत पावतलो तुझ्या हातान धरून म्हजे हात तुझ्या हातान जेजू पातक्यांचे पाय धुल्यात तुझ्या हातान जेजू एवकरिस्तो घडला तुझ्या हातान जेजू पत्क्याचे पाय धुल्यात तुझ्या हातान जेजू युकारिस्तो घडला तुझ्या हातांनी सोडून कुरीस घेऊन किळ्यांनी उमकोळून आमकां बक्षिलाय तुझ्या हातांनी सडवणे कुरीस घेऊन केळ्यांनी उमकळून आमकां बक्षिलाय त्या हातांनी आरावन धर्मका त्या हातांनी आरावन धर्मका त्या हातांनी आरावन धर्मका त्या हातांनी आरावन धर्मका तुझ्या तुझ्या हातान धरून मोजे हात सोम्या सरय मोजी जिनये वाट चलता चलता तुजोच जातलो जिवितात भिक्षाभीत पावतलो तुझ्या हातान धरून म्हजो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड कितलें बरें कणकंतार म्हळें सगळ्यांनी देवाक जावं महिमा न्ही मगचें न्हू जेजू पेद्रू लागीं म्हणालो गेत्सेमनी मळ्यांत म्हजे सांगाता एक वर जागो राव म्हजे सांगाता एक वर जागो राव जागो रावंक जावना न्ही जर तर ताणें एक घंटो मागले तर जागो रावन कितें जातलें सगळें बायबलाचें चित्रण बदलतें एक घंटो ताणें जागो रावन मागले तर सगळें कंप्लीट बदलतें ताणें मागोवना देखून म्हज्या भावान आनी भयणीनो जायते जिवितांत कश्ट आयले ताका एक घंटो तो आनी मागोवना मागण्याची सकत खंयच्या सक्तीचे की आमी ताळ करूंक जायना हां मागण्याची सकत मोगाळ भावन आनी भयणीनो ताणें मागोवना तो न्हिदलो ताका न्हीद आयली कितें जालें गोता गे तुमकां ताणें बोल्सांत न्ही ताच्या पोत्यांत तालवार दवरली येदोळ मुसरी तालवार दवरिनाटलो आतां ताणें कितें केली म्हळ्यार मागोवना मागण्याची सकत ना when you do not have the power of prayer my friends you have to rely on some other power दुसरी सकत जाय मनशाक मागण्याची सकत ना सोऱ्याची सकत जाय मनशाक मागण्याची सकत ना पयशांची मनशाक मागण्याची सकत ना पॉलिटिकल पॉवर जाय मनशाक मागण्याची सकत ना
पूर शक्ती कुडीची शक्त्यो वयर पडटात वय पळया ते मागणे करिनात तांकां पुर सवय आसतात पुर शक्त्यो तांकां लागीं येतात आतां मागण्याची सकत नाटली पोत्यांत कितें दवरलें तालवार दवरली वयगी फर्स्ट देखून मोगाळ भावन आनी भयण आज तुमी हांगासर आयल्यांत सोम्याक थोडो घंटे मागणे करून देव कितली सकत दिता पळया देव सकत दिता दुसरें मागण्याची सकत ना दुसरे सगळे सकत यात तुका कांय करूंक जायना यू आर नॉट एबल टू डू एनीथींग आय टेल यू तुमकां कांय करूंक जायना जेजूक गेस्सेमाने मोळ्यांत हांव अशें पळयतना 100 जण सैनीक येवचे ताका दिसता 100 जण सैनीक ताणें येवचे दिसता पेद्रू न्हिदला तुजे खातीर जीव दिता म्हणलो पेद्रू न्हिदला आनी ताच्या आंगांतल्यान रगत भायर येता ताच्या आंगांतल्यान रगत भायर येता जेजूक धरतत पेद्रून ताची तालवार भायर काडी जाली आनी 10 जाणां मनीस सैनिकांक गुमटी वयगी न्ही तालवार आसा न्ही तालवार आसा मागण्याची सकत ना तालवार आसा आतां एक 10 जाणां मनीस सैनिकांक मारी जाल्ले की 10 जाणांक एकल्याची मनी गुमटी कातरी जाल्ली की ताणें फकत गुलाम असो कान काडलो ही वॉज एबल टू डू ओन्ली दॅट मच जेन्ना म्हजे थंय मागण्याची सकत ना हांव म्हजे खंयचीय शक्ती वापरल्यार म्हाका जावचें तितल्यांत गुलामाची कान काडूंक उरलें कांय करूं जायना जेजू म्हणलो तुजी तालवार पोत्यांत घाल पुरो देखून तुका म्हजे कडेन पुरो शक्ती आहात हांव मागण्याक येनाटल्यार कितें जाता म्हजे कडेन पयशे आसा म्हजे कडेन टॅलंट आसा म्हजे कडेन पॉलिटिकल पावर आसा म्हजे कडेन फ्रेंड्स आहात यू वील नॉट बी एबल टू डू एनीथींग माय फ्रेंड्स कांय करूं जायना तुका दुसरें जेजून म्हळें तुजी तालवार पोत्यांत घाल मागण्याची सकत ना काडा मातेव 27:57 म्हूण हांव चिंता मॅथ्यू 27 कितें आसा पेद्रू पयशिल्ल्यान पाटलाव करतालो जेजूचो पळया गेसेमने मोळ्यांत आसा वास न्ही मॅथ्यू 27 सारकी सांगता तुमकां 57 वास 26:57 जेजूक धरलेल्यानी ताका श्रेष्ठ याजक कैफासा मुखार व्हेलो थंय शास्त्री आनी लोकांचे मतबरी जमो जाल्ले पेद्रू पयशिल्ल्यान ताच्या फाटल्यान सोलून पयशिल्ल्यान समजलें तुमकां पेद्रूक आपयल्लें पयशिल्ल्यान फाटलाव करून गी लागशिल्ल्यान आतां जेजूक धरतना ताणें लागशिल्ल्यान वचूं जालें गी ना he did not have the power of prayer that's why he is following Jesus from very far मागण्याची सकत ना देखून जेजूचो फाटलाव करता पयशिल्ल्यान आमकां पयशिल्ल्यान फाटलाव करून गी लागशिल्ल्यान फाटलाव करूंक आपयला लागशिल्ल्यान न्ही गी आतां सांगा म्हाका लागशिल्ल्यान फाटलाव कर म्हळ्यार सकाळीं उठल्यात एक ल्हान मागणें म्हळें मागीर संजे मुसरी जेजूचे उडासतना संजेर एक ल्हान मागणें म्हळें ह्या दिसांनी हर एक दीस एक मागणें म्हणटात ये जेजू हांव मन पातयेता पोटी पोटी महापोटी अच्छा की व्हडली पोटी दुसरी नंतना सर मोजी पात कांव कांटाळता खंय कांटाळता आयच्यान ती सकड हांव ते 2 लायन म्हणना ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ
ಇದಕ್ಕಿಂತ ದೊಡ್ಡ ಸುಳ್ಳು ಇದೆ ಏನ್ರಿ ಪ್ರಪಂಚದಲ್ಲಿ? ಇದಕ್ಕಿಂತ ದೊಡ್ಡ ಸುಳ್ಳಿದೆಯಾ? ನಾ ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಏನು ಅದು ಒಂದು ಲೈನ್ ಹೇಳುವುದೇ ಇಲ್ಲ ನಾನು. ಪುಟಿ ಮಾರ್ತಾದ अकत्त म्हणजे पैशिल्यान पाटलाक वरचो. पेद्रूक मागण्याची सकत नटली, बोलसांत ओडली, तलवार दवरली आनी ನಾ ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು ಆ ದೂರದಿಂದ ಪೈಸಿಲ್ಯಾन पाटलाव केलो जेजूसो. आमी तितल्यान मापल्यांची आमची मापले हिंदू मुस्लिम्स दिसा कितले पटी मागतात भावन आनी भयणीनो? 5 पटी. हिंदू भाव आमचे कितले पटी मागतात? हां तुमकां गोत्तू ना न्ही? ती मागनात तांकां आमी कितें म्हणटा क्रिस्तांवां अनबावार्थी म्हणटा. तुमी तांचे सांगात एक पटी कैमिनी वसा, बसा. फस्ट आमची हांगा मुलकीची इगर्ज दिसता. इगर्जीन देवाचे आजारपण वळखतात गी. नमस्कार इल्ले मुखार येताना तांचे कोरागाचे कट्टे मेळटा, ताका नमस्कार करतात गी, नमस्ते करतात. थंय येताना मुस्लिमांची पडली मेळटा, थंय नमस्कार करतात गी, उडास काडटात गी देवाचो. थंय येताना आनी एक रूख मेळटा, आनी एक न्हंय मेळटा. हरी एक मेटा न्ही ती देवाचो उडास काडतात गी ना. एका दिसाक कितले पटी उडास काडलो देवाचो? तर कोण बरी? ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವನಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ಎನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ. ಯಾರ್ದು? ಕ್ರಿಶ್ಚಿಯನ್ರದ್ದು ಅಲ್ಲ. ಯಾರ್ದು? ಪ್ರೈಸ್ ದ ಲಾರ್ಡ್. हाकत्त म्हणजे आमी पयशिल्यान पाटलाव करचे म्हणून. वी आर नॉट फॉलोइंग जीसस फ्रॉम व्हेरी क्लोज. पेद्रू बरी मागण्याची सकत खंय आसा आमकां मागीर. 4th पेद्रूक मागण्याची सकत नाटली, कुडीच्यो सुक्त्यो बळवून जावन आयल्यो. तुमच्या घरांत तुमगेर एक इवेळे दीस म्हणचे त्या जोर येवंक खाता, पूण तुमच्या धाकट्या भुरग्याक ताप येता, कठीण ताप येता. ह्या तापाच्या संदर्भार बायलें कितलें हिंव जाल्यार तुमकां लागता गी बियान काम सोडता. म्हज्या भुरग्याक कितें जाता कोन्ना म्हणून घाम येता. जेजूक पळयता, तो राजा आंगणांत पळयता, जेजूक कांटेचो मुकुट दवरतात. जरबादाचें मार ताचें मांस सगळें धरणीर पडलां, मुस्ताकी आंगाली वन सकल घाल्या. तो बोबाट घालता, हाक बोब मारता. पेद्रूक हिंव खाता. इफ ही हॅड द पावर ऑफ प्रेयर, मागण्याची सकत आली जाल्यार ताका हिंव खातेंगी. कुडीच्यो सक्त्यो कशें पळया. देखून जायते पडी जेन्ना आमकां मागण्याची सकत ना म्हज्या भावान आनी भयणीनो, आमकां हर एक कुडीच्यो सक्त्यो बळवून जातात. पुरा कुडीच्यो सक्त्यो बळवून जातात आमकां. आनी 5th जेन्ना आमकां मागण्याची सकत ना तळ कितें जाता कोता गी? आमी जेजूच्या वैरी सांगात हात मिलायता. जेजूचे वैरी आमकां लागीं जातात. आतां हिंव केलें तें केलें. पेद्रून त्या उज्या लागीं बसून आसलें. उजो केल्लो कोणे? जेजूच्या वैरीनी वैगिनी. हॅलो, आर यू विथ मी? जेजूच्या वैरीनी उजो केलो आनी पेद्रू वचून उज्या सरशी त्या उज्या कडेन बसून आसलें. सोशेत आसलें ताका हिंव केल्यार एक वोलपांगरे येत आसली. लास्ट तुका मागण्याची सकत ना, देवाचे उतराची सकत तुजे थंय ना. तूं कितें करता जाल्यार तुज्या नांवा खातीर करचें तें. तुज्या स्वगौरवा खातीर. एक गुलाम स्त्री पेद्रूच्या लागीं आयली आनी म्हणाली, तूंय तांचे पैकी? तो कितें म्हणालो? नानवनल्ला. तो कोण म्हणून म्हाका कळीत ना. पेद्रून ताचो गौरव राखचे खातीर मागण्याची सकत आल्ली जाल्यार भावन आनी भयणीनो, पेद्रू तसो म्हणटना प्रेज द लॉर्ड, अर्गान जेजू, होगळाप जेजू. आतां एक गजाल तुमकां सांगता, सिंपल,
साद न्हीद येताय आतां कोणाक म्हणी ताण लागता जाल्यार कोणाक म्हणी वॉशरूम वचूं जाल्यार तुमी अशें फ्री वचून येवयेत कोणी भियोवचें नाका पाद्र्याक कितें चिंता एक पटी एक शर्मा सांगतना हर एक आयतारा एक दादलो मनीस उठता आनी चलता खंय येता म्हणून गोतना पाद्र्या पळयता हर एक आयतारा हो मनीस उठता शर्मा जाल्यार उठता भायर येता पाद्र्या बाब बेजार जालें म्हजो शर्मा कांय बरो जालें इतलें हांव प्रिपेर करता इतलें बरें सांग जाल्यार उठोन येता न्ही ताच्या बायलेक आपयलें एक 4 हप्त्या उपरांत हाणे तुजो घोव पळय उठोन शर्मा जाल्यार तूं उठोन भायर येता कित्याक भायर येता म्हजो शर्मा बरो जायना बरो जाता फादर तुमचो शर्मा इतलो बरो आसा तुमचे बरी शर्मा कोण सांगतात इतलो बरो जाता तो एकलो ताका न्हिदेन चलची संवय आहा फादर म्हणून ताका न्हिदेन ते चल हांगा कोणी तशें उठोन येता हांवें तशें थोडी चिंचे आसा पूण हांव आज चिंतना तशें भिये नाकात तुमी प्रेज द लॉर्ड मदें मदें ल्हान जोक सांगता आ टॉपीक आतां भायर येचें नाका आतां एका रायता कडेन 2 पेटे आसले एक धवो आनी एक काळो तांच्या मार्केटीन सोमारा मार्केट आसली त्या मार्केटीन दोनाय पेट्यांक व्हरता तो वनावर आमच्या गांवांत कशें कोंब्याट आसा पळय तशें तें पेट्यांक साप झगडें करून लावचें थोडे धवो विन जाता म्हूण थोडे काळे विन जाता बेट्टे मारताले थोडे बडी धवो विन जातालो थोडे बडी तुमच्या घरांनी थोडे पेटे आसल्यार एकलोच विन जाता न्ही तो धवो विन जाल्यार खंय दोत विन जाता पूण हाचे पेटे अशें न्ही एक पटी धवो एक पटी काळो थोडे पटी पयशे होगडायताले थोडे मेळटाले हेका बुदवंत मनशान हडलेच्या बुदवंत मनशान चिंतलें अरे हें कशें ताच्या घरा गेलो अरे धनिया दोनी पेटे तुजेच न्ही वय एक पटी धवो विन जाता एक पटी काळो विन जाता कशें ताका म्हणालो कोणे विन्न जायचें म्हणून हांव निर्धार करता कोणे विन्न जायचें पळय ताका पोट भरून खावंक दिता कोणे सोलवचे ताका उपाशी घालता हांव हें कित्याक सांगलें म्हळ्यार आमचे भितर एक धवो पेटो आसा एक काळो पेटोय आसा काळाय आसा हय आसा पेद्रूच्या जिवितांत ಎಂತ जालें पेद्रू भितर 2 व्यक्ती आसले एक सिमांव आनी पेद्रू जेन्ना तो सिमांव जातालो जेन्ना तो पेद्रू जातालो आतां लुका सवांजेल काडा लूक चॅप्टर 5 वर्स 4 ऑनवर्ड्स वाचा मायकार कोण म्हणे एक बरें हें गट वय वाच बाय सुडाळ सक्कडांक आयक थोडे कडेन बायबल हाडून आता न्ही आयकूंक सुडाळ लूक चॅप्टर 5 वर्स 4 ऑनवर्ड्स लूक 5:4 बसून तूं मायक ऑन कर ताणें उलोवन जाता अशेंत घडलें हाडे सांगता आयक अशेंत घडलें एक बिस्प आयलो अशेंत पिरगजेक बिस्प येताना बापाचे पुताचे पळयतात म्हणजे नवी आमेन म्हणटाना मायक आयकना इंग्लिशांत आलें आसता मीस मायक आयकना ताणें बिस्पान अशें केलें देर इज सम प्रॉब्लेम विथ द मायक म्हणलो अँड ऑल्सो बी विथ यू म्हणाले लोक सोवेच्या बळान माय फ्रेंड्स देखून माईक ऑन कर आता वाचया कम ऑन ताणें उलोवन जाता हाडे येस ताणें उलोवन जाताच सिमांव सांगलें 2 गूण उदकान मुखार व्हर मासली धरतालो सिमांव कळ्ळें गे तुमकां पेद्रू न्ही मासली धरतालो तो जेजून ताच्या मागीर नांव बदली केल्लें पेद्रू म्हणून आतां सिमांव सांगलें 2 उदकांत व्हर हां आनी मासली धरून तुमची जळां देवया येस तो सिमांव म्हणालो हां. मिस्त्री सगळी रात आमी कश्टाल्या येस पूण आमी कांयच धरलें ना ओके रावय सिमांव म्हणटा मोतीन चिंता आय एम ए प्रोफेशनल फिशरमॅन हांव प्रोफेशनल मासली पागी हांव एक मोगर तूं कार्पेंटर आतां दिसाक म्हाका मासली धर म्हणटाय न्ही तूं कितें कळीत आसा
मनान जाता तोंडान म्हणना ताजे विशीं उणें चिंता जेजू विशीं आनी मेस्त्री सगळी रात आमी मासली धरली एक्की मासली मेळोवना तुज्या ना काले उतराचेर पातयेवन तरी पण तुज्या उतराचेर पातयेवन हांव जाळ देवयतां. खाले जेजून म्हळ्यार जाळां देवया म्हळ्यार आसा की तुमची जाळां देवया तो म्हणटा हांव एक जाळ देवयता. लॅटीन आनी ओरिजिनलांत कितें आसा म्हळ्यार ताणें जेजून जाळां देवूंक सांगलें ताणें एकच जाळ देवयलें म्हणटा. एकच जाळ वय गी उपरांत जाळां म्हूण आसा ट्रान्सलेशन इल्ले प्रॉब्लेम आसा वास मुखार. जाळां उडयलीच मासलेची एक व्हडली रास जळाक संपडली येस आनी जळां पिंजूंक लागली. आतां जाळां पिंजोवंक लागली येदोळ मुसरी जेजूक तूं कार्पेंटर म्हूण चिंतून जाळां घाली. आतां ताचे भितर दोवो पेटो इल्लो जागृत जालो वास. तो दुसरे दोणींत आसल्या आपल्या सांगातांनी येवन आपणाक असो कुमो करीचे म्हूण तांकां आत भशेन ताणें आपयले. येस ते आयले आनी सांगाता मेळोन दोनींनी ताणें मासली भरली. इतली सगळी दोनी बुडोवंक जाल्ल्यो हें पळोवन सिमांव पेद्रू हें पळोवन सिमांव आतां सिमांव पेद्रू येदोळ मुसरी कोण आहलो सिमांव. आतां सिमांव पेद्रू जालो. इल्लो दोनी आसा इल्लो बावार्थ एकलो बावार्थी मनीस इल्लो संवसारी मनीस न्ही गी पळया. आतां सिमांव पेद्रू जेजूच्या पांयां पडलो नाव इज सायमन पीटर. आतां मार्क चॅप्टर एक्झॅक्टली वर्ड्स सांगता तुमकां. मार्काचो वांजेल काडा. मार्काचो वांजेल 1437 14వ ಅಧ್ಯಾಯ 37ನೇ ವಾಕ್ಯ ಕಾಡ. ಗೆಸ್ಸೆಮನಿ ಮೊಳೆ ಅಂತ ನಿಧುಲ್ಲ कोण पळया 37 उपरांत जेजू आपल्या शिसासशीन आयलो आनी ते न्हिदून असले. ते पळोवन पेद्रूक तो म्हणालो सिमांव तूं न्हिदलाय. सिमांव तूं न्हिदलाय. हू वॉज स्लीपिंग पीटर और सायमन निधुल्लो कोण सिमांव पेद्रू न्ही. जेजू म्हणटा सिमांव तूं न्हिदलाय. पळया लूक ಚಾಪ್ಟರ್ 22 ವಾಕ್ಯ 31. लूक ಚಾಪ್ಟರ್ 22 वर्स 31. रावा एकली कोण म्हणी कोणाक वेग्गी मेळटा थंय दोगां बसा. सिमांव पळय गोव साळणेर घालून साळले बरी गोव साळणेन घालून साळले बरी तुमकां सकटांक साळूंक सैतानान अधिकार पळय हांगासर गेसेमनी मोळ्यान मागणें करूंक हेच्या पयलें पेद्रू ना. जेजू म्हणलो सिमांव गोव साळणेन घालून साळले बरी तुमकां साळूंक सैतानान पदवी घेतल्या. प्रेज द लॉर्ड. म्हजे भितर आनी तुजे भितर एक सिमांव आसा एक पेद्रू आसा. जेदना हांव सिमांव जेदना पळया आज थोडी हांगा इल्ली जेम येता जाल्यार तुमी सिमांव उर्बेन आसात तर तुमी पेद्रू. मगतशे न्हू कोंबो सात घालतना 3 पोटी नेगार केल्लो पेद्रू की सिमांव ಎಲ್ಲ ಹೇಳಿ ಮಸಿ ನುಂಗಿದಾಗೆ ಮಾಡ್ತೀರಿ. कोंबो सात घालच्या आदी 3 पोटी जेजूक नेगार केल्लो कोण सिमांव गी पेद्रू. सिमांव गेसेमनी मोळ्यान न्हिदलो कोंबो सात घाल्लेंत घट्ट रडलो आपणाच्या पातकांक वळखलो पेद्रू गी सिमांव. पेद्रू रडलो तो पेद्रू. जुवांचो वांजेल चॅप्टर 21 ब्रदर तूं वाचगी. चॅप्टर 21 जेजू आनी पेद्रू एक संभाशण आसा. चॅप्टर 21 जेजू जिवंत जाल्या उपरांत सिमांव मासली धरूंक गेला पेद्रू न्ही. परत ते गेला ताजेच कामाक आदल्या कामाक तो गेला आनी मासली धरतल्या त्या मनशाक जेजून कितें म्हळें
21 जॉन 21 सिमांव पेद्रू आनी जेजूसचें आसा न्ही वास. हां जवान जातस वाक्य कितलें सांग. वाक्य कितलें सांग. जेजू आणि पेद्रू 15. वास. सिमांव जुवांच्या पुता सिमांव जुवांच्या पुता हांचे प्रास हांचे प्रास मोग करताय तूं म्हजो चड मोग करता गी. आतां पेद्रू खंय पेद्रू देखून मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमच्या जिवितांत जायते पोटी जेन्ना आमी न्हिदतांव मागण्यांत आमी आलस्य करतांव ते दळा आमी सिमांव जेन्ना आमी धैर्यादीक रावतांव देवाच्या मागण्याच्या शक्तीचेर पातयेतांव तो आमी पेद्रू पेद्रू. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड. हरगां जेजू होगळाप जेजू स्तुती जेजू महिमा जेजू. एकलीसांव आमी शिकल्या आमी जेजू मागणे करूंक रातच्या वेळा येतलो. हांव तुमकां एक सत गजाल सांगता. बायबलान जेजू मागणे करूं देवाळाक वचोंकूच ना. जेजू मागणे करूं एक सुरो दोंगरा गेलो देवाळाक शिकोवन दिवंक मात्र गेल्लो. सिनागोगान शिकोवंक दिवंक गेल्लो. पिडेस्तांक बरो करूंक गेल्लो. तो मागणे करूंक वचोना. मागणे करूंक हरी एक पोटी एक सुरो. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड. देखून गावया एक गीत. ನಿನ್ನಂಥ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರೂ ಇಲ್ಲ. ಉಬೇರವ್ಯಾಂಗಿ ನಿನ್ನಂಥ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರೂ ಇಲ್ಲ. ಒನ್ ಟೂ ತ್ರೀ ಫೋರ್. ನಿನ್ನಂಥ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರೂ ಇಲ್ಲ. ನಿನ್ನಂಥ ದೇವರು ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರೇ ಇಲ್ಲ. యేసయ్యా యేసయ్యಾ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯಾ. యేసయ్యా యేసయ్యಾ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯಾ. ನಿನ್ನಂಥ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರೂ ಇಲ್ಲ. ನಿನ್ನಂಥ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರೇ ಇಲ್ಲ. యేసయ్యಾ యేసయ్ಯಾ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯಾ. యేసయ్యಾ యేసయ్ಯಾ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯಾ. ಮರಣದ ಹಾದಿಯಲ್ಲಿ ಬಿದ್ದಿದ್ದ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಿ ಪ್ರಾಣ ಕೊಟ್ಟು ಬದುಕಿಸಿದೆ ದೇವಾ. ಮರಣದ ಹಾದಿಯಲ್ಲಿ ಬಿದ್ದಿದ್ದ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಿ ಪ್ರಾಣ ಕೊಟ್ಟು ಬದುಕಿಸಿದೆ ದೇವಾ. ನಿನ್ನ ಕೃಪೆ ಶಾಶ್ವತ ಎಂದೆಂದೂ ದೇವಾ. ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯು ಶಾಶ್ವತ ಎಂದೆಂದು ದೇವಾ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನಾನು ಜೀವಿಸುವೆ ದೇವಾ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನಾನು ಜೀವಿಸುವೆ ದೇವಾ. యేసయ్యಾ
ಏಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರು ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರೇ ಇಲ್ಲ ನನ್ನಯ ಜೀವಿತವೆಲ್ಲವನ್ನು ತಿಳಿದಿರುವೆ ನೀನು ನನ್ನ ಕುರಿತು ಹಿತವಾಗಿ ಚಿಂತಿಸುವೆ ದೇವಾ ನನ್ನಯ ಜೀವಿತವೆಲ್ಲವನ್ನು ತಿಳಿದಿರುವೆ ನೀನು ನನ್ನಯ ಕುರಿತು ಹಿತವಾಗಿ ಜೀವಿಸು ದೇವಾ ನಿನ್ನಯ ಕರದಿ ಹಿಡಿದು ನನ್ನ ನಡೆಸಿರುವೆ ದೇವಾ ನಿನ್ನಯ ಕರದಿ ಹಿಡಿದು ನನ್ನ ನಡೆಸಿರುವೆ ದೇವಾ ನನ್ನ ಸಹಾಯ ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀನೇ ದೇವಾ ನನ್ನ ಸಹಾಯ ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀನೇ ಏಸಯ್ಯ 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 ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ ಕಷ್ಟದಲ್ಲೂ ದುಃಖದಲ್ಲೂ ಜೊತೆ ಇರುವೆ ನೀನು ರೋಗದಲ್ಲೂ ಸಂಕಟದಲ್ಲೂ ಬಲವ ಕೊಡುವವನು ಕಷ್ಟದಲ್ಲೂ ದುಃಖದಲ್ಲೂ ಜೊತೆ ಇರುವೆ ನೀನು ರೋಗದಲ್ಲೂ ಸಂಕಟದಲ್ಲೂ ಫಲವ ಕೊಡುವವನು ಕೊರತೆಗಳನ್ನು ನೀಗಿಸುವ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ಕೊರತೆಗಳನ್ನು ನೀಗಿಸುವ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ಸೋಲುಗಳಲ್ಲಿ ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವ ದೇವರು ನೀವೇ ಸೋಲುಗಳಲ್ಲಿ ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವ ದೇವರು ನೀನೇ ಯೆಸಯ್ಯ ಯೆಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ ಯೆಸಯ್ಯ ಯೆಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ ಯೆಸಯ್ಯ ಯೆಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ ಯೆಸಯ್ಯ ಯೆಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ ಪ್ರೈಸ್ ದ ಲಾರ್ಡ್ ಪ್ರೈಸ್ ದ ಲಾರ್ಡ್ अर्गान जेजू हुगड़ाप जेजू स्तुति जेजू महिमा जेजू वंदन जेजू उडोलतान बसले आंदी एक घंटो नेंगे हात पाय पुरा दुखतात एक लहान ಆಕ್ಷನ್ ಕರಿಯ ಯೇಸು ನಾಮದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರೂ ಕೈಗಳನ್ನು ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತಿ ಯೇಸು ನಾಮದಲ್ಲಿ ಸೈತಾನನ ಎರಡು ಕೊಂಬು ಎಲ್ಲರಿಗೆ ಹೀಗೆ ಸೈತಾನನ ಸಕಲ ಸಕಲ ಚಂದ ಕೈ ತಿರುಗಿಸಿ ಸಕಲ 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 ಶಕ್ತಿಗಳನ್ನು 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 ಮುರಿದು ಹಾಕುತ್ತೇವೆ ಮುರಿದು ಹಾಕುತ್ತೇವೆ ಜಜ್ಜಿ ಹಾಕುತ್ತೇವೆ ಜಜ್ಜಿ ಹಾಕುತ್ತೇವೆ ನಸುಕಿ ಹಾಕುತ್ತೇವೆ ನಸುಕಿ ಹಾಕುತ್ತೇವೆ ಚಂದ ನಸುಕಬೇಕು ಸೈತಾನ ಶಕ್ತಿಗಳೆಲ್ಲ ಹೋಗಬೇಕು ಓಕೆನಾ ಯೇಸು ನಾಮದಲ್ಲಿ ಯೇಸು ನಾಮದಲ್ಲಿ ಸೈತಾನನ ಸಕಲ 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 ಶಕ್ತಿಗಳನ್ನು ಮುರಿದು ಹಾಕುತ್ತೇವೆ ಜಜ್ಜಿ ಹಾಕುತ್ತೇವೆ ಜಜ್ಜಿ ಹಾಕುತ್ತೇವೆ ನಸುಕಿ ಹಾಕುತ್ತೇವೆ ನಸುಕಿತಾ ಸೈತಾನ ಹೊಡಿ ಹೋಯ್ತಾ ಫ್ರೆಶ್ ಆಯ್ತಲ್ಲ
कुडीच कळना. प्रेज द लॉर्ड. मगचनो जेजू गेसमनी मोळ्यांत ते राती मागणे करता. देखून हांगा पळया मार्कस वांजेल 14:24, मार्क चॅप्टर 14:24. देवाचे उतर म्हणटा, उपरांत गीत गावन जातच ते ओलिवे दोंगराक भायर सरून गेले. उपरांत गीत गावन जातच ते ओलिवे दोंगरार भायर सरून गेले. आतां सांगा म्हाका, ह्या संवसारांत एकलोच एकलो मरणाक गीत गावन गेल्लो, एकलोच मनीस मरणाक गीत गावन गेल्लो. जेजू. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. जेजून सक्रामेंत घडलो, एवकरीस घडलो, उंडो सपरेट आशिर्वाद केलो, रगत सपरेट. उंडो आनी वायन कित्या मांस आनी रगत सपरेट कित्या? मुगळ भावन आनी भयणीनो, जेजू आपणाच्या मरणा विशीं परत आनी परत उलयता. केदळा मनी आपणाच्या मरणा विशीं उलयतना जिवनपणा विशीं उलयनासन रावलाय. हरी एक पडी जेन्ना मरणा विशीं उलयला तेदळा ताच्या जिवनपणा विशीं उलयलाच. आतां पळया, जेजू निमाणे जेवण संभ्रमतना जेजू गोत आसा, म्हज्या कुडींतलें हर एक तेंबो रगत म्हज्या मासात हांव सपरेट जातलें. सगळें मरण ताच्या दोळ्या मुखार दवरलें. ते दोळ्या मुखार दवर न्हू तो शिसाचें पांय धुता. आनी निमाणें गीत गावन तो ओलिवे दोंगरार मागणें करूंक येता. मगचनो जेजू गोत आसलें. मातेव 26:31 म्हणटा, आयच्या राती म्हजे थंय तुमी विश्वास खणतल्यात. गवळ्याक हांव कान व्हरतलो आनी ताचे बकरे शिंपडतले. जेजू गोत आसा, सारकें कळीत आसा. पांय धुतना पेद्रू कडेन गेलो, पेद्रूचे पांय हातान धरले. पेद्रू आनी थोड्याच वेळान कोंबो सात घालच्या पयलें 3 फुटी तूं म्हाका नेगार करताय, म्हाका गोत आसा. मावून रावलो, उलोवना. जुदासाचे पांय धरले. तितलो मोग ताणें केलो. जुदासाक जिनी बदलूंक कांय अवकाश दिल्लो. जेजून जिनी बदलूंक जुदासाक अवकाश दिल्लो. तोमासाचे पांय धरले आनी हात धुले जेजून. आनी दोळ्यान येता, तोमासा तुजे पांय धुल्ले पावनात, म्हजे गाय तुका जायत न्हय गी म्हणालो. तो मनान म्हणालो, म्हज्या कडवळ तुवें पळयत न्हय गी, हांवें मोरजेत न्हय गी. हर एकल्याचे पांय धरतना मना भितर जेजू रडता. आनी जेजू गोत आसा, आज राती तुमी सगळे म्हाका सोन धांवतल्यात. जाल्यार मुगाळ भावन आनी भयणीनो, जेजू गेसेमनी मळा गेलो. गेसेमनी मळ्याच्या इल्ल्या मुखार थंयसर बेतनी आसलें, लाजराचें घर आसलें. जेजू कुसून ते लिपून बसयत आसलें. मरणांत हांव सुकारी मारी येत आसली. जेजू गेसेमनी मळ्याक कित्याक गेलो? कित्याक रगत गमेलो? देवाचो मोग हे घडी तुमकां सांगता हांव. हे गांवांत पावस येवना, 3 वर्सां पावस येवना. पावस येनाटले त्या गांवच्या लोकांक कांय खावंक ना. घरां बंद करतात आनी खंय पयशिल्ल्या गांवाक वेतात ती काम करूंक.
ल्हान ल्हान घरां आनी ह्या कुटुंबांत 4 जण चरके. तांच्या घरा इल्लीं गोरवां आसलीं ती विकलीं, खाना वरवीं हाडलीं, मुग जालें. इल्लें भांगर आसलें तें विकलें, खाना वरवीं हाडलीं तेंय खाली जालें. आनी विकूंक कांय ना. ते राती निमाणें कितें हिट्टू आसलें तेजी रोट्टी केली आनी केलें आनी भुरगे न्हिदल्यात. आवय बापूय डिस्कस करतात. आवय बापूय म्हणटात आमकां 4 जण चरके दिल्यात, आमकां लागीं विकूंक कांय ना. एका भुरग्याक विकया, गुलामाक विकया, आमकां कितले मेळटले पयशे? हे 2 लाख मेळटले. तांतलें वरवीं हाडून जेवया खावया इल्लें आराम जातलें आमकां लायफ. आतां कोणाक विकचें? कोणाक विकचें? बापूय म्हणालो मलगड्या पुताक विकचें नाका. देवान आमकां दिल्लें प्रथम फळ मालगड्या पुताक विकचें नाका. आतां आवय म्हणाली दुसरो पुता तो तुजे बरें दिसता, पापा बरें दिसता, ताका विकूंक म्हाका मन येना. आतां बापूय म्हणालो तिसऱ्या पुताक विकचें नाका, कित्याक म्हळ्यार तो तुजे बरें दिसता, मम्मी बरी दिसता, ताका विकूंक म्हाका मन येना. आनी निमाणे दोगीं आवय बापूय दोगांय म्हणाली ते निमाण्याक विकचें नाका, कित्याक म्हळ्यार तो आमगेर कुटुंबांत भारी मोगा आसो, ताका विकूंक मन येना. आतां कोणा विकचें? मलगड्याक नाका, दुसऱ्याक मम्मी बरी दिसता, तिसरो पप्पा बरी दिसता, चवथो निमाणो पुसून घाल्लो पोळो विकचें नाका. कोणाक विकचें? ती दोगांय आवय बापूय म्हणाली आमी मेल्यार सगळीं ओट्टूक मरया, आमी कोणाक विकचें? तुमचे पैकी 4 न्ही 5 न्ही 12 भुरगीं आसल्यार एका भुरग्याक कश्ट येताना विकूंक तयार आसात गी? तयार आसात? हांगा पळया, कुरीस पळया. देवा कितले भुरगे आसले? कितलो? 1 पूत आसलो न्ही गी? आमच्या सगळ्यां खातीर ताका बाकी दवरिनासतना ताणें विकलो. अशें कुर्सार ताणें मारलो. एक थाळयो दिवया. हो देवाचो मोग मोगाळ भावन आनी भयणीनो, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. देखून देव आमचो असोय मोग करता. देवाक आमी कितें दिलें? जेजूक आमी कितें दिलें? ताका आमी इतलो मोग करच्या देवाक आमी कुरीस दिलो. ताणें कुरीस सर्गाक निचन केली. बेजार पावना तो. पळया, आमी ताका गतकी किस दिलो. आमी ताका गतकी किस दिलो. ताणें आमकां हात विस्तारायले. कुरीस पळया, आमी ताका 3 पोटी नेगार केलो. 3 पोटी सोडा, आमकां मस्त पोटी आमकां आमी नेगार करता ताका. ताणें पेद्रून 3 पोटी, आमी मस्त पोटी, आमी ताका 3 पोटी नेगार केलो. तो 3 पोटी वाटेर उठोवन चल्लो. तो पडला कडेन रावो ना. आमी 3 पोटी नेगार न्ही, आमी 25 पोटी नेगार केल्यार परत ताका आमी लोटून घालता, नेगार कर, तो उठटा, तो उठता. दॅट इज द लव दॅट गॉड हॅज फॉर अस. तितलो मोग देव आमचो करता. आमी ताका आंबट वायन दिलो. आमी ताका आंबट वायन पिवंक दिलो. ताणें आमकां ताजें पवित्र रगत दिलें. आंबट वायन खंय, रगत खंय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आमी ताका 3 किळे दिले. ताणें आमकां 70 पोटी बक्षिलें. आमी ताका कांटेचो मुकुट दिलो. आमकां ताणें साल्वासोवाचें किरीट दिलें. 103 साम तो तुका काकुळतीचो आनी मोगाचो मुकुटान न्हेसयता. काकुळतीचो आनी मोगाच्या मुकुटान तो न्हेसयता. आमी ताका बली चोपली. ताणें ताका ताजें काळीज आमकां दिलें. तोपया म्हूण. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आमी ताका शिराप दिलें. ताणें आमकां बेसांव दिलें. आमी ताका शिंपी दिली. शिंपी उडयली ताका. ताणें आमकां पडची शिंपी दिवंक कडवळाचें उदक दिलें. चपाळ्या कोडना मोगाळ भावनाने भो देवाचो मोग. मोग
आमी ताका सोरांक दिलें, ताणें आमकां कितें दिलें? आमी ताच्या उजव्याक आनी दाव्याक सोरांक दिलें, ताणें आमकां कितें दिलें? ताच्या मांयक दिलें. चप्पाळे ताच्या मांयक आमकां दिलें. सोरकय मांयकय भावान आनी भयणीन कुर्सात हांव. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. पळया, आमी ताची मुस्तकी सुटती घाली, ताणें आमकां सर्त्या बदलाक सर्गीचें राजत मोलाक हाडून दिलें. आमी ताका गुड फ्रायडे दिलें, ताणें आमकां इस्टर दिलें. आमी तांकां खाली फोंड दिलो, आमी ताका खाली फोंड दिलो, ताणें आमकां जिवानपण दिलें. छप्पाळे मोगाळ भावन आनी भयणी, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हें सगळें ताच्या दोळ्या मुखार आसलें. मनीस म्हाका हें सगळें दितलें म्हणटा कळीत आसल्यार तो गत्सेमनी मळ्यार गेलो. सगळें कळीत आसून जेजू गत्सेमनी मळ्यार गेलो. देखून बसले कडेन सोमयेचो मोग न्ही हाडया. ದೇವರ ನಮಗೆ ಸಗ್ಗಳೆ ದಿಲ देखो ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೊಂದೇ ಸಾಕೆ ನನಗೆ ಓ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನ ಬಲದಿಂದ ಜಗವನ್ನೇ ನಾ ಗೆಲ್ಲುವೆ when I am weak then I am कितें म्हणटा सांग पावल जेद हांव अस्कत तेद हांव बळवंत मुना जेद हांव अस्कत तेद हांव एलिझाबेथ पुरो अस्कत जाल्ली की ना कुडीचे सगळे सक्ती खाली जाल्ल्यो की ना जे देवान काम केलें तिच्या कुडीन कोणाची सक्ती देवाची सकत सारा मतारी जावन सगळी कुडीचे सक्त्यो मुग्धल्यो की ना कोणाची सकत काम करता जेन्ना सगळी आमच्या कुडीचे सक्त्यो मुग्धतना देवाची सकत आमचे थंय सावलो सगळी सकत आसा म्हणून क्रिस्तांवांक दोगदून येतालो देवान ताका गोड्यातान सकला लोटून घालो कुरडो केलो कुडीचे सगळे सक्त्यो खाली जाल्यो देवाची सकत कुडीन काम करून सुरू केली when all your physical powers मुग्धताना the power of God begins to work in you देखून देवाची कृपा म्हाका पुरो गव्या गीत ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೊಂದೇ ಸಾಕೆ ನನಗೆ ಓ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನ ಬಲದಿಂದ ಜಗವನ್ನೇ ನಾ ಗೆಲ್ಲುವೆ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೊಂದೇ ಸಾಕೆ ನನಗೆ ಓ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನ ಬಲದಿಂದ ಜಗವನ್ನೇ ನಾ ಗೆಲ್ಲುವೆ ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯೊಂದೇ ಸಾಕೆ ನನಗೆ ಓ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನ ಬಲದಿಂದ ಜಗವನ್ನೇ ನಾ ಗೆಲ್ಲುವೆ ಯೇಸುವೆ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ ನೀವೇ आमचो समय आमच्या मध्ये आसा आमचो समय आमच्या मध्ये आसा या समयाची आराधना करूया ताची सकताची कृपा मागून घेऊया आम्ही तिसरे सकतेच बळ आमच्या मध्ये आसा या समयाची स्तुती या समयाच्या स्तुत्या वरवी तसो सकताची बळ मागून घेऊया ನೀವೇ ನನ್ನ ಪಾಲಕ ताच्या सक्तीन आमी बळवून जाता आमचे अस्कत काय आमची कुडीचेर वेडो घाल्यारी सोम्याची कृपा आमकां सक्तीन भरता आमकां बेसांवान दिता हे सोम्याच्या सक्तीचे बळ आमी अनुभव करया आमचे अस्कत काय सोमी आमचो बळ म्हणले सत मानून घेवया जेजू तूं सकत तूं कडप तूं आसरो तूं बळ ती म्हाका दी म्हूण मागया ಮೋಶೆಯ ಜೊತೆಗಿದ್ದ ಸರ್ವೇಶ್ವರನೇ ನೀವೆನ್ನ ಜೊತೆ ಇರಲು ಭಯವೆಲ್ಲಿದೆ ಮೋಶೆಯ ಜೊತೆಗಿದ್ದ ಸರ್ವೇಶ್ವರನೇ ನೀವೆನ್ನ ಜೊತೆ ಇರಲು ಭಯವೆಲ್ಲಿದೆ ಕಡಲಂತೆ ಕಷ್ಟಗಳು ಎದುರಾದಾಗ ಕರವಿಡಿದು ಮೇಲೆತ್ತಿ ನೀ ಕಾಯುವೆ ಕಡಲಂತೆ ಕಷ್ಟಗಳು ಎದುರಾದಾಗ ಕರವಿಡಿದು ಮೇಲೆತ್ತಿ ನೀ ಕಾಯುವೆ ಯೇಸುವೆ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ
ನನ್ನ ಪಾಲಕ ಯೇಸುವೆ ಯೇಸುವೆ ನೀನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ ನೀನೇ ನನ್ನ ಪಾಲಕ ಯೇಸುವೆ तुमसे सका तुमसे बहुत सोमिया तुझे सत्य मगा बहुत तुझे बैसा माने बार ಯೇಸುವೆ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ ಯೇಸುವೆ ನನ್ನ ಪಾಲಕ. Praise the Lord. Hallelujah. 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 दुनिया तो पर Hallelujah. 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 Jesus सोमिया Jesus सोमिया. Jesus सोमिया Jesus सोमिया. तू मुझे सकत हे मुझे सकत. तू मुझे सकत तू मुझे सकत. तू मुझे बोल तू मुझे बोल. तू मुझे बोल तू मुझे बोल. तू मुझे आसरो तू मुझे आसरो. तू मुझे खडप तू मुझे कडप. तुझे राव पाथ्येता तुझे राम पत्येता. तुझेर मुझो विश्वास दवरता तुझेर मुझो विश्वास दवरता. तुझेर मुझो विश्वास दवरता तुझेर मुझो विश्वास जेजू जेजू मुझे बोल जा मुझे बोल जा. मुझे सकत जा मुझे सकत जा. मका आशीर्वाद दी मका आशीर्वाद दे. बळवंत कर मका बळवंत कर. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. जे मग छबाव बणीवर संतोष आमका बघता सोमी सवे रावो 12 वरां जाली रातीची 12 वरां निदेन गुरकून आसल्या निगे थोड्यांनी गुरकूनचे पळयल्यार रानदुकोर म्हणून ते अन्न म्हणून गुरकिना खंयचे खंयचे सावंड येतात गोत्ताय ते जागी असलेल्या मात कळटा निगे काजराच्या माटवांत थोडे पोटी रोसाक आदी आसले रोसाक गोत्ता न्ही तुमकां पळय गे आदी रोसाक वावंट कर थोडे आड पडटा दुकर मारच्या पयलें तांचे आवाज दुकराच्या की दुसरोच आसता कळ्ळें गे थोडे 90 थोडे 30 थोडे 60 घाल न्हिदोन थोडे दुसरेच सावंड एकली स्त्री म्हजे लागी आयली म्हणाली फादर म्हजो घोव खंडवाटे घर येता ताचे गरोवचे रागोवंक मागा फादर म्हूण हांवें म्हळें थंय न्हिदतना ताच्या नाकाक दोनी गुडद्यो दोन न्हिदय म्हणें पुक्को जाल्यार फादर पुक्को जाल्यार तोंड उक्तें करतलो आनी म्हणटा देखील म्हणजे मग अच्छा बाबणी आणि देच्या वेळारी तुम्ही डोळे मिणीमिणी कन पळयतात पद्र्याबाचे शर्मा आयकता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तुमकां संतोष भक्ता घेयना भक्ता घेयना काल्याक आज एक बरें करून पक्षीगेर वचून न्हिदो मेळ्ळें म्हण गे घरा किरी किरी आसलें आज एक बरें ना गे मागीर कसलो संतोष आ आ पटापटा म्हणटात काल हां जागे रावंक न्ही गे बारीक खुशी जागे रावंक तुका आमच्या कुंभेरीन दुकोर येतात येनातले बरी एक काम करता एक म्हयनो कणगी जून जाता मुजया ना गे तूं बँक मॅनेजर तुवें काही काम करचें ओके प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आज तो म्हणटा बँकान मॅनेजर तो काम करनासा बँक मॅनेजर जाल्यार पळय आयला फाल्यां खंय सायन घालनाका फाल्यां रजा आसता न्ही पूण जाल्यार जागे रावून सोम्याची स्तुती करूंक तो आयला प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 येशुवे वंदने आमकां संतोष भक्ता एंत आनंद म्हणलें गीत गावया एक चरण एंत आनंद म्हणलें गीत गावया आनी तो संतोष आमी परगट करया जायत गे हॉलांत आसले तुमी बसल्यात की उबे रावल्यात हांगा बरो उबे रावल्यात तुमी बसल्यात की प्रेज द लॉर्ड हालेलुया उबी रावतात की जरा उमीद आसा ती उबी आहा ती व्हेरी गुड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया भायर आसले थंयसर उबी रावा आनी हांगासर सोम्याचें गीत आमी गावया एंत आनंद एंत आनंद एंत आनंद जायत गे मिनी हॉलांतलो ताळो म्हाका आयकचे मिनी हॉलांतलो ताळो तुमी हांगासर म्हणनाकात मिनी हॉलांतली मात्र ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆ मिनी हॉलांतली ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು ಸಂತೋಷದಿಂದ ನಾ ಕುಣಿದು ನಲಿದೆ ಸಂತೋಷದಿಂದ ನಾ ಕುಣಿದು ನಲಿದೆ ನೀ ನನ್ನ ಬಳಿ ಇರಲು
ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು. ಈಗ ಜಂತಿ ಮಾತ್ರ ಈಗ ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು. ಎಂತಾನಂದ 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 ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗೆ. ಮಾಳಿಯರ್ ಅಸಲಿ ಮಾಳಿಯರ್. ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು. ಸಂತೋಷದಿಂದ ಸಂತೋಷದಿಂದ ನಾ ಕುಣಿದು ನಲಿದೆ. ಸಂತೋಷದಿಂದ ನಾ ಕುಣಿದು ನಲಿದೆ ನೀ ನನ್ನ ಬಳಿ ಇರಲು. ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು. ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು. एक एक्शन करिएंगे, एक एक्शन लान से इधगी कर लेंगे. तुम्ही बरे हसतात तुमका कितें. ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು. ಕಳೆ ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು. ಸಂತೋಷದಿಂದ ನಾ ಕುಣಿದು ನಲಿದೆ. ಸಂತೋಷದಿಂದ ನಾ ಕುಣಿದು ನಲಿದೆ ನೀ ನನ್ನ ಬಳಿ ಇರಲು. ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು. ಸಂತೋಷದಿಂದ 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 ನಾ ಕುಣಿದು ನಲಿದೆ ನೀ ನನ್ನ ಬಳಿ ಇರಲು. ವಿಲಿಯಂ ನಿದ್ಲ ಹೀಗಿದೆ ನಾಸ ऍक्शन सांगता विलियम सिंगर. ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು. ಎಂತಾನಂದ ಬಳ್ಯ ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು. ಸಂತೋಷದಿಂದ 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 ನಾ ಕುಣಿದು ನಲಿದೆ. ನಾ ಕುಣಿದು ನಲಿದೆ ನೀ ನನ್ನ ಬಳಿ ಇರಲು. विल्ली दोन पटी सिंगर विल्ली पहिले प्रॅक्टिस दीच्या मागीर तुमकां दीचे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. रेडी 1 2 3 ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು. ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು. ಸಂತೋಷದಿಂದ ನಾ ಕುಣಿದು ನಲಿದೆ. ಸಂತೋಷದಿಂದ ಸಂತೋಷದಿಂದ ನಾ ಕುಣಿದು ನಲಿದೆ. ನಾ ಕುಣಿದು ನಲಿದೆ ನೀ ನನ್ನ ಬಳಿ ಇರಲು. ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು. ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನನ್ನೇಸು जೊತೆಗಿರಲು. आता संतोषದಿಂದ म्हणटाना तुम्ही एकामेका पळयचे कळ्ळें. एकामेकाच्या तोंडां पळयचे कळ्ळें. हां एकामेका पळोवन धांव नाकात कळ्ळें गी. कोण हांगा रावला बाराकोस म्हणून जायत गी. एकामेका पळया. ಸಂತೋಷದಿಂದ ನಾ ಕುಣಿದು ನಲಿದೆ ನೀ ನನ್ನ ಬಳಿ ಇರಲು. ನೀ ನನ್ನ ಬಳಿ ಕೊಡ ಏಕಮೇಕ ನೀ ನನ್ನ ಬಳಿ ಇರಲು. ರೆಡಿ 1 2 3 ಸ್ಟಾರ್ಟ್. ತಾಳಿಯೋ
ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು. ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು. ಸಂತೋಷದಿಂದ ಸಂತೋಷದಿಂದ ನಾ ಕುಣಿದು ನಲಿದೆ, ನಾ ಕುಣಿದು ನಲಿದೆ. ನೀ ನನ್ನ ಬಳಿ ಇರಲು. ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು. ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು. ಸಂತೋಷದಿಂದ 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 ನಾ ಕುಣಿದು ನಲಿದೆ, ನಾ ಕುಣಿದು ನಲಿದೆ, ನಾ ಕುಣಿದು ನಲಿದೆ. ಸೆಕೆಂಡ್ ನೀ ನನ್ನ ಬಳಿ ಇರಲು. ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು. ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು. ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Erga Jesu glab Jesu arada Jesu hallelujah, hallelujah, hallelujah. Shadala bala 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 dalalai hala hala hala. Ulamara ulamara. Bavatta ulamara samya. Viswasa ulamara samya. Hallelujah, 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 hallelujah. Shadala bala bala dalalai hala hala hala. Yes, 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 yes. Erga Jesu glab Jesu arada Jesu. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. ಯೇಸುವೆ ವಂದನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, Hallelujah. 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 ओके, सगळी आम्ही बसया. मगाळ भावन आणि बहिणीनो, पोरण्या सोल्ल्यांत एकलो सगळी रात जागी आसलो, न्हिदोना तो. कोण तो? कोण तो? जाकोब. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. मगाच्या न्हू जाकोब जाबोत म्हणलो न्हय उतरता, ताच्या बायलेक आनी भुरग्यांक घेवन येता आनी सगळी रात देवा सांगता झगडता झगडता. प्रेज द लॉर्ड. फांत्या परापर्यंत झगडता देवा लागीं. आनी निमाणे ताची पेंगटाची कीळ मोडल्यारी देवा असो हात घट्ट धरता, देवाक वचोंक सोडिना, देवाक वचोंक सोडिना. वॉट इज द रेसलिंग? झगडें खालें, सगळी रात झगडें खालें. 20 वर्सां आदीं, 20 वर्सां पयलें ताका ताच्या भावाक झगडें जाल्लें. वय गी एसावाक आनी जाकोबाक झगडें जाल्लें. झगडें खंयच्या खातीर? एक दीस एसाव रानाक गेल्लो, शिकारेक गेल्लो, फाटीं बुकेवन आयलो. फाटीं येताना जाकोब घरा बकरी करतालो, बकरी, आनी अळसंड्या गुल्याचें निस्तें करतालो. एसावान विचारलें, म्हाका भूक लागल्या बाबा, म्हाका एक अर्दी बकरी आनी ते अळसंडे गुल्याचें इल्लें निस्तें दी म्हणालो. आतां जाकोब भारी हुशार आसलो. तो म्हणटा, मलगड्याच्या पुताचे हक्क, बापायचे आशिर्वाद तुका आसा न्ही, ते आशिर्वाद म्हाका दी, धर तुजी बकरी. काल एका आशिर्वादाक अर्द्या कुटक्या बकरेक आशिर्वाद ताणें विकलें. आनी आशिर्वाद कशें घेतलें तुमकां गोत्ता न्ही? आवयन जाकोबा कितें केलें? शेळयेची लोव लायली, बेसांवकान गेलें. बेसांवकान घेतना एसावाक कळ्ळें म्हजें बेसांव गेलें म्हणून. रागार जालो, धांवलो तो. जाकोब धांवलो. धांवतना ते रातीं तो न्हिदवना. प्रेज द लॉर्ड. 20 वर्सां पयलें ते रातीं तो न्हिदवना. एक फातर काडून गेलो
आनी अशें न्हिदया न्हिदतना स्वप्न पडलें ताका एक दृश्य दिसता स्वप्नांत वा एक ताका विजन दिसता निसन सर्गाक तेंगतली निसन खंय तेंगतली भावान आनी भयणीनो सर्गाक तेंगतली आंज पडवे वयर चडटले देंवताले आतां सांगा म्हाका आमच्या घरांनी निसन आहात न्हय कसल्यो निसन्यो लोंकडाच्यो रुखडाच्यो आहात लोंकडाच्याक वयर लागजा म्हणून ना ताका 2 पाय आसतात वय गी पाय आसतात ते आपापीत रावतात पूण क्रिस्तांव जिणी आमची लोंकडाची निसन न्हय आमची जिणी रुखडाची कित्याक वयर लागल्या शिवाय ती रावना ती पडटा नाटल्यार आमचे हर एकल्याचें जिवीत खंय लाग जाय सर्गाक लाग जाय एवरी डे यू मस्ट टच द हेवन आंज पडव्यांनी वयर चडचें देंवचें म्हळ्यार कितें हांगा जायते जाणां तरणाटे मुखार बसल्यान तरणाटे न्हू आमी मोबायल पळोवन न्हिदता न्ही गे आमच्या फाटल्यान आंज पडवो आसा की ना ताचेर एक दीस मनी उलयल्ले आसा आमी एक दीस मनी उलयल्ले आसा पयलें आबाक व्हडली मायकांनी मोबायल नासले ती बसताली अंतस्करणाची झडती करताली मलगड्यां कडेन मागताली सरल्यांक उडास काडटाली आंज बडवो तांची मागणी पुरा वयर व्हरून येतालो सकयल येताना कुरपाक घेवन येतालो ती पवित्र उरलीं आमकां मोबायलान पळोवचें तांतूं पळोवचें तर कितें खंय एक्सिडेंट जालें खंय भिरांत जालें ही गुंटे हा गुंटे भियान मागीर एकली आवय आपोवन आयल्या पोरेका चेरक्याक फादर म्हजो भुरगो न्हिदोंकूच न्हिदना भी येता राती सकाळीं उठ्ठना पुरा मांद्री थंड जाता मागीर वतान घालचें काम जालां म्हाका परतान पळयता तियंत भिरांकूळ आमचो आंज बडो कितें व्हरतलो वयर ल्हान तावन तो बेसांवाक आशिल्लो 20 वर्सां जालीं 20 वर्सां जाल्लेंत कांतोव सुरू जालें कीर्तन 25 वर्स 7 काड कीर्तन 25 वर्स 7 कितें आसा वास म्हज्या तरणाटपणाच्या पातकांचो उडास ताका तरणाटपणार ताच्या भावाक केल्ली अन्याटपणां सगळीं उडास आयलीं पाटिया भावा लागीं बक्षांनी मागया आतां शाबोत म्हणली न्हय उतरता ताची बायल भुरगीं 2 जाणां बायल्यो आत भुरगीं आंत गोरवां सगळीं आंत तांकां मुखार धाडटा वगत रावता सगळीं रात मावन रावता आनी झगडें कालें आतां भाऊ म्हाका बक्षिता घेना गे आतां भाऊ म्हाका बक्षिता गे ना गे हांव गेल्लेंत हांवें ताका मोस केल्लो तो म्हाका मारीत जाल्यार हांवें पयलें बक्षुंचें गी ताणें पयलें बक्षुंचें गी रेसलिंग निमाणें पांतें जाताना देवाचें बेसांव घेवन भावाक मेळोंक येता भाव 7 पोटी धरणीर पडून नमस्कार करता दोगांनी पटलून धरलें आनी रडले दोगी रडले प्रेज द लॉर्ड जाकोबाचो निमाणो पूत तेसोच आसलो निमाणे पुताचें नांव कितें जाकोबाचें निमाणे पुताचें नांव कितें जुजे न्ही गी बापायचें बेसांव ताका आसलें आज्याचें बेसांव ताका आसलें इतलो देवत आसलो की तो इकरा जाणां भावांक ताचेर मसोर जालो भाव ताचे शेळयांक सोडून आसले बापायन धाडलें जाकोबान धाडलें वच पुता पळय म्हजे बेसांव तुका कदाय आतां तुका मोगासो म्हज्या मोगासो ताका एक दोगलो शिवयलो ताणें बापायन न्ही गी जेजुकी मोरोंक येताना एक दोगलो घालून गेल्लो वयर तावन सकल मुसरी ताका शिवून नातल्ली जाकोबाचे पुताची मुस्तगी उडास दवरा ताची मुस्तगी कितें गेल्ली शेळयेच्या रक्तान ताच्या भावानी भिजयली आनी बापायक हाडली म्हणाले एका वागटान तुज्या पुताक घाशिला तो मेला जेजूचे दोगलो आवयन शिवयलो
वयरतान सकल पर्यंत ताका शिवून नातल्ली. असो अर्थ कितें? जेजू कुर्सार मरोंक येताना तो दोगलो कित्याक घालून गेल्लो? गेसेमनी मळ्याक येताना तो दोगलो कित्याक घालून गेल्लो? ताची पर्ज जावन अशी आमी वयरतान सकल पर्यंत पिंजोन आसतना एकच आखंड उरय जाय म्हणून. आमच्या पिरगजेन मानाभेद आसूं नजो, आमच्या कुटुंबान मानाभेद आसूं नजो, थंड आसूं नजो म्हणल्या कारणा खातीर ताणें एक आमी सगळीं एका मनाची जायचे म्हणून एक दोगलो शिवोन नाचलेली घालून गेल्लो. पळया, झुजेची मुस्तई काडली, ताका खंय गेलो? पट्टू बांयन गेलो. पट्टू बांयन गेल्ले कडेन रुबेनान ताची विरमत पावली, ताका वयर काडलो. इस्मायलाटांक विकलो न्ही गे भावान आनी भयण, इस्मायलाटांक विकलो. इस्मायलाटांनी ताका गुलामाची मुस्तकी गेली. सेकंड टायम इज ड्रेस इज चेंज्ड. झुजे वगत रावता, कूल. म्हाका खंयचेय कश्ट येवं दी, बाबाचे आशिर्वाद म्हाका आसा, हांव भियोवचो ना. देव म्हाका आसा म्हजे सांगाता. म्हजो बाब देवा सांगाता झगडून आशिर्वाद खान गेल्लो, म्हाका बाबाचे आशिर्वाद आसा. गुलामाची मुस्तक गेल्यार भियेना, रडना, खंगाल जायना. इस्मायलाटांनी व्हरून गुलामाक फतीपाराच्या आस्थानाक विकलो. फतीपारान गुलामाची मुस्तकी काडली, रायाळ मुस्तकी ताका दिली. रायाच्या आस्थानांत सोबीत मुस्तकी, सोबीत 19 वर्सांचो तरणाटो, रायाक मोगासो. आतां हिंकाय तो पुगोवना, खुशी. बाप पयस आसा, बाबा विशीं चिंता. 19 वर्सांचो तरणाटो फतीपाराच्या बायलेक दिश्ट घाली. हाचे वयर खामुखपणाचेर दिश्ट घाली. आतां झुज एकलोच आसतना झुजेच्या कुडा गेली की ताचें मन बुलयलें. पूण देव पळय, तें पवित्रपण पळय, तें पवित्रपण कितलें पळया. भावान आनी भयणीनो, देवाचो आशिर्वाद ताचे सांगत आसुल्लो. फतीपारान ताची मुस्तकी धरली, मुस्तकी सोन्न धांवलो तो. 4th टायम इज ड्रेस इज चेंज्ड. ही वॉज स्ट्रिप्ड ऑफ इज ड्रेस. ताका विनगो केलो. करी एकली ताका विनगोत करतात. फतीपारान विनगोच्या बायलेन विनगो केलो आनी रायाक व्हरून दाखयलें, हाळे तुवें हाडलो गुलाम चेडो, तूं बरो बरो म्हणटाले आनी हाळे म्हजे कडेन अत्याचार करूंक आयलो. पळय ताची मुस्तकी हांगा आसा. पाप ताका जेलांत गेलो. 5वे वाटी कोणाची मुस्तकी ताका दिली? कैद्याची मुस्तकी दिली. बेजार पावना. बाबाचें बेसांव म्हाका आसा. बाब म्हजो देवा कडेन झगडून बेसांव खान गेल्लो, बावा कडेन झगडून बेसांव खान गेल्लो, आज्या कडेन झगडून बेसांव खान गेल्लो. बेसांव म्हजे कडेन ताचें आसा. तुमचें बेसांव तुमच्या भुरग्यां सांगात आसता. तुमचें बेसांव तुमच्या भुरग्यां सांगात आसता. भावन आनी भयण, सोन्न वचना. देखून आज तुमी तुमच्या भुरग्यां खातीर मागतात तर तें बेसांव निर्फळ जावचें ना. जेलांत बेजार पावना, तो मागणें करता, बाबाक जिंता आनी रायाच्या स्वप्नाचो अर्थ सांगता. रायाच्या स्वप्नाचो अर्थ सांगता. आतां जेलराची मुस्तकी ताका काडली, रायाची मुस्तकी सस्नाच्या सस्नाक ताका दिली. चपाळे चपाळे. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. पळया, आमी खंय आसल्यार आमी बेसांवूत आशी जाय. हांगासर भुरगीं आसात, तरणाटीं आसात. तुमगे रामरी म्हणटना तरणाटो वतेय बसता, भुरगीं वतेय बसतात. आब आनी व्हडली मागीर हांगा बसतात, पप्पा वतेक बसता. हांगा तावन तो बेसांव दी बाबा म्हणनाका, म्हणनाका. लागीं वच, लागीं वच, माग बेसांव, बेसांव माग. लागीं वच भुरग्यानो, लागीं वच पप्पा मम्मीच्या. तें बेसांव तुमकां मात्रिणी तुमच्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक आसता. देव अब्रामाचो, देव इजाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या संवसाराचो तो देव म्हजो आनी तुजो. आतांय आमी खंय येताना कितें बेसांव दिता? देव ताचें बेसांव. कोणाचें? अब्रामाचें, इजाकाचें, जाकोबाचें, झुजेचें. यू सी, आतां जाकोबाक हें रेसलिंग आशिल्लें. देवा सांगता हर एक दीस तो झगडतालो. आमी आमचें जिवीत देवा सांगता झगडोवचें. जेजू केद्रोन न्हंय उतरली, तो जाबत न्हंय उतरलो, वो केद्रोन न्हंय उतरली. त्या दीस जेजू न्हंय उतरल्या दीस जेरुसलेमांत 250,000 शेळयो मारिल्ल्यो पास्काच्या फेस्ताक.
आनी सगळें केद्रोन न्हंय रक्तान तांबडें जाल्लें. जेजू ती न्हंय उतरून येता, गेत्सेमने मळ्यांत ताजे कुडीतावन रगत गमेलें. कित्याक? कित्याक? मोगचनो पळया, तुमच्या घरांनी थोडे काजूचे रूख पळयले की तुमी, तांचो मॅन रावंड भायर येता. गाई करिनाटल्यार गाय भायर येता. वय गी हां, आंब्याच्या रुखान मॅन इलेले, गाई करनाटल्यार भायर येता. वा ते दुंपाच्या रुखांत गाई करिनाटल्यार मॅन भायर येता. ते आपूट गाई करिनासतना भायर आयिल्ले मॅन ते आपूट. जेजूचे रगत गाई नासतना भायर आयलें, धर्तेर पडलें. ते पवित्र चपाळे ಒಂದು ಕೊಡೋಣ. होली होली एंड द प्योर. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. पळया जेजूचे रगत कित्याक भायर आयलें गोता गे? आमी पातका भितर आसा. आमी हांव तूं पातका भितर आसा. पातक आमचे भितर आसा. आमकां कांय प्रॉब्लेम ना. आमी पातक केल्यार आमकां कांय बगना. एका मनक्याक एकल्यान कितें केलें म्हळ्यार, एका मडकेन दवरलें, कूल उदकान दवरलें आनी वगत रावलो. मानको वगत रावला, बरो थंयच रावला, कांय ना. आनी उजो पेटयलो. इल्लें ऊन जाल्यार थंयच रावलो. ताका सोय जाली ती. आनी इल्लें कोतकोत येता म्हणसरी थंयच रावलो, कोतकोत उदकांत मेलो. आमी संवसारान जिवचे अशींच आसा. आमकां पातकाची ग्रॅविटी कितें म्हूण कळना. आमी पातका भितर आसा. येदोळ पर्यंत गेत्सेमने मळ्या म्हणसरी पावता पर्यंत जेजून पातक म्हणलें ताका लागीं येवना. आतां गेत्सेमने मळ्यांत सगळें संवसाराचें पातक देवान ताच्या माथ्यार तापलें. पातकाची ग्रॅविटी इतली ताका जाली की भावन आनी भयणीनो, रगत गमेलो. सगळें ताका मारचें, कांट्याचो मुकूट दवरचो, ताचे मुस्तागी वण काडची, पुरो ताच्या दोळ्या मुखार आयलें आनी रगत गमेलो. म्हजे खातीर आनी तुजे खातीर. पळया, गेत्सेमनी मळो आनी येदेन तोटामध्ये एक संबंध आसा. गेत्सेमनी आनी येदेन तोटामध्ये एक संबंध आसा. येदेन तोट सोबीत आशिल्लें न्ही गी, रूख झाडांनी सोबीत आशिल्लें. गेत्सेमनी मळो सोबीत नासलो. खरकटे फातर आसले थंय, सुकी झाड आसली थंय. इतलो सोबीत येदेन तोट पाड केल्लें कोणें? सुकी झाडी आयली कोणा वरवीं? मनशा वरवीं. येदेन तोटा बरी आसलो संवसार गेत्सेमनी मळ्या बरी आमी केलो. जेजू गेत्सेमनी मळ्या गेलो. प्रेज द लॉर्ड. दुसरें, देवान येदेन तोटांत आदामाक आनी एवेक भायर गेलें. आतां जेजू एकलो नवो आदाम गेत्सेमनी मळ्याक भितर सरता. ज्या जाग्यात देवान भायर गेलें त्या जाग्याक जेजू भितर सरता. तिसरें, येदेन तोटान देव रागार जालो. आतां येदेन तोटान आदाम आनी येवली पण बसले तेका बोल्यांत. देव आयलो आनी म्हणलो, आदाम तूं म्हणा, आदाम तूं खंय आसाय? आतां देवाक सरगार तावन दिसता की ना आदाम खंयच्या बोल्यांत लिपला म्हणून. मागीर कितें विचारी जाय? वाय गॉड शूड आस्क Adam, where are you? कितें विचारी जाय भावन आनी भयणीनो. त्या दाडा येवन पयले येवन देवाच्या पांयां पडो जाल्ले आदाम. देवा हांवें सूख केली म्हणून जालें वय की. सूख ओपन घेना. दुसरें, प्रत्येक देव विचारता, आदाम हें तुवें कितें केलें? ह्या स्त्रीयेन म्हाका फळान दिलें, हांवें केलें. सूख ओपना आदाम. थर्ड, देव आदाम विचारता, आदाम तूं विनगो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें? त्या दाळा मनी येवन जेजू देवाच्या पांयां पडो जाल्लें. देव रागार जालो. हांवें 3 अवकाश दिले आदामाक. आदाम आनी हे उक्ती आसली, तांकां लज दिसनाटली. वॉट डज इट मीन? हांगा ग्लास दिसता की तुमकां? दिसता मू? हाचे भितर उदक आसा की वायन आसा?
अंत उदक घाल्यार उदक दिसता, वायन घाल्यार ज्यूस घाल्यार च्या घाल्यार च्या दिसता वय की. अच्छा भितर आता कितें भायर दिसता. पाताक करता मसोरी. येवेच्या काळजांत कितें आसलें आदामक इतलें बरी दिसतालें. आदामच्या काळजांत कितें आसलें तें येवेक बरें करून दिसतालें. दे वर ट्रान्सपरंट, दे वर ओपन. जेन्ना पाताक केलें स्टिलाच्या ग्लासा बरी जालें. स्टिलाच्या ग्लासा बरी ताचे भितर आसलें एकामेका लिपोवंक सुरू केलें तांणी. देखून देवान म्हळें तूं उक्तो आसलोय म्हूण तूं कोणें सांगलें. तूं आतां कित्याक न्हेसलाय. sin makes us like that. एक पटी पळया दादल्याक एकच पटी हार्ट अटॅक आयले राती. उठलो आनी म्हणलो अब्बा बाबा हार्ट अटॅक म्हणजे काळजान दुखता दुखता दुखता. बायलेड म्हणलो, बायलेन म्हळें दाक्तराक आपोवया तुजें फोन हाड म्हणलो. फोन हाड म्हणलें फोन हाड म्हळ्यार ती फोन हाडणे. पासवर्ड सांग म्हणालो बायल. पासवर्ड सांग म्हणाली बायल. आतां पासवर्डाक सांगचो कसो. इल्ले वेळ चिंतलें ना अर्दें दूख रावलें. ओके थँक्यू दी मोबायल. ही आदावता इल्लें लिपोवचें काम. देव रागार जालो आनी जेजू देवाक आनी आमकां राजी करूंक गेसेमनी मळ्याक गेलो. जेजू आमकां आनी देवाक राजी करूंक रागार जाल्ल्या देवाक राजी करूंक गेसेमनी मळ्याक गेलो. पळया एदेनांत देवान मनशाचो संबंध मोडलो. गेसेमनींत जेजून देवा आनी मनशा मदलो संबंध जोडलो थंयसर. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. एदेन तोटांत तांणी पाताक केलें. गेसेमनी मळ्यांत पाताक नाचलोलो जेजू भितर गेलो. सगळें पाताक ताचेर तापलें. संवसाराचें सगळें पाताक ताच्या माथ्यार आयलें. मगच्यान एदेनांत आदाम आनी येव लिपोवन बसलीं. गेसेमनी मळ्यांत जेजू उक्तो आसा. जुदासाक आनी सैनिकांक जेजू दिसना. तुमी कोणाक सोदतात म्हणलो तो. तुमी कोणाक सोदतात. पळया निमाणें देवाक राग आयली. येदेनाच्या भोंवती तालवार दवरली. ताका कोणी भितर सरनो दवन वय की न्ही. येदेनाच्या भोंवती एक तालवार देवान ती तालवार ताच्या येदेन तोटाच्या बोवारी वेताली आनी कोणाकच भितर वचोंक नासलें. हांगा जेजू गेसेमनी मळ्यान म्हणटा तुमची तालवार पोत्यान घाला. एदेन आनी गेसेमनीक संबंध आसा. सगळे रात जेजू थंयसर मागता. आज मोगाळ भावन आनी भयणीनो आमी हांगासर आसा. सोम्या सांगता मागोवंक. सोम्या सांगता मागोवंक. आनी जुदास आयलो. एका शिसाक जेजून तोंडाक पवित्र कुमगार दिल्लो. एका शिसाक कोणाक जुदासाक. अशें जेजूचे पवित्र हात ताच्या वंटाक लागिल्ले. भावन आनी भयणीन ताच्या वंटाक लागिल्ले. आतां त्याच वंटांनी जेजूक उमो दिता आनी विकृत करता. आमी जुदासाचे कांय बरे हात म्हण न्ही. आमी देवान एक आमकां अवकाश दिला. सोम्या सांगता राजी जावं. सोम्या सांगता राजी जावं. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. देखून ಆಕಾಶ ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನವು, ಈ ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದಪೀಠವು. ಆಲ್ಫವು ನೀನೆ, ಒಮೇಗವು ನೀನೆ, आकारवू नीने, लाकारवू नीने. सोम्या सांगता जेजून जशें येदेनांत थोडी घंटे करशिले आमी हांगा करचिता. दिंबयेर पडया. थोडे वेळ आमी भक्तीन समर्पण करया आमचेंत. दिंबयेर पडून आकाश निन्न सिंहासन ही गीत आमी गावया. ಆಕಾಶ ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನವು,
ಈ ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದಪೀಠವು, ಆಕಾಶ ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನವು, ಈ ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದಪೀಠವು. ಆಕಾಶ ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನವು, ಈ ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಪಾದಪೀಠವು. ಆಕಾಶ ನಿನ್ನ ಪಾದಪೀಠವು, ಈ ಭೂಮಿ ನಿನ್ನ ಸಿಂಹಾಸನವು. ಆಲ್ಫವು ನೀನೆ, ಓಮೇಘವು ನೀನೆ, ಆಕಾರವು ನೀನೆ, ಳಾಕಾರವು ನೀನೆ. ಆಲ್ಫವು ನೀನೆ, ಓಮೇಘವು ನೀನೆ, ಆಕಾರವು ನೀನೆ, ಳಾಕಾರವು ನೀನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಓ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಓ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಓ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಓ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ आराधने. जेजू आमचे खातीर गेत्सेमने मळ्यार गेलो, सगळें पाताळ ताचेर आयलें आनी तो रगत घामेलो. जेजूचें रगत थेंबे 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 जावन भुंयचेर पडलें. एक थेंबो रगत सुमया म्हजेर पडूं, एक थेंबो तुजें रगत म्हजेर पडूं म्हाका नितळ कर सुमया. ನನಗಾಗಿ ನೀನು ನರನಾಗಿ ಬಂದೆ, ನನ್ನ ಪಾಪಕ್ಕಾಗಿ ಶಿಲುಬೆ ಹೊತ್ತೆ. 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 ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪದಲ್ಲಿ ನೆಲೆಸಿರುವೆ ನೀನು, ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪದಲ್ಲಿ ನೆಲೆಸಿರುವೆ ನೀನು. ನನ್ನಂತರಂಗವ ಅರಿತಿರುವೆ ನೀನು, ನನ್ನಂತರಂಗವ ಅರಿತಿರುವೆ ನೀನು. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಓ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಓ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ. गेत्सेमने मळ्यार हांव जेजूक धरलो आनी पिलाताच्या राजांगणा व्हेलो. थंयसर ताच्या तोंडा शिंपी उडयली, मुठी मारल्यो. तुका कोण मारता पळय सांग म्हणाले. इन्सल्ट केलें. तुमचे दोळे दांपा. भावा आनी भयणी, तुज्या तोंडाक कोणे म्हणे शिंपी उडयल्या, वा तुवें कोणा म्हणे चुकलें, तुज्या मुस्काराक कोणे म्हणे मारला, अजून विसरूंक जायना. उडास कर. तुवें कोणा म्हणे मुस्काराक मारलाय, वा तुजें तोंड सोबीत ना म्हण तुका बेजार जाता. तूं सोबीत ना देखून तुका कोणी इश्ट नात. तूं सोबीत नाय देखून तुका बरें काम मेळोना. तूं सोबीत नाय देखून तुका बरें कुटुंब, बरी सैरीक मेळोना.
तूं सोबीत नाय देखून तुजे मुखामळ सोबीत ना देखून तुका बरें अवकाश मेळवना सोमयाक सांग ताच्या मुखामळाक शिंपी बुडयली. ನನ್ನ ಹುಡುಕಿ ಬಂದ ಪರಮೋನ್ನತ ನೀನು ಅನುದಿನವೂ ಕಾಯುವ ಕುರಿಗಾಹಿ ನೀನು. ನನ್ನ ಹುಡುಕಿ ಬಂದ ಪರಮೋನ್ನತ ನೀನು ಅನುದಿನವೂ ಕಾಯುವ ಕುರಿಗಾಹಿ ನೀನು. ನನ್ನ ಹುಡುಕಿ ಬಂದ ಪರಮೋನ್ನತ ನೀನು ಅನುದಿನವೂ ಕಾಯುವ ಕುರಿಗಾಹಿ ನೀನು. ನನ್ನ ಹುಡುಕಿ ಬಂದ ಪರಮೋನ್ನತ ನೀನು ಅನುದಿನವೂ ಕಾಯುವ ಕುರಿಗಾಹಿ ನೀನು. ಕಣ್ಣೀರ ಬೊರೆಸುವ ದೇವನು ನೀನು ಕಣ್ಣೀರ ಬೊರೆಸುವ ದೇವನು ನೀನು. ನನ್ನಂತರಂಗವ ಅರಿತಿರುವೆ ನೀನು ನನ್ನಂತರಂಗವ ಅರಿತಿರುವೆ ನೀನು. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಓ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಓ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ. मुगाळ भावन आनी बहिणीनो जेजू खांब्यापर्यंत जेरबेतान मारलें ते मार इटले की मांस बेसां जावन ताचे धरणीर पडलें. उडास कर तुज्या पाटीक कोणें मारला तुवें कोणाच्या पाटीक मार मारलाय अजून तुका विसरूंक जायना. तुज्या फाटल्यान कोणें सुरी घाल्या तुजें नांव पाड केलां तुजी खोडी काडल्यात तुका इन्सल्ट केला तुका मुखार बरें बरें उलोवन फाटल्यान तुजें हांव मार मर्याद केल्या जेजूची पाट पिटो जाली. म्हजो हांव मर्याद सगळें दंपन व्हरच्याक. सोमयाक सांग म्हाका बोगसूंक जायना सोमया म्हज्या मोगाच्या मनशांनी म्हाका द्रोह केला. तुका समर्पण करता. व्हडा तळ्यान आमी स्तुती करया. सोमया स्तुती करया. स्तुतयेंत आमचे सगळे इन्सल्ट सगळे आमकां नांव पाड केल्ली मनशां हरी एक बांदपास तुटून वचून मागया. हालेलुया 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 हालेलुया. व्हडा तळ्यान स्तुती करया. हालेलुया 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 हालेलुया. अफोड जेजू गुण कर जेजू हरी एक आमकां इन्सल्ट आनी आमकां सुटका दी मेळो दिजो. हालेलुया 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 Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Bosham, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Argan Jesu. Argan Jesu. Aglab Jesu. Aradan Jesu. Hallelujah. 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 पग 2 वरांपर्यंत देवाचे उतर प्रगट करून सोम्याची कृपा आमचेशी वळशी केल्ल्या बाप श्रील तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. देवाच्या आशीर्वादात हांचेर आमी मागता. पदऱ्या पांयाक दोन ताळयो पेटया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. तांच्या विसावासर बरें मागता. मगाच्या भाव भयणीनो आतां परत गेलो 2 घंटे गेले न्ही गी. कितले घंटे उरले 5 घंटे उरले फकत 5 घंटे 5 घंटे. पळया कशें तुमी जैत व्हरतात पळया तुमच्या सर ताळण्यांचेर तुमच्या सर सक्तींचेर सगळं अस्कतकायांचेर तुमी जैत व्हरतात पळया देव जैत व्हरतात आनी खंडीत तुमकां देवाचे आशीर्वाद लाभतात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आतां विशेष करून भुरग्यां खातीर आमी मागता. युवा जाणां खातीर मागता. जाग्याचे समस्या आशिल्ल्यां खातीर मागता. तशेंच विजा मेळच्या खातीर विविध गरजांक नसता वळख जाल्ल्यां खातीर विशेष करून मागता. ब्रदर प्रकाश आमच्या मदें आसा. देवाची उतरां मरिफात देवाची कृपेची जर आमचेशी वळशी करूंक
उपकार तसले देवाची उतर आमकां ते दितले. ताचे उपरांत दैवी कागुळच्यो तेर्स उपरांत जिरिको मागणे ह्या मुखांतर देवाची कृपा आनी ताचे उपरांत निमाणें हिलिंग सेशन आसतलें, मिसाचें बलिदान आसतलें. देखून थोडी घडयो आणखी सागे रावंक प्रयत्न करया. ताळणी येतल्यो, सैतान म्हणटलो न्हिदा, पूण आमी म्हणटले हांव आमी जागी रावतले, हांव सोम्या खातीर आयची रात समर्पीत करतले. हांव प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. नांगराक आमी हात दवरला पाटी पळोवचें ना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हात खंय गेले? हालेलुया, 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 हालेलुया. हात जोगतो दवरया. मागया पवित्र आधार, पवित्र ससाय मागून घेवया. दैवीक पवित्र आत्म्याची सकत आमच्या कुडीच्या विश्वाने वळोवन देवळा. आमची अस्कत आमकां सोड नसू दी, परतून आमकां उर्बे जावं सुटसुटीत करूं. तस पवित्र आत्मा आधार दिवं दी, बळ दिवं दी, घटाय दिवं दी म्हणून मागया वळा. जणेकले सर्गीचे सकत आमच्या जिवितांत अनुभवाचे मागे सम्या जेजू, सम्या जेजू, तुझ्या पवित्र आत्म्यान आज आमकां भर. सम्या जेजू, तुझ्या पवित्र आत्म्यान आज आमकां भर. तुझ्या ध्यानान आमकां भर. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्गीच्या आत्म्या आमचे देवने, आमचे देवने, आमचे देवने. सम्या जेजू, तुझ्या ध्यानान आमकां भर. तुझ्या सक्तेन आमकां भर. आमची अस्कत काय, आमची आळसाय आमचेतून पयस कर. आमकां सुटसुटीत कर सम्या, आमकां सुटसुटीत कर सम्या. हालेलुया, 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 हालेलुया. दोन्ही हात आमचे उक्ते दोन्ही म्हणया वळार. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಬನ್ನಿರಿ, ಪರಮಾನಂದವ ನನಗೆ ನೀಡಿರಿ. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ, ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಬನ್ನಿರಿ, ಬೇಗ ಬನ್ನಿರಿ, ಪರಮಾನಂದ आमच्या दळदप्प्या ताळे पेटान म्हणया वळार. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ सगळ्या आमच्या दळदप्प्या ಬನ್ನಿರಿ, ताळे पेटान ಸ್ತುತಿ म्हणया वळार. ಪರಮಾನಂದವ ನನಗೆ ನೀಡಿರಿ. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ, ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಬನ್ನಿರಿ, ಬೇಗ ಬನ್ನಿರಿ, ಪರಮಾನಂದವ ನನಗೆ ನೀಡಿರಿ. ಸಗಳ ಮೇಡಮ್. ದೇವರ ಶಕ್ತಿಯು ನನ್ನ ಮೇಲೆ ಬಂದಾಗ ನಾ ಹೊಸ ಸೃಷ್ಟಿಯಾದೆ. ದೇವರ ಶಕ್ತಿಯು ನನ್ನ ಮೇಲೆ ಬಂದಾಗ ನಾ ಹೊಸ ಸೃಷ್ಟಿಯಾದೆ. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಬನ್ನಿರಿ, ಬೇಗ ಬನ್ನಿರಿ, ಪರಮಾನಂದವ ನನಗೆ ನೀಡಿರಿ. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ, ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಬನ್ನಿರಿ, ಬೇಗ ಬನ್ನಿರಿ, ಪರಮಾನಂದ चरण ताळे पेटान समय स्तुती करया. त्या वाताने देवासी वळा. ಬೇಗ ಬನ್ನಿರಿ, हे पवित्र पूज्य देवरे, ಆನಂದವ ನನಗೆ ನೀಡಿರಿ. तुझ्या ध्यानान म्हाका बोल, ಪಾವನಾತ್ಮರೇ तुझ्या सक्ती ಬೇಗ म्हाका बोल. ಬನ್ನಿರಿ, ಪರಮಾನಂದವ ನನಗೆ ನೀಡಿರಿ. सगळे ताळे पेटान चरण आमच्या दोन आपल्या वळा. सर्गीचे सकत आमी अनुभव करया वळा. सम्या तुझ्या ध्यानान आमकां बोर, तुझ्या सक्तेन आमकां बोर, तुझ्या बोधव्यान आमकां बोर. हरी अस्कती मग सोड नसू द्या वळा. तुझ्या कृपेन आमकां बोर म्हण सगळे चरण ताळे पेटान म्हणया वळा. ಆತ್ಮನ ವರಗಳು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದಾಗ ಪಾಪದ ಶಕ್ತಿಯು ದೂರವಾಗಿದೆ.
ಆತ್ಮನ ವರಗಳು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದಾಗ ಪಾಪದ ಶಕ್ತಿಯು ದೂರವಾಗಿದೆ. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಬನ್ನಿರಿ, ಬೇಗ ಬನ್ನಿರಿ, ಪರಮಾನಂದವ ನನಗೆ ನೀಡಿರಿ. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಬನ್ನಿರಿ, ಬೇಗ ಬನ್ನಿರಿ, ಪರಮಾನಂದವ ನನಗೆ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಬನ್ನಿರಿ, ಬೇಗ ಬನ್ನಿರಿ, పరమానందవ ನನಗೆ ನೀಡಿರಿ. దశమి అమ్మకం సమర్పణ చమ్మగచ్చను దయచేసి చెప్తే తీసుకాన్సవ్య దయచేసి చేసి చెప్తే నదర్లవ్య దయచేసి సగत आमच्या वळून होती, त्याची पदवी आमच्या देवाने होती, त्याची कृपा आमच्या वळून देवळा सगळं असं सुट्टा आणि सर्व चित्र माग्या सर्गीचे सगत आमच्या देवाने चित्र माग्या. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 18 म्हणटा की हांव तुमकां अनाथा बरी सोड मोसाना, हांव तुमकां अनाथा बरी सोड नसना. माग्या वेळा आम्ही एक सुरपळ अनुभव करता असं जाफरो आज सगळे स्तुतीवर मागता असतना तो पवित्र आत्मा आमकां भुसवण दितलो, आधार दितलो, बळ दितलो. सगळे ताळे पडा म्हण या वेळा ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆಯು ಸೈತಾನ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆಯು ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆ ಬಿಡುಗಡೆಯು ಸೈತಾನ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ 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 ಸೈತಾನ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ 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 ಸೈತಾನ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಬನ್ನಿರಿ, ಬೇಗ ಬನ್ನಿರಿ, ಪರಮಾನಂದವ ನನಗೆ ನೀಡಿ. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಬನ್ನಿರಿ, ಬೇಗ ಬನ್ನಿರಿ, ಪರಮಾನಂದವ ನನಗೆ ನೀಡಿ. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಬನ್ನಿರಿ, ಪರಮಾನಂದವ ನನಗೆ ನೀಡಿ. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಬನ್ನಿರಿ, ಪರಮಾನಂದವ ನನಗೆ ನೀಡಿ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 Hallelujah. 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 Matthew chapter 8 verse 17. Matthew chapter 8 verse 17. दोन्ही हात आमचे उक्ते दवरया. सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणा, सगळे वडाताळ म्हणा. अशें पूर्ण जाले इसाया प्रवाद्यान सांगले ते आमचे रोग ताणे आपणाचेर घेतले, आमचे रोग ताणे आपणाचेर घेतले, आमचे रोग ताणे आपणाचेर घेतले आणि आमची पिडा शिरा ताणे वावयली. दोन्ही हात वयर उबारया. सगळे उबा रावया. सगळे उबा रावया. दोन्ही हात वयर उबारया आणि ओढा ताळून म्हणे आमच्या मोगाचेर आमचे रोग ताणे आपणाचेर घेतले आणि वडा ताळा आमचे रोग ताणे आपणाचेर घेतले, आमचे रोग ताणे आपणाचेर घेतले, आमचे रोग ताणे आपणाचेर घेतले, आमचे रोग ताणे आपणाचेर घेतले आणि आमची पिडा शिडा ताणे वावयली, आमची पिडा शिडा ताणे वावयली, आमची पिडा शिडा ताणे वावयली, आमची पिडा शिडा ताणे वावयली. हालेलुया.
हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड भितर रस्त्यान सक्रमेंत करेक्ट दिसता हांगा त्या खातीर म्हज्या मगजचे सगळे उतार परतून परतून म्हणया पण म्हज्या मगजचे मॅथ्यू चॅप्टर 8:17 म्हणटा की अशें पूर्ण जालें इसाया प्रवादीन सांगलें ते आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आमचे रोग ताणें आमची पिडा आमचे अस्कतकाय आमचे कश्ट सगळे ताणें ताचेर घेतला हालेलुया हालेलुया देवाची तो वडा उसारता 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 आसतना आमचे सगळे अस्कतकाय पिडा आमकां सोडून येता हालेलुया हालेलुया ह्या राती आमचे समाधानाची रात जावंक जाय हालेलुया जुवा परमेश्वर अविश्वास 14 वळी 27 पळय जॉन चॅप्टर 14:27 म्हणटा की आपण देवाचे जॉन चॅप्टर 14:27 पुरो जालें गे इतले उबे रावन न्हीद येता हालेलुया आमी सगळे सांगता म्हणून सांगता म्हाकाय मागण्याची गरज तुमकांय मागण्याची गरज हालेलुया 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 आमी जीव दातारा मुखार ह्या रातीच्या हजार आसा हालेलुया हालेलुया ही भोव अपुर्वेची वेळ घडी जे कितें मागताय देव तुका प्राप्त करता हालेलुया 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 ती शिरशीर पळय ओनली सक्रामेंता पळय हालेलुया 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 कित्याक म्हण मागीर तुमकां आनी परतून हांव तुमकां सांगता हालेलुया हालेलुया जॉन चॅप्टर 14:27 पळय हा समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता समाधान तुमचें तें हांव दवरून वेता म्हजें समाधान तुमकां दिता म्हजें समाधान आज हांव तुमकां दिता संसार असले समाधान दिवंक शकना संसार असले समाधान दिवंक सकना हालेलुया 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 हालेलुया. सिर्फ समाधान जेसू मात्र आमकां दिता संसार आमकां एकदम मोस केला बुडयला आज कश्टान गेला रिणान गेला अस्कतकान गेला जाफर खंय ना खंय आडपय दिला तो जेसू मात्र खरें समाधान आमकां दिवंक शकता हालेलुया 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 दुनियांत आमचे वयर बरें परतून पडी सगळे परतून ते सुतार म्हणया मॅथ्यू चॅप्टर 8:17 सगळे वाडताळे म्हणया सगळे वाडताळे म्हणया अशें पूर्ण जालें अशें पूर्ण जालें इसाया प्रवादीन सांगले ते इसाया प्रवादीन सांगले ते आमचो रोग ताणें आपणाचेर घेतले आमचो रोग ताणें आपणाचेर घेतले आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आमचे रोग ताणें आपणाचेर आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आमचे रोग ताणें आपणाचेर आनी आमची पिडा आनी आमची पिडा शिरा ताणें ववयली आनी आमची पिडा शिरा ताणें आनी ववयली आमची पिडा शिरा ताणें ववयली आनी आमची पिडा शिरा ताणें आनी आमची ववयली पिडा शिरा ताणें ववयली आनी आमची पिडा शिरा ताणें आनी ववयली आमची पिडा शिरा ताणें ववयली आनी आमची पिडा शिरा आनी ताणें आमची ववयली पिडा शिरा ताणें ववयली आनी आमची पिडा शिरा ताणें आनी ववयली आमची पिडा शिरा ताणें ववयली आनी आमची पिडा शिरा ताणें हालेलुया ववयली हालेलुया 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 येशू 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 तुझ्या स्पिरिटान आमकां भर हालेलुया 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 बशा सगळं बशा प्रेज द लॉर्ड आणि थोडेच वेळ आसा म्हणजे मग टी ब्रेक आसतले ताका ल्हानसो प्राचित करया आनी आमचे देश जेजूचेर कांसोवया आयच्या राती सगळ्या समस्येतां तो जेजू आमकां सुटका आनी सडवण लाभयतलो हालेलुया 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 पण आमी मार्क चॅप्टर 5:25 पण मार्क चॅप्टर 5:25 इकडे वाचचे आमी 12 वर्सां तावन रक्तस्रावाचे पिडेन 12 वर्सां हांव रक्तस्रावाच्या पिडेन कश्ट जाली एक स्त्री असली पण परतून वाचया 12 वर्सां तावन रक्तस्रावाचे पिडेन कश्ट जाली एक स्त्री असली कितें जावन आसली आ रक्तस्रावाची स्त्री मागीर 12 वर्सां तावन कितें जाल्ली कितें जाल्ली कितें जाल्ली कश्ट जाताली कितें जाल्ली कश्ट जाताली हालेलुया म्हणजे 12 वर्सां तावन रक्तस्रावाच्या पिडेन ही स्त्री कश्ट जाताली कितें जावन आसली कश्ट नासली आमी कश्टाचे आसा गे विंगड समस्यान आमी कश्टाचे आसा हालेलुया हालेलुया हालेलुया
म्हज्या मगच्यान लास्ट विकांत एका टिचरीन थोडा स्टुडंट हाडले आनी हे पुरा 9th स्टँडर्ड भुरगे आनी 9th स्टँडर्ड भुरगे आनी एक तरणाटो म्हणा लागलो की ब्रदर हांव कश्टांत आसा. हांव सर कितें प्रॉब्लेम जालें ब्रदर हांव एक संवयेन कश्टांत आसा. ही वायट संवय ड्रग्साची संवय 8व्या क्लासींत हांव सुरू जाला. फाटल्या 1.5 वर्सां हांव कश्टांत आसा. वय म्हज्या मगच्यान भुरगो म्हणा लागलो ही 9th स्टँडर्ड असो फाटल्या 1.5 वर्सां हांव कश्टांत आसा. आमच्या जिवितांत विंगड कश्ट आसाच म्हज्या मगच्यान. एकलो मात्र आमचे कश्ट परिहार करतलो तो जावन आसा आमचो जेजू. कोण जावन आसा? पळय 2 Chronicle chapter 20 एकडे वाचया आमी. 2 Chronicle chapter 20 verse 1 and 2 भोव आपुरबायन एकडे वाचया. पळय यहोशपाट रायाच्या जिवितांत कश्ट आयिल्ल्या वेळार दूख आयिल्ल्या वेळार विघ्न आयिल्ल्या वेळार ताणें कोणाची सलाह घेतली, कोणाची एडवायस घेतले आनी कोणाच्या मुखार तो रावलो आनी कोणाक तो सरपडूंक लागलो. हालेलुया. फाटल्या सुमार 2.5 म्हयन्या पयले युट्यूबार कंटिन्यू 2 दीस हांव किंग यहोशपाट राया विशयांत उलोवन आसलो. हालेलुया. इकडे वाचया आमी. थोड्या काळा उपरांत मोआबीत आनी आमनोनीत आनी तांचे बराबर थोडे मेयुनीत जेहोशाफाटाकडे झुजूंक आयले. दुतांनी येवन जेहोशाफाटाक म्हणले एक व्हड जमो दर्या पलतडीतावन यदोमातावन तुजे विरोध येता. ते येदोळूच हाजोन तामारांत म्हणजे एन गेदीन पावल्यांत. जेहोशाफाटा भिरांत दिसली. व्हड सैन्य जेहोशाफाटाचे झुजाक येता आसतना जेहोशाफाट रायाक भिरांत दिसली आनी जेहोशाफाटान कितें करचें कळीत ना त्या वेळार ताणें क्विकली पळय ऐकया आनी ताणें सर्वेस्परा लागीं सल्लाह विचारून निर्धार केलो. कोणा लागीं? कोणा लागीं? म्हज्या मगाचेर व्हड सैन्य तेजे जैत व्हरतें आसा. आज कश्टाक तो सांपडते आसा. ताणें दुसऱ्या राष्ट्राचे कुमोक विचार येत आसले. ह्या दुसऱ्या राष्ट्र आदार ताणें मागून घेवचे आसले जाल्यार ताणें चिंतलें जावफ्रो कोणी म्हाका थोडें सैन्य दिल्यार फाल्यां हांवें ताका हेल्प करचें. आज कोणें म्हाका हेल्प केल्लें वय जाल्यार फाटीं हांवें ताका दिवचें पडटलें. जाल्यार एकल्याक मात्र हांवें दिवचें पडना. त्या जावन आसा जेजूक. हालेलुया. म्हज्या मगाचेर ताणें एकच निर्धार केलो की तो गेलो देवाची सलाह विचारूंक. कोणाची सलाह विचारूंक? दुनियांत आमचे वयर बारया सुम्या जेजू म्हज्या कश्टाच्या वेळार, म्हज्या दुखाच्या वेळार, म्हज्या अस्कतकायच्या वेळार हांव तुजी मजत मागता. हालेलुया. Praise the Lord. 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 फाटल्या 2.5 म्हयन्या पयले हितू शिकोवन आमी युट्यूबार घाल्ली. म्हज्या मगाच्यान एका भयणीन आपुरबायन आपले टेस्टमनी दिल्ली. तिणें हे टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. कितें देवाच्या उतरांक कशें सकत आसा. युक्रिस्त थंय जो कोण एक जावन रावता कशें दैवी सकत तो अनुभव करता ह्या विशयांत हांव तुमच्या मुखार दवरता. म्हज्या मगाच्यान ह्या भयणीन किंग 2 Chronicle chapter 20 भोव आपुरबायन वाचलें. एक पटी न्ही 2, 3, 4 पटी तिणें वाचलें. आनी वाचता आसतना ती जिवितांत व्हडले समस्या आसले. तिजो पोत भायल्या गांवांत आसलो.
कित्येक समस्येंत बॉस म्हणा लागलो की तुका येवच्या म्हयन्यात आमी कामांत काडटले हांव कित्याक म्हणल्यार हो म्हयनो तुजो लास्ट जावन आसा आनी तुवें हांगा कामांत रावची गरज ना कित्याक तुवें जायते फॉल्ट मेळ्ळा आनी जायती कंप्लेंटां तुज्या विरुद्ध आसली त्या खातीर हो म्हयनो तुवें लास्ट करूंक जाय आनी ह्या कुटुंबान एक गांवांत एक ल्हानशें घर बांदूंक धरलें मात कित्याक दुबळें कुटाम आनी जेन्ना आवयक कळलें की आवय दुकानी रडोंक लागली कितें करचें म्हूण कळीत ना तेन्ना कंटिन्यू मागणें आयकून आसली तेन्ना हे उतार तिका मेळ्ळे 2 Chronicle chapter 20 verse 1 तो कंटिन्यू तिणें वाचूंक सुरू केलें हर एका दिसा ती येवक्रिस्ताच्या बलिदानांत मिसाच्या बलिदानांत तिणें भाग घेवंक सुरू केलें म्हज्या मोगाचें न्हू मिसाचें बलिदान हर एक दिसा ते जेजूक म्हणा लागले सोम्या हांव कोणाचो आदार मागूंक येना आज कोणाचो आदार विचारिना हांव तुजो आदार विचारूंक आयला हालेलुया हालेलुया कित्याक आनी थोडेच दीस 25 दीस मात्र आसा म्हज्या पुताक थंय तर कामांत काडटले आमचें घर अर्द्याक रावला आमी कितें करचें तूं आमचो आदार तूं आमचो आसरो तूं आमचें सर्वस्व तुवें मात्र आमकां वाट दाखोवंक जाय हालेलुया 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 म्हज्या मोगाचें न्हू दीस लागीं येते आसा ही कंटिन्यू भयणीन मागोवंक सुरू केलें मिस जालें मिसचे उपरांत ती ताबरनाकलार बसली आनी कंटिन्यू त्या सोम्याक तिणें उलो मारूंक सुरू केलें हालेलुया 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 Jeremiah chapter 33 verse 3 पळया Jeremiah chapter 33 verse 3 भोव आपुरमेन उतार आमकां म्हणटा की म्हाका उलो मार कोणाक उलो मार हालेलुया हालेलुया कोणाक उलो मार कोणाक उलो मारया कोणाक उलो मारया आज कित्याक हे विशय हांव तुमकां सांगता म्हणल्यार कितल्या पुटी म्हज्या मोगाचें न्हू दैवीक सकत खंय तर वळोन येता त्याच सुवातेर आमी वचना हालेलुया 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 फाटल्या दिसा कितल्यो टेस्टमनी आयकली येवक्रिस्ताच्या आराध आमी फाटल्या दिसांनी येवक्रिस्ट मेरिकल म्हूण युट्यूबार घाल्ले येवक्रिस्ट मेरिकलाच्या दिसांनी कितल्या लोकांनी म्हणलें आयका लागीं आमी येवक्रिस्त एक जावन रावल्या वेळा आमकां विसा मेळ्ळी आमकां काम मेळ्ळें आमची पिडा पयस केली हालेलुया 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 म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या भयणीन कंटिन्यू येवक्रिस्त एक जावन मात्र न्ही मीस जाल्ल्या उपरांत ताबरनाकला म्हाका बसली आनी सोम्याक म्हणूंक लागली सोम्या म्हज्या पुताक तुवें वाट दाखोवंक जाय म्हज्या पुताक अन्याय करूं ना म्हज्या पुतान वायट करूं ना तुवेंच म्हज्या पुताक वाट दाखोवन दिवंक जाय हालेलुया किंग जोशपट म्हज्या मोगाचें न्हू कोणाचो आदार मागूंक वचना सिर्फ तो देवाचो आदार मागता देवाच्या मंदिरांत येता देवाच्या म्हाका सर पडटा आनी म्हणटा की देवा आज म्हाका आनी म्हज्या सगळ्या सैन्याक वाचोवंक तुज्यान मात्र साध्य आसा तुवें मात्र बचाव करयेत तुवें मात्र वाचयत आनी कोणेय न्ही हालेलुया हालेलुया देवान राय जोशपटाक राखले गी इकडे उभे रावया आमी हालेलुया हालेलुया सगळे उभे रावया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया राय जोशपटाक आनी सगळ्या सैन्याक देवान राखले गी श्रद्धाक मेशक अबेदनेगो तेगायकी बांदून उच्चांत उडयल्या वेळा देवाचेर पातयो नासल्या श्रद्धाक मेशक अबेदनेगो देवान राखले गी सुसान्ना देवाचेरच पातयोन आसल्या वेळा मरणाची शिक्षा तिका फावस जाल्ल्या वेळा तिणें देवाक उलो मारल्या वेळा देवान तिका राखले गी हालेलुया तर आमच्या समस्येच्या वेळा आमी कोणा लागीं वचूंक जाय कोणाक उलो मारूंक जाय कोण आमकां राखतलो आसा कोण आमकां सांबाळटलो आसा हालेलुया म्हज्या मोगाचें न्हू आज येवक्रिस्त थंय एक जावन कोण रावता तो दैवीक सकत अनुभव करता हालेलुया ह्या भयणीच्या जिवितान म्हज्या मोगाचें न्हू लास्ट 3 दीस उरले हिच्या पुताक डिपोर्ट करूं ह्या 3 दीस तिणें सुम्या कशें म्हणलें की सुम्या सिर्फ 3 दीस आसा तुका असाध्य म्हणलें कांयच ना जेरोमिया चॅप्टर 32 वर्स 27 आमी वाचला जावं परतून इकडे आयकया म्हज्या मोगाचें जेरोमिया चॅप्टर
32:27 पळ्याकडे हांव सर्वेस्पोर हांव सर्वेस्पोर सगळ्या मनशाक सगळ्या मनशाक सो देव म्हाका कितें असाध्य म्हाका की देवाक असाध्य म्हणल्यार कितें म्हणे आसा गे देवाक असाध्य म्हणल्यार कितें म्हणे आसा गे आज सांफ्रा पिड्यान आमी आयल्या कश्टान आमी आयल्या दुकान आमी आयल्या आमची अस्कत काय पयस करूं देवाक जायना गे देवाक जायना गे देवाक जायना गे जाता आमच्या सिर्फ आज मोसारी तुजो बाबट ते येवकरिस्त ते आसा गी आज ते समय उलो मारते आसा गी आज ते समय ते एक समय रोवला गी आज ताची काकूत हांव अनुभव करते आसा गी हालेलुया म्हज्या मगाच्यान एकच दीस उरलो त्या दीस कित्याक की बॉस वेगळी आयलो आनी सगळें ताणें कंप्युटर चॅक केलें कंप्युटर चॅक करता आसतना जे कोणें रिमार्क दिले एकी ताच्या मेन स्टोरेजीन ते एक कंप्लेंट त्या स्वतेनातले आनी ताच्या बदलाक ह्या भुरग्यान जायती बरी कामां त्या कंपनीन वेगळी वयचे लेट म्हणून रावचे जायते कंपनीच्या उदरगती खातीर जायती ताणें कामां केल्ली सगळे फायल ह्या बॉसाक मेळ्ळे म्हज्या मगाचे न्हू ह्या बॉसान ह्या भुरग्याक आपयले आनी म्हणा लागलो की तुवें केल्ली हर एक बरी कामां हांवें पळयलां त्या खातीर आज तूं ह्या कामांत हांव काडचो ना आनी आनीक उदरगतीचें काम हाचें घे हाय लेवलाचें काम हांव तुका फावो करतलो हालेलुया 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 जोरान ताळयो पेटोवन जेजू कारका दिवया हालेलुया हालेलुया म्हज्या मगाचे न्हू आज आमी संवसाराचो आदार मागला आज संवसाराचो आमी आदार मागल्या कारणा खातीर कितल्याय पटी पळय लाखांनी आमी खंय इन्वेस्टमेंटाक दिला जावं फ्रो बँकान घाला जावं फ्रो खंयचे ती थोडी बँकां बुडला जावं फ्रो आनी कोणाक आमी इंट्रस्टा दिला जावं फ्रो लाखांनी करोडांनी ती घेवन दवरला जावं फ्रो आज आमी सुमेची सलाह विचारला की प्रेज लॉर्ड प्रेज लॉर्ड प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 बशे घडी आज म्हज्या मगाच्यान आमच्या जिवितान सुमेची सलाह विचारून दोनी हात आमचे वयर बारया दोनी हात नेट वयर बारया आनी वडाताळ म्हणया सुम्या जेजू सुम्या जेजू सुम्या जेजू म्हज्या हर एका जिवितांत हर एक घडीतांत हांव तुजी सलाह विचारते आसा सुम्या जेजू तूं म्हाका वाट दाखय तूं म्हाका वाट दाखय हालेलुया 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 सुम्या जेजू तुज्या पवित्र आत्म्यान आज म्हाका भर आज म्हाका भर हालेलुया हालेलुया सुम्या जेजू सुम्या जेजू हांव अस्कत जाल्ल्या वेळार तूं म्हज्या आदाराक ये तू म्हज्या आदाराक ये हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड रोमन्स चॅप्टर 8:26 दोन उतरां पवित्र आत्म्या विशयान आमी आयकुया कित्याक पवित्र आत्मो आमचो मजतदार जावन आसा ह्या मती आनी शरातीर पवित्र आत्म्या विशयान दोन संगती आमी आयकत आसतना हर एक वेळार आमी देवाची सलाह विचारूंक जाय कोणाची सलाह विचारूंक जाय कोणाची सलाह विचारूंक जाय कोणे इन्वेस्टमेंट करता आसतना इवन कोणाक कितें दिता आसतना बस एकडे माग सम्या हांवें इन्वेस्टमेंट करचें गी हांवें ह्या वाटेर मुखार वयचें गी हांवें ह्या गांवाक वयचें गी म्हज्या भुरग्याक ते स्व धाडचें गी हालेलुया हालेलुया रोमन्स चॅप्टर 8:26 तो तुमकां आदार दितलो पवित्र आत्मो आमकां आदार दितलो पवित्र आत्मा आमकां आदार दितलो इकडे वाचया आमी तशेंच आमच्या अस्कतकायेंत आमकां आत्म्याचो आदार आसा कित्याक कितें आनी कशें मागचें तें आमी नेणाव जाल्ल्यान कितें आनी कशें मागचें आमी नेणाव पवित्र आत्मो तुका शिकयता आसा हालेलुया हालेलुया सगळीं 7 वरां तो येदो मातशें बसल्या जाल्यार तो पवित्र आत्मो तुमकां आदार दिता आसा हालेलुया हालेलुया नाजाल्यार आमच्यान बसूंक जाता गे आमच्यान बसूंक जाता गे ना तो समीच तुमकां घटाय दिता आसा बळ दिता आसा हालेलुया हालेलुया इल्लेशे तुमी बावते आसात जाल्यार तुमी फ्रेश आसात प्रेज द लॉर्ड पळोवन आसा उर्बेन तुमी मागणें करनासात ओडा तळ्यान तुमी मागणें करनासात कित्याक एक आशा घेवन तुमी आयल्यात कितें तरी आज म्हाका मेळटलें आनी तूं जेजू म्हजें मागणें आयकतलो खंडीत जावन
तोच जेजू सर तुमच्या घरचे तुमकां तो सांगात दितलो. हालेलुया हालेलुया. जॉन चॅप्टर 8:26 परतून वाचचे आमी. तशेंच आमचे अस्कतकायेन रोमन्स चॅप्टर 8:26. तशेंच आमचे अस्कतकायेंत आमकां आत्म्याचो आदार आसा. कित्याक कितें आनी कशें मागचें तें आमी नेणाव जाल्ल्यान उतरांनी आनी उसारूंक जायना तो आत्मोस आमचे खातीर आपल्या हास्कर सुस्कारांनी विनंती पवित्र करता. आत्मा तुझे रात आनी दीस हास्का सुस्का सोडून तुझ्या खातीर रातच विनवणी करून मागतलो. हालेलुया हालेलुया. आमी अस्कत जाल्ल्या वेळा म्हज्या मोगाच्यान गेलो आतां कुवेट गेलो. कुवेट वचून हांव सीक पडलो पाटी येता आसतना आनी म्हाका मागणें करूंक जायनातलें. बट हांव हांतुरला आसता आसतना म्हणजे कंटिन्यू कांत करून मागणें करता आसतना कितें दैवीक सकत म्हाका पुश करना आसता. म्हळ्यार एक दैवीक कंटिन्यू रिटीड एवरीडे रिटीड. आज सकाळी हांव सांजेर पर्यंत आमी बैंदूर आसले. हांव युथा सांगता म्हणजे काल हांव बँड्रा आसलो. आतां सकाळीचे फ्लायट परतून म्हाका बॉम्बे. आज दनपरा बॉम्बे रिटीड. सोमारा मंगळार बुधवारा होन्नावर ओपन आउटरीच. म्हणजे म्हाका आमचे बॉल न्ही. आज पवित्र आत्मोस आमकां घटाय दिता बॉल दिता सकत दिता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. तुमी पळय म्हणजे रात्र दीस काम करता कुटुंबांत जावं भायर काम करतात. भुरग्यांची राटावळी घेतात. जायती राटावळी तुमच्या जिवितान आसा. ओन्ली पवित्र आत्मा तुमकां आदार दिता आसा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. दुसरें म्हज्या मोगाचेर थोड्या फावटी आमी मागता आमकां मेळना. थोड्या फावटी शांत राव. पवित्र आत्मा तुका शिकयता. पुता शांत राव. देवाच्या टायमार देव तुका फावो करता. हालेलुया. उसांबळ जायनाका. थोड्या फावटी आमी आतांच जायचे सगळी रात मागले कित्याक म्हजे तुवें एग्जामीन बरो ना, कित्याक म्हणजे तूं अस्कत जालें ना. शांत राव. कंटिन्यू माग. हे पवित्र म्हाका शिकय. हे पवित्र म्हाका आदार दी. पवित्र बॉल दी. तो पवित्र म्हाका लीड करतलो आनी गायड करतलो. हालेलुया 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 हालेलुया. जॉन चॅप्टर 16:30 जो आपण शुभवार्तात 20:16 वाचचे आमी. सताचो पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार सताचो पवित्र आत्मा तुजेर आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताकून पावयतलो. तुमकां तो संपूर्ण सताकोन पावयतलो. आज फटकिऱ्या लागीं वचून दिवचो ना. पवित्र आत्मा तुका जेजू लागीं वन पावयतलो. हालेलुया. सत वाट जिवीत कोण जावन आसा? सत वाट जिवीत कोण जावन आसा? जेजू. पवित्र आत्मा तुका जेजूच्या मोगान भरतलो आनी सोम्याच सांगता एक जावन रावूंक तुका पवित्र आत्मा शिकयतलो. हालेलुया. त्या खातीर हर एका दिसा सकाळी उठल्या तक्षण हे पवित्र आत्म्या म्हाका शिकय. हे पवित्र आत्म्या आज कितें करचें कळीत कर. हे पवित्र आत्म्या वायट तर म्हाका मेकळें कर. पवित्र आत्म्या आज म्हाका गायड कर. पवित्र आत्म्या म्हजे कुटुंब चलोवंक म्हाका करपा लाभय. पवित्र आत्म्या म्हाका शिकय आज हांवें कशें म्हज्या कुटुंबा संगत चलोवंक जाय. पवित्र आत्म्या आज हांव खंय काम करता थंय कशें जियेचें तूं म्हाका कळीत कर. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. पवित्र आत्म्याचो आदार. जॉन चॅप्टर 16:13 आणि तो आपले सगळे कांय सताचो पवित्र आत्मा तुमचेर आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताकोन पावयतलो. तो आपले सगळे कांय कितेंच उलोवचो ना. तो आपल्या सत्य वयल्या कितेंच तो उलोवचो ना. आपल्या आयकलेंच तो उलयतलो. हालेलुया. म्हणजे मग चनो आमच्या 9 महिन्या पयले एक रेसिडेन्सी रिट्रीट एक कुटाम आयले गोबायला आनी ताणें अपूर्वाची टेस्टमनी दिली. ब्रदर आफ्टर द रिट्रीट आमी रावता भाड्याच्या घरांत. आमी आमच्या घरा गेल्या आनी सदांच आमी घरा मागणें करतलो आमकां घर जायचें म्हणून. आमकां घर जायचें एक बरें घर जायचें. आमचे कडेन पयशे आसले सुमार एक 80 lakhs रुपया मातशे आमचे कडेन आसले. आमी भायल्या गांवांत जोडले. सद्दां आमी मागतले हे पवित्र आत्म्या आमकां घर दाखोवन दी. हे बरें घर दाखोवन दी. खंय आमी फसनाशें आमकां तो राखोवन व्हर. हालेलुया हालेलुया. मागता आसतना एक एजंटान म्हणलें की एक स्वतें घर आसा हाचें मोल जो आसा एक 70 lakh तुमी घेवचे लागी. बरें घर 2 BHK कांयच प्रॉब्लम ना. सगळें क्लियर आसा. हालेलुया हालेलुया.
आनी आनी घर घेवंक चिंता आसतना ताणें कंटिन्यू मागूंक सुरू केलें. सांजे पवित्र आत्म्या आमकां एक घर दाखयलें एजंटा, तूं आमकां कळीत कर, हे घर सारकें आसा गे, हे घेवयेत गे, तूं आमकां आदार दी, आमकां बळ दी, आमकां तूं शिकय, आमी फसान अशे आमकां तूं आदार दी. हालेलुया. म्हज्या मोगाचें न्हू कंटिन्यू मागता आसतना टायम येयलो, एजंटान घर दाखयलें आनी तांकां घर पसंद जालें. टोकन दिवंक वेता आसतना ही भयण टोकन दिवचे एक दिसा पयलें घोव बायलां दोगी जाण पिड्यान पडली. पिड्यान पडल्या वेळार ताणें विचारलें सुम्या लागीं, सुम्या आमकां घर घेवंक आसा, तुजे विचारला, तुजे एडवायस विचारला, आज आमी टोकन दिवंक येता आसतना कित्याक आमी पिड्यान पडल्या. हांव प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या मोगाचें न्हू 3 दीस कठीण तांकां ताप येयलो, उठोवंक जावना, बट तें घर तांकां मेळोंक ना, तें घर दुसऱ्याक गेलें. जाल्यार तांकां बेजार जाली, सॅड जाली, ती निराश जाली. 2 दीस तरी मागणें करूं ना. एक हप्त्या मागीर तांच्या इश्टान म्हणलें की सो एंड सो तुमी घर पळोवंक गेल्ल्यात, तें घर दुसऱ्यांनी घेतलें, बट ती फसलां. कित्याक तें घर आतां डेमोलेशन जावचेर आसा, कित्याक तें खंय बिल्डींग बांदलां तें इल्लीगल जावन आसा. हालेलुया, हालेलुया. ह्या भयणीक ताप येयलो बऱ्या की पाडाक, बऱ्या की पाडाक. देवान बरें केलें वायट केलें. एक हप्तो हांणी मागणें करूं ना जाल्यार देवान तांकां वायट केलें बरें केलें. हालेलुया. म्हज्या मोगाचेर देव विस्वास, त्या खातीर मनशां कित्याक म्हळ्यार म्हज्या जिविताची जायती घडीत हांव तुमच्या मोगाक दवरतां. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचेर जेन्ना बोस कितेंय करचे पयलें बोस वोस सकाळीं मिसाक येव क्रिस्त मुखार बोस, सोम्या तूं म्हाका वाट दाखय, म्हज्या पुताक दुबय वचूंक आसा, दुबय वचाचें की या कुवेट वचाचें तूं म्हाका कळीत कर. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आमी आमच्या शेजाऱ्या लागीं विचारता, बट सोम्या लागीं आमी विचारना. हालेलुया. आमच्या इश्टा लागीं, आमच्या फ्रेंड्सा लागीं, तांचे हांचे आमी शेअर करता, हांव तशें करता, हांव अशें करता, थंय पळयलां जाल्यार किदीस आमकां वाट दाखोवच्या जेजू लागीं आज आमी सलाह घेना. हालेलुया. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर आयच्या राती आमी एक निर्धार करूंक जाय, सगळ्यांनी निर्धार करूंक जाय. हांव उठ्ठालो खंयच्याय समस्याच्या वेळार म्हज्या सोम्याच्या मुखार हांव बसतलो. कोणाच्या मुखार, कोणाच्या मुखार, कोणाच्या मुखार, कोणाच्या मुखार. कित्याक पळय श्रद्धक मेशक एबेदेnego दिसाक 3 पोटी त्या देवा मुखार ती बसली, त्या देवाक ताणें आराधन केलें. निमाणे घडये उचान रायान उडयत आसतना रायाच्या हुकमेकार उचान उडोवची परवानगी असल्या वेळार ते उचान पडता आसतना देवान तांकां राखून व्हेलें. हालेलुया, हालेलुया. तांच्या कश्टान देवा सोडलें तांकां, तांच्या अनवरान देवा सोडलें तांकां, सोडलें की ना. म्हज्या मोगाचेर तसो देव आमकांय सोडचो ना, आमकांय सांडचो ना. जावं फुडें कितले कश्ट आमच्या जिवितान येवं दी, जावं फुडें उसामुळे येवं दी, जावं फुडें आमची भुरगीं अस्कत जावं दी, तुमी थामान आसतना ते जेजू मुखार बसा. थामान आसतना तुमकां जबाब मेळटा पर्यंत ते जेजूक सोडी नाकात. खंडीत जावन तुमकां जबाब मेळटले. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. सगळे उबे रावया, आमी सगळे उबे रावया. सगळ्या गरजा खातीर एवढा मागया म्हज्या मोगाचें. सगळे उबे रावया. आनीक अर्दे वर आमी सगळ्या समस्या खातीर मागतले. हांव त्या खातीर मागया आयच्या दिसा आमच्या दोळ्या आमच्या तांब्या हात आमचे उक्ते दवरया. आज मागया सुमेची कृपा, सुमेची सकत आमच्या जिवितांत देवनाची मागया. सगळे वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करया. देवाच्या उतराचेर पातयेन दवर मागया. सगळे समस्या संकळ आमकां तुटोन वचूं दी, सगळे अडकळे आमकां सोडून वचूं दी. आज आमचो भावार्थ ते जेजूचेर घट करया. तुमचो हात उक्ते दवरा. वडाताळा म्हणया, सुम्या तुजेर हांव पातयेता म्हणा. सुम्या तुजेर हांव पातयेता. वडाताळा म्हणया, सुम्या तुजेर हांव पातयेता. आनी वडाताळ्यान
सुम्या तुझे राव पाती येता आणि वडतळ्यान सुम्या तुझे राव पाती येता आणि वडतळ्यान सुम्या तुझे राव पाती येता आणि वडतळ्यान सुम्या तुझे राव पाती येता सर कष्टाच्या वेळार सुम्या तुझे राव पाती येता अनवराच्या वेळार सुम्या तुझे राव पाती येता अस्कतायच्या वेळार सुम्या तुझे राव पाती उण्या येता पण भक्त असताना सुम्या तुझे राव पाती येता गावचणीच्या वेळार सुम्या तुझे राव पाती बेजाराच्या येता वेळार सुम्या तुझे राव पाती घरात येता असमाधान आयल्या वेळार सुम्या तुझे राव पाती आमचे येता कुटुंब विंगड जात असताना सुम्या तुझे राव पाती आम्ही येता हातागले काम स्टक झाल्या वेळार सुम्या तुझे राव पाती येता आमची मुकली वाट आमकां कळीत नातल्या वेळार सुम्या तुझे राव पाती येता आम्ही तेदोस पोस जाल्या वेळार सुम्या तुझे राव पाती येता आम्ही असमाधान सापडल्या वेळार सुम्या तुझे राव पाती येता सगळ्यांनी हात सोडल्या वेळार सुम्या तुझे राव पाती येता बेजाराय भक्त असताना सुम्या तुझे राव पाती पिढा येता आमचे सैत वर्त असताना सुम्या तुझे राव पाती येता आमचे कुटुंब हलत असताना सुम्या तुझे राव पाती तो येता भाव आमचे सैत वर्त असताना सुम्या तुझे राव पाती येता आम्ही उण्यापणान भोकन भक्त असताना सुम्या तुझे राव पाती येता हालेलुया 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 सगळे वळता समेची दैवी सगळं आमच्या देवाच्या चित्र मागल्या वळा हालेलुया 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 यस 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 हालेलुया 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 सुम्या तुझ्या उता जीवन क्रियात्मक समस्या तुझ्या स्पिरिटाला भर सगळ्या समस्यांना सुटला पाहिजे तुझ्या पोटात भर जेसू हालेलुया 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 कांटरी सुदेर म्हणे आवळा Hallelujah. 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 2 Samuel chapter 22 verse 29. आमचा हात उक्ता दवरी आमच्या मोचन आमची दिश्ट एवकरिस्ता देखा सौम्या सर्वेस्परा तोच म्हजो दिवो म्हजो देव म्हज्या काळोखान उसवाड फंकयता म्हजो देव म्हज्या काळोखान उसवाड फंकयता आज खंयची पितीसपणा ती वळख जाला जांफरो कोणें तुमकां म्हणला जांफरो कोणें तो कितें केला तुज्या भुरग्यांक कोणें कितें केला आनी कितें नाका जाल्ली पितीसपणाची खबरो तुमकां सांगला जाल्यार ते जेजूचे नदर लाया ते जेजूचे नदर लाया उतार म्हणटागी सर्वेस्परा तोच म्हजो दिवो म्हजो देव म्हज्या काळोखान उसवाड फंकयता म्हजो देव म्हज्या काळोखान उसवाड म्हजो देव म्हजो देव म्हजो देव म्हजो देव म्हज्या काळोखान उसवाड फंकयता हालेलुया हालेलुया म्हज्या मोगाचेर सगळे काळोखाची कामां आमकां सोड नसूं दी ह्या आराधनाच्या वेळा ते जेजूचे नदर लावन मागता आसतना दैवी सगत ह्या वेळा अनुभव करून सांगतले आमी वडा ताळान म्हज्या फाटल्यान म्हणा दोनी हात तुमचे वयर बारया कित्याक जेन्ना मागता आसतना म्हज्या मोगाचेर तुज्या घरान उसांबळे आसा गी कोणें सांगले पितीसपणाची खबरो तुज्या मायंडांत आसा गी
काळोखान भियात घेतो कोणेसन माट मंत्राची नाकाजरी करण्या खातीर आज कितें कितें म्हणल्या पितीसपणा तुज्या मोतीत उर लागी ह्या दिसा कमेंट कर मागता आसतना सगळे सांकळ्यो ही तुटून वेताली ह्या वेळार रिपीट कर म्हणा सर्वेस्परातून म्हजो दिवो सर्वेस्परातून म्हजो दिवो सर्वेस्परातून म्हजो दिवो सर्वेस्परातून म्हजो दिवो सगळे तोंड उक्ते वडाताळा म्हणा म्हज्या मगाचे न्हू ही रात सुटकेची रात जावन आसा जितले तुमी तोंड उक्ते मागतात तितले दैवी सकत तुमी अनुभव वडाताळा म्हणा सर्वेस्परातून म्हजो दिवो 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 म्हजो देव म्हज्या काळोखान उजवाड फांगयता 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 हालेलुया दोन्ही हात तुमच्या काळजात दवरया तकले बागोया ह्या जाग विशेष तुमच्या मागतलो सर्गींचे बहुमुखार बापा हे मध्यान राती हे भक्तीक तुझे मुखार उबे आसून तुका नमस्कार करून सर पडून मागणी उबारतात सम्या जेजू आमच्या काळजाचे अत्रेक तूं जाणाय आमच्या मोतीची चिंतना तूं पारखेताय म्हज्या कुडीच्या आमच्या कुडीच्या हर एक थेंब्यातले रगताची सकत तूं जाणाय हे परचेरचे जुदयाळ दिश्ट घाल ती मागता ती मागणी ऐकून घे सर्वेस्परा तांची काळीज तांचे जिवीत नितळ निर्मळ कर निष्कळंक कर निष्कळंक काळजां मागतात ते तूं मानून घे सर्वेस्परा तांची सगळी कूड तांचो सगळो आत्म तुका समर्पण दितात सम्या जेजू ह्या वक्त तुज्या पवित्र रक्तान तांकां तूं नितळ कर तांचे सगळे पातकाचे अपराध पुसून काड तुज्या सुबाम देण्यानी तांकां बर सम्या तांची कूड आनी आत्म नितळ हिमाप्रास दव जावं देत लाल जाल्ली तांबडी सगळी पातकाची कथा तूं नितळ कर तुज्या पवित्र रक्तान तूं नितळ कर सर्वेस्परा ताची सर पातकां दव्या कापसा परी जाऊन देते दव्या हिमा परी तांची जिवी जाऊन दे अशे तांणी मागलेले सगळे तांकां फावो जाऊन दे सर्वेस्परा तुझे उदंड दयेन तांची तूं सुडका कर तांचेर बाछा बी लाभय बेसावानी बर सुडका दी शेडवण लाभय सम्या तुका जाव महिमा तुका जाव वरदान ओगळाप हालेलुया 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 वरदान स्तुती मागला आमच्या मोगाचे हालेलुया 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 सगळ्यांना सोंड स्तुती हालेलुया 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 सगळ्या अडकळांना सोंड स्तुती हालेलुया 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 सगळ्या बांधलांना सोंड स्तुती हालेलुया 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 शांत रे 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 जेसू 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 शरत्तला मदतला जेसू अभिषेक कर तुझ्या स्पिरिटला भर तुझ्या पदवीला भर जेसू सगळ्या बांधलांना सुतला भर जेसू हालेलुया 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 Psalm chapter 46 verse 1 देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार हालेलुया आमच्या कश्ट आकांताच्या वेळार तो आदार दिवंक सदांच तयार सगळे आमच्या हातूक आमचे कश्ट आमची दुकां आमची बेजाराय आमची अस्कत काय जेजू मुखार बरा कितें कश्ट घेवन येयलात ते सगळे कश्ट सुमेचे त्या समर्पित कर वडा म्हणया देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ देव आमचो आसरो आनी आमचे देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ देव आमचो आसरो आनी कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार आदार दिवंक सदांच आदार दिवंक सदांच तयार आदार दिवंक सदांच तयार आदार दिवंक सदांच तयार आदार दिवंक सदांच आदार दिवंक सदांच तयार आदार दिवंक सदांच तयार आदार दिवंक सदांच तयार आदार दिवंक सदांच तयार कश्ट आकांताच्या वेळार कश्ट
ताकदाच्या वेळार आधार देऊंक सदांच तयार आधार दिवंक सदांच तयार आधार देऊंक सदांच तयार आधार दिवंक सदांच हालेलुया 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 कोणाक काम ना तुमचे दोन्ही हात वयर उबारा कोणा विजा ना दोन्ही हात तुमचे वयर उबारा विजा खातीर ट्राय करता आसा दोन्ही हात तुमचे वयर उबारा विशेष माग्या आज तुमचे तर विशेष हांगा आसा गरजे होता तर माग्या आज कोणा विजाची गरज आसा काम ना इवन पासपोर्ट घेवन येयला दोन्ही हात आमचे निश्ट वयर उबारया तुज्या भुरग्यांक काम ना तुज्या भुरग्यांक विजाची गरज आसा दोन्ही हात वयर उबार ह्यो क्रिस्ताच्या मुखार तोच जेजू आज आमकां वाट दाखयतलो सगळे सांगात म्हण माग्या प्रत्येक तरां ताची दैवी सगत आमचे देवन येवं दी ताची दैवी कृपा कोणाक आज अति मागण्याची गरज आसा म्हण भोगता आमकां आज सगळे म्हणया कष्ट आकांताच्या वेळार आधार दिवंक सदांच तयार देव आमचो आसरो आनी आमचे बोळ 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 कष्ट आकांताच्या वेळार आधार दिवंक सदांच तयार आधार दिवंक सदांच तयार तुमचे दोन्ही हात उक्ते दवरा ह्या जाग्या वेळार मागतालो विजा खातीर कामनांतल्या खातीर आनी प्रत्येक तरान कामाच्या सोदण्यार सोदून तुमी थकोन गेला सगळे समस्या जेजूच्या समर्पित करया हे सगळे बाउंडेजीस ब्रेक्स जावं दी जेजू तुमची वाट उक्ते करून मागया वेळार मोगळ सुमया कश्ट तेल्यांची दुकान तुवें पुसली कश्टान रस्ता वळोंक जाल्ल्यांक आदार आनी कुरपा दिवन सुडका दिली आज हांगासर काम नासतना कश्ट दिले जायते भाव भयणी आसात परगांवांत वचून काम करीत म्हण आसून विजाच्या सोदनेर आसलेली भाव भयणी आसात परगांवांत वचून विजिटींग विजार वचून काम नासतना थकून निराशे जावन पाटी आयलेली आसात हे संदर्भार पासपोर्ट हातान दवरून भोंवतलीं एजंटा लागीं वचून तवळ इन्क्वायरी करतलीं आपणाक बरें काम जायचें जिवीत बरें करना आमी रुतां करीत म्हणली त्यो सपनां पडून नासतल्या सगळ्या भाव भयणीचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल तुजेर विश्वास दवरून मध्यान राती तुजे लागीं मागतात त्या मागण्यांचो आवाज तुका पावोवन दी आमच्या मागण्याची बोब तुका पावोवन दी सर्वेस्परा सर्व लोक हजारांनी या काम आशिल्लो असलेल्या भाव भयणी खातीर मागतना आमची मागणी तुका पावोवन दीत तुज्या वोट काकुळतेन सोम्या आमची मागणी दयेन मानून घे या आमच्या भावा भयणीक परगांवांत विजा वा फावो ते काम फावो करन तांचे जिवीत नंदन कर तांच्या कुटुंबाचो आसरो जा सोम्या तांच्या कुटुंबाची बदरती तुजा तांच्या कामांत सुडका कामान सोडवण कामान बदरती फावो जावं दी आनी अशें तांचे आशेल्लें संतोषबरी जिवीत ह्या संवसारांत जिवंक जाय अशी कृपा फावो कर मागता सोम्या तुका जावं महिमा तुका जावं आराधन तुका जावं अगळाप हालेलुया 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 उला मारे आमच्या भाव हालेलुया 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 येशवे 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 हालेलुया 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 जेसू जेसू तुझ्या स्पिरिटात भर आपला तुझ्या ध्यानात भर आपला हालेलुया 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. म्हणजे मग जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 ना समाधान आज तुमच्या घरात समाधान ना तुमकां समाधान ना जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 म्हणटा की समाधान आज जेजू मात्र आमकां दिवंक शकता दुसरे सिराक चॅप्टर 28 वर्स 8 म्हणटा की झगडे तोंड पयस राव झगडे इराराय नेगेटिव्ह थिंकींग जायते पटी तेच उरलेलेत उलयते रावचे थोडे पडे साडयोत उलयते रावचे ही अनेक पिडा जावन आसा आज मागीर आमच्या मगाचे न्हू राग झगडे मसोर गर्व अहंकार हे सगळे आमकां सोडून चित्र मागया त्या नितीवन सुम्या मुखार जसो बाप पवित्र जेजू पवित्र आमी सदांच ताची भुरगीं पवित्रपणान जिवंक जाय ह्या वेळा मागया प्रत्येक तरां आमचो हात आमी उक्ते दवरया वेळा आज मागया ही एक मारेकार पिडा आमकां सोडून सुदी खंयची रागाची
द्वेषाची, मोसराची, गर्वाची, अहंकाराची, साडी उलोवची, हेराचें नांव पाड करचें, हेराक सकयल घालचें, हे सगळी वायट संकळ आमकां सोडून सुदी हे देवाच्या राजाचें न्हय, हे देवसाराच्या राजाचें जावन आसा. त्या खातीर सोम्याचो आदार मागया. ह्या सारक्या वेळा विशेष रितीन आमचे खातीर मागतलो. सोम्या जेजू, तुवें म्हळें मनशाच्या कुडी भितर वेता ते मनशाक मेळयना, बगर मनशाच्या भितरतावन भायर सरता ते मनशाक मेळयता. मनशाच्या भितरतावन भायर सरता तो राग, द्वेष, मोसोर, हगे, थंड, पंगड हे सगळे मनशाक मेळयतात. आज आमच्या रागा वरवीं जायतीं कुटुंबां बेसां जाल्यांत, मनां काळजां तुटून गेल्यांत. आमच्या मोसरा वरवीं जायतीं झगडीं उपसल्यांत, आमच्या स्वार्था वरवीं जायते अबलेसपण उपसून जायत्याची मनां तुटल्यांत. सोम्या जेजू ह्या संदर्भार आमचो राग, आमचो मोसोर, आमचे जिद्द, आमचे हगे, आमचे कपटपण तुका समर्पण दिता हांव. आमकां नवे मनशां कर, आमचे ते नवो आत्मा, नवे काळीज उरता कर सर्वेस्परा. आमची जिणी तुका मानता तसली जावं दी. तुझे उतर आयकल्ले आमी. आमचे ते असली सगळी मोसराची, रागाची, जिद्दाची, अहंकाराची, गर्वाची कथा धुवन काड. आमचे ते नवे काळीज आनी नवो आत्मा उरता कर सर्वेस्परा. आमचे जिवीत तुझ्या मोगाचे आनी समाधानाचे जावं दी, तृप्तेचे जावं दी. एकामेकाच्या संतोषां समाधानांत तिला दोस्काय पळोवचे भाग फावो कर सोम्या. तुका जावं महिमा, तुका जावं आराधन वगला. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. दोन्ही हात आमचे वयर मारया. सगळं वाईट सगळं सुटता आणि सर्व मागया. दैवी सगळं आमच्या देवाने होते. दैवी पदवी आमच्या देवाने होते. सोम्या आमका पवित्र कर. सोम्या आमका पवित्र कर. सोम्या आमका पवित्र कर. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. येशू, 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 येशू. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. एक्सोडस चॅप्टर 14 वर्स 14. सर्वेस्पर तुमच्या जुस्तलो, तुम्ही शांत रवा. वर्सा कोर्ट केस आसा जांफ्रो. आज कोर्टान केस आसा, समाधान ना, झगडी, झूज, एकामेक उलयना तुम्ही जांफ्रो. प्रत्येक तरा कॉलेशियन चॅप्टर 3 वर्स 13 म्हणटा की एकामेका फटय नाकात. पोरण्या सायबाक ताच्या कर्तुवा समेत पाठ कर. नवे सायब तुम्ही नेसाचे. नवे सायब तुम्ही नेसाचे. पोरण्या सायबाच्या कर्तुवा समेत तुम्ही पाठ करा, पाठ करा आणि नवे सायब तुम्ही नेसाचे. हालेलुया, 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 हालेलुया. दोन्ही हात आमचे वयर बरे गडी भर. म्हज्या मगाची न्हू वर्साचे कोर्ट केस आमी जेजू चमकार उबारया. कोणारे उलयना त्या व्यक्तीक आमी जेजू चमकार उबारया. बक्षूचे काळीस तो जेजू आमकां फाव करूं दी. एक निर्मळ काळीस तो जेजू आमकां फाव करूं दी. दोन्ही हात वयर बऱ्या. ह्याच जाग्या वेळार तुमचे तर मागता आसतना सहज सांगळ तुटून वचूं दी. राची जावची कृपा आमकां जेजू फाव करूं दी. आणि मात्र न्ही ही कोर्ट केस आमचे तर पयस सरचे तर मागया वेळार. ओगळ सोम्या, तुवें म्हळाय मत्यावाच्या वांजेलांत आमी आयकत हांव. जर तर तूं तुजी काणी भेटोवंक वेदी मुखार वेताना तुज्या मथींत तुज्या भावा लागीं भयणी लागीं राग आसा म्हूण तुका बगता, तर तुजी काणी वेदी मुखार सोडू. पाटी वच तुज्या भावा लागीं राजी जा, उपरांत येवन तुजी काणी भेटय. तुझ्या भावा लागीं राजी जा, उपरांत येवन तुजी काणी भेटय. म्हाका जा दया न्ही बलिदान म्हणाय तुवें. सोम्या जेजू त्याच दयेन आमची दया दाखय आनी आमी हेरांतय दया दाखोवच्याक तूं आमचें काळीज आनी मन वैकर सर्वेस्परा. आमचो राग, आमचे जिद्द सांडून राजी संदानाच्या तुज्या देण्या मुखांतर तुजो मोगवणचे हातेर आमकां कर. जायत्यो केजी, जायत्यो घुसपडाच्यो संगती कोर्टांत आसात सोम्या. देखून तुवें म्हणाय ते सगळे सांडा, एकामेका राजी जाया, म्हज्या नांवान एकामेका बक्षिया आनी ती कुरपा जोडून घेया. सोम्या त्याच कुरपेच्या देण्याने आमकां नेटय. बक्षण्याच्या स्पिरितांत एकामेका माया मोगाची जिवनचे देणे पव कर सोम्या. हे करेस्माच्या काळार, बक्षण्याच्या काळार एकामेकाची काळजां तुटली ती गोडसूंचे बक्षण्याचे देणे आमकां पव कर मागता. तुका जावं महिमा, तुका जावं आराधन वगला. हालेलुया, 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 हालेलुया.
सगळ्या हालेलुया म्हज्या मगचनो आज माग्या तुम्ही कोणाकी रीण दिला ताणी तुमकां फसयला खंयच्या बँकात इन्वेस्टमेंट घाल्ले ते बँक बुडला जावं फ्रो खंयच्या सोसायटीन ते बुडला जावं फ्रो आज माग्या म्हज्या मग कोणाकी दिल्ले पयशे ताणी पाटी दिना म्हणला कितें करता पळोवंक घे म्हणला तांचे खातीर मागा तांकां शिराप नाकात तांकां शिरापी नाकात तांच्या खातीर ती मागा कोणाक तुवें पयशे दिला इवन कोणी तुमकां फसयला त्या व्यक्ती खातीर मागा त्या व्यक्ती जेजू तांकां वाटूक ते कर सुम्या तांकां वाटूक तर मागा आज जावफ्रो कोर्टांत आज तुज्या जाग्या खातीर कोर्टांत केस आसा जावफ्रो आवय बापायच्या आस्ती खातीर झगडोन आसाय झुजोन आसाय सोमेचे ते सरेंडर कर देवाक दिवंक जाय जाल्यार तुका सपनान तो दितालो हात उक्त्यात वर आनी ह्या सहज समस्ये खातीर तुज्या खातीर तो मागतालो मोगाळा जेजू भुरग्यांचो फुडार मतीन दवरन कुटुंबाचे बरेपण मुखार दवरन थोडे पयशे वाडी गेल्ले आसात थोड्या फायनान्सा गेल्ले आसात फायनान्सर्जांनी आमकां फसयलेले आसा चडीत वाड दिता म्हूण सांगून अर्दिल्ले वासडीचे पयशे काडून फायनान्साक घालून आमी नुकसानारी पडले आसा आज दिता फाल्यां दिता म्हणून जायत्यांनी रीण काडिल्ले सातून आसात ते दिनांत आमचे जिवीत कश्टाचें जालां जायती जाणां हांगासर भांगर हाडत दोन हेरांक कुमो केल्ले निदर्शन आसा जायत्या जाणांनी हांगासर बँकांत असलेले पयशे काडून फायनान्सान घालून हातून रुपयले निदर्शन आसा जायत्या जाणांनी पेल्याचे कश्ट पळोवन उदारपणान कुमो करून दिल्ले ते रीण फाटी दिनासतना कंगाल जाल्ले आसात जायत्या जाणां जाग्याक एडवान्स देवन तो जागो सारको नासतना तो आपणाकी जागो मेळोवना दिल्ले पयशे मेळनासतना कश्ट जाले आसात ह्या सगळ्या भाव भयणीचे तुजी दयाळ दीस घाल सोम्या वर्षान विश्वासान एकामेकाच्या मोगान मैपासान बरोवन दिल्ले पयशे फाटी दिनासतना सतोवन आज कश्टार रुदान करचे भाव भयणीचे तुजी दयाळ दीस घाल तुझ्या दयेन तांकां आशिर्वादीत कर सोम्या जे कोणी रीण काडून गेल्ले फाटी दिवंक सतयतात तांची मनां वय कर तांचे मनां परिवर्तन कर तांचे थंय सकत लाभय त्या सत्य मोगान तांचे थंय ते पयशे येवन तांकां फाटी दिवचे मौन फावो जायशें कर म्हूण मागता हांव सोम्या तुका साध्य म्हणचे गंचेन्स ना तुका संगती साध्य ह्या बापाच्या लोकांची बिरमत पाव तांच्या वावुंटी सोपळ तांकां फाटी मेळोसो कर म्हूण मागता हांव सोम्या तुका जावं महिमा तुका सगळे उभे रावया आमच्या मोगाच्या कुटुंबा खातीर मागया सगळे उभे रावया कुटुंबान जेजूक आपया आमच्या कुटुंबात झगडे आसा गी झूज घे कुटुंबात एकामेकाला उलयन हांव घे सगळे उभे रावा सगळे उभे रावा थोडो वेळ आमी उबे रावया कुटुंबाच्या सगळ्या समस्या खातीर मागया कुटुंबांतली अस्कत काय पयसो दी कुटुंबांत असमता झगडी इरारे मतीक समाधान ना इवन सदांच पिडेन आसा आमच्या कुटुंबांत आमी दुर्साते आसा गोवाक बायलेक आमी दुर्साते आसा आज जाहीर सच्च्या घरा आयलो जेजू तुझ्या घरात जेजू आपय आज प्रत्येक जाग्यावरच्या घरा आयले जेजू तुझ्या कुटुंबात आपय ते जेजूचे नदर लया ते जेजूचे नदर लया सगळी जेजूचे नदर आणि म्हणा सोम्या जेजू सोम्या जेजू ये आमच्या कुटुंबात राव आमच्या कुटुंबात आमच्या कुटुंबातली हिरा राय अस्कत काय असमाधान भिरांत खावचणी वाईट चिंताप हे सगळं पयस करचे सो सोम्या जेजू आमच्या कुटुंबातली सोलवणी सोम्या जेजू आज सगळे पयस करचे सो आमचे कुटुंब आशीर्वादाने भरचे सो आमचे कुटुंब बेसावानी भरचे सो आमचे कुटुंब तुझ्या ध्यानान भरचे सो आमच्या कुटुंबातली दुबळी काय आमच्या कुटुंबातले ऋण आमच्या कुटुंबातले अस्कत काय आमच्या कुटुंबात उणापण आमच्या कुटुंबाचे कष्ट हातागल्ली
कामा पोता पावनात आतागल्ली कामा पोता पावन जेसू मुझा सोडवंदरा जेसू मुझा सोडवंदरा जेसू मुझा जीव दातारा जेसू मुझा जीव दातारा या सगळ्या समस्या आमका सुटकाला पळय सगळे समस्या आमका सुटकाला आमचे कुटुंब आशीर्वादित कर जेसू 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 हालेलुया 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 आमच्या हात उक्ते दोऱ्या दोळ आमच्या दंप्या ह्या केवळा कुटुंबातले सगळे अडकळ तुटणे चित्र मागतलो कित्या लोकांक तुमकां नेगेटिव्ह थिंकिंग घाला जावं ते गोवाच्या विशयात तुझ्या बायलेच्या विशयात एकच घरात आसा तुम्ही उलयनात असो गोवाचो मोग तुझ्या काळजान ना बायलेचो मोग तुझ्या काळजान ना सदांच तुम्ही झगडते असं जावं फुरो हे सगळे सांकळे तुटून वचूं दी जेजू तुमच्या कुटुंबात रास करून दी म्हणून ह्या तुमचे तर मागतले मगळ सुमिया तू कुटुंबांत जियेलोय तू कुटुंबांत जल्मलोय तू कुटुंबांत वाडलोय मोरी आनी जुजेच्या त्या बागेन कुटुंबांत हे बागेन बरोबर कसो तूं जालोय कुटुंबाची सगळी बगणां तूं जाणाय कुटुंबाचे समस्ये तूं जाणाय कुटुंबाची सगळी वावंट तूं जाणाय आमच्या कुटुंबाक तूं पळय सुमिया आमच्या कुटुंबांत थोडे पुटी ना समाधान आसा थोडे पुटी कुटुंबांत आमचे ती मनस्ताप जाता थोडे पुटी आमच्या कुटुंबांत एका रितीची भिरांत आसा एका रितीचे खावचेणी आसा एका रिती आकांत आसात भुरगीं आमचे उतर आयकनात गो बायले मदीं थोडे पुटी मनस्ताप जाता थोडे पुटी राग येता थोडे पुटी झगडता थोडे पुटी एकामेकाच्या मोसरान भरता समी आमच्या कुटुंबाचे दयाळ दिश्ट घाल तू तुझ्या कुटुंबाचो आशीर्वाद आमच्या कुटुंबाचेर वत तुझे पवित्र हातांनी आमचे कुटुंब आपण आमकां आशीर्वादित कर आमच्या कुटुंबांनी वस्ती कर सोम्या द्वेष आशिल्ले कान उडोवन थंयसर मोग उपसाय सोम्या राग आशिल्लो पयस करून थंयसर एकामेका ती मोग उपसाय सोम्या मोसर कान उडोवन एकामेक थंय दया उपजय सोम्या काकुळतेचे काळीज आमचे थंय आसूं दी बक्षणाचो स्पिरीट आमचे ते आसूं दी कुटुंबांत एकामेका माया मोगान जिवंक आदार दी गोवा बायलेनी सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेंत सगळे तांच्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आदार दी भुरग्यांनी आवय बापाय काल जावन जिवोवचें बरें मन काल ते काळीज तांचे ते रस वडिलांक मान आनी गौरव दिवन सांबाळचें तसलें वातावरण कुटुंबांत रुतार जावं दी सोमी आमची कुटुंबां भगवंत कर भगवंत कर सोमी आमची कुटुंबां तुज्या मोगाची भंडारां कर तुज्या बक्षणाची ती दातारां कर तुका जावं महिमा तुका जावं आराधना हालेलुया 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 सगळे समस्या सगळं सगळं सुटला पाहिजे तुझे कुठं बचाव जातले जेसू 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 हालेलुया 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 दोन्ही हात आमचे उक्ते दोऱ्या दोळे आमचे दंप्या कुटुंबात आमची जेजूक आपया वळा कुटुंबात म्हज्या म्हणून जेजूक आपया आमच्या कुटुंबात जेजू रास करू दी आमच्या कुटुंबातली खंत बेजार अडकळ अडचण संपूर्ण नापयस जाऊ दे कुटुंबात अजूनही ती उलयना जाल्यार आज राजी जाया तू जेजूच तुका कृपा लाभयतलो जे कितें ते कुटुंबात फाटले सर मनस्ताप आसा हे सगळं तो जेजू पयस करू दी आनी निर्मळ काळीज तुमकां तो रसून दी म्हणी आवळा कुटुंबान म्हज्या घरान म्हज्या जेसू जेसू तुये रावोक जेसू तुये कुटुंबांत म्हज्या कुटुंबान म्हज्या घरांत म्हज्या घरान म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या कुटुंबान म्हज्या घरांत म्हज्या घरान म्हज्या जेजू तुये जेसू जेसू तुये रावोंक रावो जेजू जेसू तुये तुये जेजू जेसू मोगाळ तुये जेजू मोगाळ तुये जेसू
जेजू दयाळ तू ये जेजू मोगाळ तू जेजू दयाळ तू ये जेजू दयाळ तू ये जेजू जेजू तू ये रावक जेजू तू ये जेजू जेजू तू रावोंगे अभिषेक करूंगे आमची कुटुंबा भाग्यवान करूंगे जेजू जी हालेलुया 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 त्यावेळेस तुझ्या हातान समज तुझी कंपनी खंय कामाक वयता थंय तुझे संस्थे जावं फुरो खंयच्या संस्थेन तूं आसाय खंयच्या ऑफिसान तूं कामाक वयता हॉस्पिटलांत दी ऑफिसांत दी खंयच्या हुद्द्यार तूं आसाय हे सगळे जेजूच्या हातान सरेंडर करे वेळा समेची सकत त्या स्वता दिवन येवं दी आनी कोणी तूं कठीण कांय पळयता जावं फुरो कोणी तुजे दाबाव घालता जावं फुरो जेजूस आज तांची काळज जावन उंच वाडूं दी तुज्या वयर आसली सगळी खालतेपणां जिवंक जेजून कृपा लाभूं दी बोळ लाभूं दी सकत लाभूं दी म्हणून विस्वासान तांच्या खातीर वेळा मागया वेळा समया जेजू मनशाची जिवितांत काम भोव गरजेचें जायतीं जाणां बिझनेस करून आपलें जिवीत सारतात कंसल्या वावटी मदें तूं तांचो आसरो जाताय बोळ जाताय मनशां सगळें काम करिना जाल्यार देव मनशां सगळें काम करिना जाल्यार वावराड्यांनी वावरचें व्यर्थ म्हणटाय तूं आज जायते पोटी संवसाराच्या ह्या पंतावानाच्या जिवितांत जिवन नुकसानाच्या वाटेर आमी आसा जायतीं जाणां नुकसान भोगतात नुकसाना मुखांतर जायते जिवितांची जाणांचें जिवीत कंगाल जाल्लें आसा कितले वावंट काडल्यार तें पोंत पावना कितले कश्ट काडल्यार तें पोंत पावना असले संदिग्ध परिस्थितीर कस्तूर नासच्या भावा भयणीचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल सोम्या तुज्या उदंड दयाच्या काकुळतेन तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल तुज्या बेसावांनी तांकां बर तांच्या जिवितांत जैत लाभय सोम्या तांच्या बिझनेसांत तांच्या वावरांत तांच्या कश्ट वावंटींत जैत लाभय सुटका लाभय तुका असाध्य म्हणल्यार खंयचें ना सोम्या तुका सर संगती साध्य तुझे विश्वास दवर मागतेल्याच्या मागणी तू ऐकताय या भक्तिकाची मागणी मानून घे तांकां सुटका लाभय सोडवण लाभय जैत लाभय तांच्या सगळ्या अडकळी मध्ये तू तांकां जैत वंत कर पडलेल्या मूस उठाय सोम्या आनी तुज्या बेसावांनी बर कशें सरोवरांत पेद्रू बुडतालो आनी तुवें ताका हात धरून उखललें त्याच मापान बिझनेसान बुडोवन येत्या सगळ्या भाव भयणी हात धरून उखल आनी जैत वंत करून मागता हांव सोम्या तुका जावं महिमा तुका जावं हालेलुया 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 हांगा सगळे बसचे आमी हांगा कोणी भुरगीं आसात तरणाटे आसात काजार जायनातले तरणाटे आसा कॉलेज स्टुडंट आसा तुमी उबे रावा आनी इस्कॉलाची जुनियर सिनियर KG फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ स्टँडर्ड फिफ्थ 10th स्टँडर्ड भुरगीं आसा उबे रावा सगळीं भुरगीं उबी रावा धाकटुलीं भुरगीं व्हडा भुरगीं सगळीं उबी रावा स्टुडंट्स आसा काजार जावनात तुमी आज उबे रावा आज भायर कोण आसात हॉलांत कोण आसात तुमी त्या सुद्दां उबे रावा प्रत्येक तरा माग्या ह्या मोदयांनीच्या रातीर माग्या हे बरोवशन बरलो फुडार जेजू तुमकां फाव करूं दी एग्जामीचे वेळार जायते टेंशन आसा जावं फ्रो काम सोदता तुमी काम तुमकां मेळना जावं फ्रो तुमी कश्टान आसात तुमी अस्कत काय नासात आज जेजूच तुमकां वाट दाखयतलो त्या खातीर जॉन चॅप्टर 14:1 म्हणटा की तुमी कळवळचे न्ही देवाचेर विस्वास दवरा आनी म्हजेर विस्वास दवरा परतून आमकां देवाचें तर म्हणटा की जॉन चॅप्टर 14:18 हांव तुमकां अनाथ बरी सोड वचना जावं फुडें तुमी कामाक जायते सोदून आसा ट्राय करन आसात हायर स्टडी बैलागांव वचूंक ट्राय करता आसा ते जायना विंगडे एग्जामी कितले एग्जाम दिला रे
एक पॉइंटर तुम्ही फेल जाता असा जांफ्रो ते जेजूचे तुमचे दिश्ट कंचया एकडी ते जेजूक पळया कित्याक ताका साध्य म्हणलें की तेंच ना जायते वाचतात एग्जामीचेर विसराता जांफ्रो ते जेजूचे नदर लाया सुमेची सकत तुमची जिवितां वळोवन दी ह्या मागता आसतना सगळी सांगलो तुमकां सोडून सुदी पवित्र आत्म्याची दैवी सकत दैवी पदवी दैवी कृपा तुमचे वळोवन देवळा तुमची अस्कत मोतीक तो जेजू घटाय दिवं देवळा सगळ्या संकटां तुमकां सुटका मेळचे तर विशेषतेन ह्या वेळा तुमच्या तर मागतालो भुरग्यांनो युवजणांनो तुमचे हात तुमच्या तकलेचेर अशे दवरा पळया वडिलांनो तुमचे हात तुमच्या अर्द्याचेर दवरा हे भुरग्यां पासून तूं मागया मोगळ सुमया हांगासर उबी आसलेल्या सगळ्या भुरग्यांक तुज्या पांयां तळा समर्पित हांव ह्या मध्यान रातीर माध्यम मुखांतर पळोवन मागणी करून आसात त्या भुरग्यांक तुज्या पांयां तळा समर्पित हांव सुमया भुरगीं कुटुंबाचो संतोष आनी भुरग्यांचो फुडार आवय बापायचो संतोष आज ह्या आवय बापाय भुरग्यां खातीर जायतो वावर करतात कश्ट काडटात वावंट काडटात भुरगीं जायती कश्ट काडटात वावंट काडटात आधुनीक चॅलेंजींग संवसारांत आधुनीक माध्यमाच्या पिशेपणांत भांगोरच्या त्या संवसारांत ही भुरगीं थोडे पटी बली जातात सोम्या नेणारपणांत ती बली जातात अस्कत काय ती बली जातात अस्कत काय ती वळवळतात पंतवानाच्या संवसारांत आपूण फुडें म्हणून कॉम्पिटिशन असते ह्या संवसारांत शिकपा मध्ये या संवसाराच्या माध्यमाच्या बळवंत धावले मध्ये ती अडचण आसा सोम्या आनी मरेखार विखाळ संगती मध्ये जावं पुरो मादक द्रव्यां मादक दृश्यां मादक संगती भुरग्यांक ग्रासून आसा सोम्या ह्या संदर्भार भुरगीं अस्कत जातात भुरगीं कंगल जातात देदस्पर जातात मतीच्या टेन्शनार वळवळतात डिप्रेशनाक पडतात आनी सगळ्या संदिग्ध परिस्थितींत सोम्या तांचे जिवीत ती उलपन घेतात असल्या भुरग्यांचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल तांकां सुटका लाभय सोम्या सोडवण लाभय तांकां आशीर्वाद दी तांकां भुरग्यांक मुजे सरसी येवंक सोडा तांकां आडय नाका म्हणल्यार सोम्या आज ही भुरग्यांक तुका समर्पण दिता हांव तांचे सगळे कश्ट वावंट संत बेजाराय तुका समर्पित हांव परिक्षेचे टेन्शन परिक्षेची भिरांत सगळी तुका समर्पित हांव उगडासाची सकत तांकां फावो कर तुज्या देण्यांनी तांकां भर तुज्या सक्तेन तांकां भर दैत्यवंत कर तांचे जिवीत देण्यांनी भर सोम्या कशें तूं जाणवाऱ्यांनी गिन्यान वाडलोय कशें कुडीन आनी जाणवाऱ्यांत तूं वाडलोय त्याच मापान ही भुरगीं कुडीन आनी जाणवाऱ्यान वाडोवन दिते तुझ्या सुगुणांनी तांकां वाडय तुझ्या शेगुणांनी तांकां नटय तांचे जिवीत नंदन कर तांणी कोणाकच वजें जायनासतना तांणी आपणाच्या पांयार रावन तुझे सुवार्ता प्रगट करचेत आसली बळवंत आतेरां जायशें कर तांकां जैत्यवंत कर सोम्या तांकां जैत्यवंत कर अभिषेक्त कर हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. काटकरी सुधीर बना. या बुर्ग्यावर मात्या. समेचे सगळ्याची देव होते. सगळे सगळ्यांना सोड सुधीर बना. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. जेसू, तुझा स्पिरिट बोल. तुझा पदवीवर बोल. तुझा ध्यानात बोल. तुझा फळात बोल. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, yes, yes. Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सगळे इकडे उभे राहूया आम्ही सगळे इकडे उभे राहूया हांगा सगळ्या पिढी असतात तर माग्या आणि पवित्र आत्म्याची दैवी सकत तुमचे देवने चित्र माग्या सगळे उभे राहा कोणा कॅन्सर असा किडनीची समस्या असा लिव्हराची समस्या असा हाय डायबिटीस असा हाय ब्लड प्रेशर असा पाठीच्या कानात कठीण फडाफड असा स्पॉन्डलायटीस पिडा असा जाफरो शिरेची पिडा असा हे सगळी पिडा तर जेजूच्या समर्पण दिव्या तर जेजूचेर आज न दार लाव्या सुमीची दैवी सगत तुमच्या वळण होती गोड जावची सगत श्रीप जेजू तावन येता मनशा ताव न्हय श्रीप जेजू ताव कंस आलो पल आमकां बरें करिना बट ताचे उतार मात्र आज आमकां सुटका आनी सडवण लाभयता आनी आमकां बऱ्या पण लाभयता ते जेजूचे दिश्ट कांसया जावं खंय तुज्या कुडीन गुळो आसा गांठ आसा जावं डॉक्टरान कितेंय म्हणलां आज भियानाका तूं विश्वास दवरता जेजूचेर जायरसाचे दू मरण पावले 12 वर्साचे भुरगे जाल्यार
जायरस वाटेर आसता आसतना जेजू सांगता कोणे म्हणलें तुजें तूं मरण पावला. जायरसान खंयचे तकलेंत घेवना, कांयच म्हणू ना, तो रडोना, तो भियोना, तो कांगाल जावना, कित्याक जेजू ताच्या सांगात आसलो. आज भिया नाका, जेजू तुमच्या सांगात आसा. तो तुका गुण करते आसा, तो तुका हात लायते आसा, तो तुजी पिडा बरी करते आसा. सगळी पिडा तुका सोडून वयतली ह्या वेळा. दैवीक सकत तुजे वळोन येतले ह्या वेळा. दोनी हात तुज्या कुडीचे विश्वाचे दवर, तुज्या काळजाचे दवर, दोनी हात. आनी ह्या मागता आसतना खंयच्याय कुडीचे विशय तुजी पिडा आसूं दी, जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ती सोडून आसूं दी. तुका तुजी शुगर लेवलाक येवं दी, कोलेस्ट्रॉल लेवलाक येवं दी, आज ब्लड प्रेशर लेवलाक येवं दी. विंगड विंगड मारेकार पिडा तुज्या कुडीन जैत वरिना जावं दी. दैवी सकत तुजी जिवितां वळोवन दोळे आमचे दाप्या ह्या वेळा मागता ह्या आम्हा सर्वां खातीर. मुगळ सुमिया पिडिस्तांची बिरमत पावोवन जायत्या पिडिस्तांक तुवें गुण केली. कोडकारांचे सगळे पिडा शिडा तुवें गुण केली. सोमिया केप्यांक आयकशें केलें, मोन्याक उलयशें केलें, तोंट्यांक सलशें केलें. आकोडलेल्या हाताच्या मनशा बेसायदाच्या तळ्या लागीं गुण केलें. पितृच्या ससूमाईचो ताप तुवें गुण केलोय. रक्तस्रावाच्या स्त्रियेक तुवें गुण केलें. जायराच्या तुवेक तुवें जिवंत केली. सोमिया नाईम गांवाच्या विधवेच्या पुता तुवें जिवंत उठयलोय. कुसून गेल्ल्या लाजराक जिवंत उठोवन ताच्या भयणीचो संतोष पाटी जोडून दिलोय. जायत्या पिडेस्तांक गुण केल्ल्या सोमिया जेजू, आरिगारा गुण केल्ल्या सोमिया जेजू, देवसारा धांवडयलेल्या सोमिया जेजू, ह्या सगळ्या पिडेस्तां तुज्या पांया तळा समर्पण दिता हांव. कुडीच्या नाना पिडेक कळोक कश्ट नासच्या या भक्तिकांक तुका समर्पण दिता हांव. हांगासर कॅन्सराच्या पिडेन कश्ट दिले आसात. लंग्साचे कॅन्सर, युटरसाचे कॅन्सर, ब्रेस्टाचे कॅन्सर, तशेंच आडाच्या कॅन्सरान कश्ट दिली. जायते जाण हांगासर आसात. तांचे तुजी दया दिसता घाल सोमिया. तांकां आपड आनी गुण कर, टच म्हूण मागता सोमिया. तशेंच हांगासर काळजाच्या पिडेन कश्ट दिले आसात. काळजाच्या विशेष पिडेन कश्ट दिले आसात. अस्थमाच्या पिडेन कश्ट दिले आसात. गॅस्ट्रिकाच्या पिडेन कष्ट दिले आसात. आडाच्या सदासंदाच्या पिडेन कष्ट दिले आसात. स्पॉन्डिलिटिस जाऊन कष्ट दिले आसात. डिस्काच्या प्रॉब्लेम कष्ट दिले आसात. विशेष करून पोटाच्या अनकिडेच्या अल्सराच्या पिडेन कष्ट दिले आसात. विविध रीतीच्या लंग्सच्या पिडेन कष्ट दिले आसात. मतीच्या पिडेन कष्ट दिले आसात. नासमाधान भोगतली आसात. अलर्जीन कष्ट दिले आसात. विविध रीतीच्या दुखीनी वळवळतली आसात. तकली पडापड वळवळतली आसात. शिराच्या दुखीनी वळवळतली आसात. पायाच्या आडयेच्या तळवेंत दुखीन वळवळतली आसात. खल्लगत जावन नाक्षेच्या दुखीन वळवळतली आसात. सगळ्याची तुजी दिश्ट घाल सोमिया. तुजी गुण करची दैवी सकत तांच्या शिरा शिरेने वळय. तुझे पवित्र रग शणोन वितळ कर. तुझ्या नावांत ताका गुण कर. तुझ्या नावांत ताका सुटका दी. तुझ्या नावांत ताका सोडवून दी सोमिया. हालेलुया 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 हात आमचे उक्ते दवरया. दोळे आमचे दापया आनी पवित्र दैवी सकत आमच्या देवनाचेर विश्वासान भवर्तान सगळे सांगत म्हणया वेळार. पवित्रात्म्या देवोनी पवित्रात्म्या देवोनी मोजे तै तो रावोगे सुवार तुझो फाकोगे पवित्रात्म्या तै तो जीवगे पवित्रात्म्या देवोनी देवोनी पवित्रात्म्या तै तो मुझे तेरा वोंके सुवार तुझो फाकोगे पवित्रात्म्या मुझे तै तो
दोन्ही हात आमच्या वैर पाण्याने म्हणे आम्हाला तळा पवित्रज्ञ देवोनिये मुझे तू स्वार्थ सो फाको के पवित्रज्ञ तू मुझे जियो के पवित्रज्ञ देवोनिये सगळे भक्तिकाचे देवाने गुणकची संगत घेऊन ये त्यांचे जीव राहून घे सुटका सुटवून देऊन घे उस्वाड फाकून घे त्यांचे जीव घे पवित्रज्ञ हालेलुया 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 तुझ्या पवित्रत्या पटनाम अभिषेक कर तुझी गुणकची देवी सगळं आमच्या शिरा शिराने वळास तुझ्या पवित्र कशी कर तुझ्या नावानं गुण कर हालेलुया हालेलुया Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 येशुवे वंदने येशुवे वंदने येशुवे वंदने येशुवे आराधने येशुवे स्तोत्र हालेलुया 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 बशा कशात तुम्ही कशात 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 तुम्ही बरी आसात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 हात उबारा हालेलुया हालेलुया नी देता कितले जण नी देता आदवेर गेला जिल्हे बॅग कंडापटी नी दोन्ही आदवेर गेला तिने ती आदवेर गेल म्हणटा आदवेर गेल ना का म्हणे आदवेर गेलता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 अडेच वरां जाली निगी वेरीत जाल्लो गोत्तू ना निगी इतलो जालो की घडये भितरी 3:30 4:30 5:30 साडेस निगी 3:30 घंटे आसात काली पळया कशी कुरपेची रात वळटा बळ्या देवाची कृपा कशी आमच्या मध्ये वळटा बळ्या प्रेज द लॉर्ड हालेलुया धाकटुली भुरगीं बरीं जागी आसात धाकटुली भुरगीं बरीं जागी आसात आमी हे निश्चय केला सगळी रात सूर्य अस्तमतना आमी आयिल्ले हांव सूर्य उदेता पर्यंत जागी रावून आमी मागणे करतले हांव आमची मागणी उबारतले हांव प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आनी म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो ह्या जागरणाचो रातीचो फळ तुमकां मेळनासतना रावना कळ्ळें गी देवाचें उतर म्हणटा कशें भुमीक पडलेलो पावस निर्फळ जायना तशें देवाचें उतरय निर्फळ जायना कशें देवाचें उतर निर्फळ जायना तशें तुमी उबारलेली मागणी निर्फळ जायनांत प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आज सैतानाच्या पासाचे सैतानाच्या ताळण्याचे सैतानाच्या वडणेर जैत व्हरून तुमी आज ही जागरणाची रात केल्या जाल्यार ह्या रातीचो फळ तुमकां मेळटा गी ना मेळटा गी ना मेळटा गी ना मेळटा
मेळटागिना मेळटागिना फुल मेळटागिना मिनी हॉलांत असली मेळटागिना मेळटागिना मिनी हॉलांत असली मेळटागिना भायर असली मेळटागिना मेळटागिना वयर असली मेळटागिना फुल मेळटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मगर बाबडीनो देखून एक निचव केला आम्ही नगे नगराच्या फुडक्या एका दंदाला पाठी पडोंक ना नगी हां झुजाक देवोन जाला पाठी पडोंक ना आयदर मरजे ना जाल्यार जिखचे दोनां भितर एक पाठी पडोंक नगी कोणी शिपाई झुजोंक गेल्ले हां झुजोंक येता म्हण सांगून भितर उडल्यात गे हांव धांवता म्हळ्यार जाता ताच्यात पाटयेचे घालतात गुडे ताका न्ही हां झुजत येत तशें आमी आज सोम्या संगी रावता म्हणून आयल्या जाल्यार देवसार तूं न्ही दे तूं घरा वचू कुट्टू घालून न्ही दे कापी पिये च्या पिये घरा वचून म्हणून म्हणत जाल्यार आज कांय उलय नाका जागृत आयचो दीस सोम्या खातीर म्हणून तुमी ताका बेस्तावंक जाय म्हजे सरशिलो पयस सयतना कोणें म्हळें कोणें हांवें म्हळें म्हणटा तुवें म्हळें हांवें म्हणूं ना कोणें म्हळें बरें हुशार तुमच्या म्हज्या माथ्यार घालूंक लास्ट कोणें म्हळें हां जेजून म्हळें म्हजे सरशिलो पयसर सैतान थोडे पटी घरांत असो गूय सैतान जाता बायले म्हजे सरशिलो पयसर रे सैताना म्हणटा आमी थोडे पटी पूत सैतान जाता न्ही थोडे पटी दू सैतान जाता थोडे हांव सैतान जाता ते सैतान न्ही वो देवसार नाटसो म्हजे सरशिलो पयसर सैताना कोणें म्हळें कोणाक म्हळें म्हाका म्हळें गे म्हजेर कितें राग गे तुका कोणें म्हळें तुका म्हळें फक्त तुका बाई पाडकर न्ही हां कोणें म्हळें जेजून म्हळें कोणाक म्हळें सैतानाक म्हळें हांव सैतान गे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया ताणें चिंतलें कोण हो पाद्रा बायल्या मुखार बसना पाटी बसता म्हूण प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 तुडी गोड तुकतात कितले किलो 4 किलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पास्कां पेस्ता थोड्यांनी मास तुकूंक सुरू केलां जाय जाल्यार ऑर्डर करा जायते प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 मगाच्या भाव भयणीनो 3 वरां दैवी काकोळचो तेर्स आसा कळ्ळें गी तेर्स जाल्लेंत आमी सक्रामेंत घेवन जेरुको मागणें सुरू करता तुमच्या हातांत वाती दिता थंयसर त्यो वाती घेवन तुमी पुरशां वारेचे कळ्ळें गी वाट सारकी आसा पांयांक वणो घालीचे म्हणनात घालता जाल्यार घाली येत पूण सोदूंक गेल्यार जायचें ना खाली पांयांत चलास कित्याक म्हळ्यार खाली पांयान चलतना पांयांक कांय पातोर तोपतना हां देवाच्या कश्ट सोम्याच्या कश्टाचो पाशांवाचो उडास आमकां येता सोम्याच्या कुडीक किड्यांनी मारतना सोम्या कितली दूख बगली ना जायत तशें आमी खाली पांयार चलतना कांय तोपलें जाल्यार पुरो नितळ केलां वाट सगळी बरी आहा पूण देखून वाणो सोदूंक तुमी गेलो जाल्यार कळ्ळें कोणा कोणाचें वाणो कोण कोण घालून गेलें जाल्यार मागीर थोड्याच्या पांयांनी एकच वाण आसतली एक पांय चलतना कळ्ळें गी कितें सैबात अशें चलताय फादर एकच वाण आनी एक ना थोड्यांची लांब थोड्यांची मोठवी थोड्यांची उबार थोड्यांची चापकट एकल्यान पोर वाणोवंक घाल्यात कळ्ळें गी एक जोरून ओडटे जाल्या आनी एक सामा आसा एक अशी घालाय साहेबा कोणा कोणाची फादर गोत्तू ना ते एक उरली अण्णा येयलो म्हणालो कळ्ळें गी तशें जाता थोडे फाटी आदले फाटी नायट विजील जातना म्हजें वणो नांतना आजुनूय मेळोना 4 फावटी सोदून गेलो वणो हात घेवन नांतना 90 काडून गेले वणो पुक्का गोविंदा तुमी थोड्यांनी बरी हुशारात तुमी प्लास्टिकान घालना घात्तान दवरल्यात पळय भयंकर तुमकां कोणें शिकयलें पुरा प्लास्टिकान घालना हांगान दवरल्यात थोड्यांनी वणो हांवें चिंतलें तांदूळ कांय पर्स आसा कोण ना म्हूण पळय आसा पळय वणो आसा मोलादीक आसताने आसूं दी घरा व्हरून लॉकरान दवरा जायते प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 मिनी हॉलांतली आसात गी
हां प्रेज द लॉर्ड. तुमकां आतां टी आसा टी ब्रेक जायत की च्या पियेतात की हां टी ब्रेक आसा. टी ब्रेक जाल्या उपरांत तुमी वॉशरुमाक प्रवसा पूण इकत पडी वॉशरुमाक गेल्यार खंडापडी गर्दी जाता देखून वचोंक गेल्यार व्हडली वसा जागृतायेन तुमी मात गळाय करनासतना फाटी येयचे 10 मिनटाचो ब्रेक कित्याक म्हळ्यार 10 मिनटाच्या ब्रेकीन तुमी च्या आनी पुरो पिवन फाटी येयचे आनी तुमच्या जाग्यार बसोवचे जायत गे. तुमचे वणो घाला वणो तुमचे मेळनातल्या खाली पायन वसा मागीर तुमचे वणो मेळटा तुमकां जायत गे. देखून एक करा. आनी दुसरें कालें म्हळ्यार आतां तुमी कोणेय घरा वचूंक ना गेटी भायर वचूंक ना पेटे आसात तीं साप्ती जाल्यार एक कुडको गेल्यार म्हाका दुसरो नाकात देखून भायर वचनाकात. निखेल्लो निचेव तुमी मोडी नाकात. आतांची घडी भोव पवित्र फांत्याची घडी पळया जेजू जिवन जाल्लो घडी फांत्याचे वोड फांत्याची घडी भोव पवित्र सगळी खोटे आत्मे देवसाराची नाडणी ताळणी माट मंत्रा पिदिसपणाचेर जैतवरची घडी फांत्या बाराची घडी आनी ही घडयेंत जागे रावन मागणे करता तो भागी. आनी देखून तुमी गळाय करिनासतना ह्या जागरणाच्या रातीच्या निमाण्या हंताक दैवी काकुळचे तेरसाक जेरिको मागण्या प्रेयराक तुमी आयती जावन येवंक जाय. देखून तुमी गळाय करिनासतना भायर वसा आनी घडयेन भितर येया. वचोंक मन नातली हांगात बसा. हांगासर एक गीत ब्रदर विलियम गायतलो. ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ. ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ. ಯೆಸಯ್ಯ ಯೆಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. ಯೆಸಯ್ಯ ಯೆಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ. ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ. ಪಾಪದ ಮರಣದಲ್ಲಿ ಇದ್ದಂತ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಿ ಪ್ರಾಣ ಕೊಟ್ಟು ಬದುಕಿಸಿದೆ ದೇವಾ. ಪಾಪದ ಮರಣದಲ್ಲಿ ಇದ್ದಂತ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಿ ಪ್ರಾಣ ಕೊಟ್ಟು ಬದುಕಿಸಿದೆ ದೇವಾ. ನಿನ್ನ ಕೃಪೆ ಶಾಶ್ವತ ಎಂದೆಂದೂ ದೇವಾ, ನಿನ್ನ ಕೃಪೆ ಶಾಶ್ವತ ಎಂದೆಂದೂ ದೇವಾ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನಾನು ಜೀವಿಸುವೆ ದೇವಾ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನಾನು ಜೀವಿಸುವೆ ದೇವಾ. ಪಾಪದ ಮರಣದಲ್ಲಿ ಇದ್ದಂತ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಿ ಪ್ರಾಣ ಕೊಟ್ಟು ಬದುಕಿಸಿದೆ ದೇವಾ. ಪಾಪದ ಮರಣದಲ್ಲಿ ಇದ್ದಂತ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಿ ಪ್ರಾಣ ಕೊಟ್ಟು ಬದುಕಿಸಿದೆ ದೇವಾ. ನಿನ್ನ ಕೃಪೆ ಶಾಶ್ವತ ಎಂದೆಂದೂ ದೇವಾ, ನಿನ್ನ ಕೃಪೆ ಶಾಶ್ವತ ಎಂದೆಂದೂ ದೇವಾ.
ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನಾನು ಜೀವಿಸುವೆ ದೇವಾ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನಾನು ಜೀವಿಸುವೆ ದೇವಾ. ಯೆಸ್ಸಯ್ಯ ಯೆಸ್ಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. ಯೆಸ್ಸಯ್ಯ ಯೆಸ್ಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. ಯೆಸ್ಸಯ್ಯ ಯೆಸ್ಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. ಯೆಸ್ಸಯ್ಯ ಯೆಸ್ಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. ನಿನ್ನಂಥ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರೂ ಇಲ್ಲ. ನಿನ್ನಂಥ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರೂ ಇಲ್ಲ. ಯೆಸ್ಸಯ್ಯ ಯೆಸ್ಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. ಯೆಸ್ಸಯ್ಯ ಯೆಸ್ಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. ನನ್ನಯ ಜೀವಿತವೆಲ್ಲ ತಿಳಿದಿರುವೆ ನೀನು, ನನ್ನಯ ಕುರಿತು ಹಿತವಾಗಿ ಚಿಂತಿಸುವೆ ದೇವಾ. ನನ್ನಯ ಜೀವಿತವೆಲ್ಲವನ್ನು ತಿಳಿದಿರುವೆ ನೀನು, ನನ್ನಯ ಕುರಿತು ಹಿತವಾಗಿ ಚಿಂತಿಸುವೆ ದೇವಾ. ನಿನ್ನಯ ಕರದಿ ಹಿಡಿದು ನನ್ನ ನಡೆಸಿರುವೆ ದೇವಾ, ನಿನ್ನಯ ಕರದಿ ಹಿಡಿದು ನನ್ನ ನಡೆಸಿರುವೆ ದೇವಾ. ನನ್ನ ಸಹಾಯ ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀನೇ ಯೆಸ್ಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಸಹಾಯ ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀನೇ ಯೆಸ್ಸಯ್ಯ. ನನ್ನಯ ಜೀವಿತವೆಲ್ಲವನ್ನು ತಿಳಿದಿರುವೆ ನೀನು, ನನ್ನಯ ಕುರಿತು ಹಿತವಾಗಿ ಚಿಂತಿಸುವೆ ದೇವಾ. ನನ್ನಯ ಜೀವಿತವೆಲ್ಲವನ್ನು ತಿಳಿದಿರುವೆ ನೀನು, ನನ್ನಯ ಕುರಿತು ಹಿತವಾಗಿ ಚಿಂತಿಸುವೆ ದೇವಾ. ನಿನ್ನಯ ಕರದಿ ಹಿಡಿದು ನನ್ನ ನಡೆಸಿರುವೆ ದೇವಾ, ನಿನ್ನಯ ಕುರಿತು ಹಿಡಿದು ನನ್ನ ನಡೆಸಿರುವೆ ದೇವಾ. ನನ್ನ ಸಹಾಯ ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀನೇ ಯೆಸ್ಸಯ್ಯ, ನನ್ನ ಸಹಾಯ ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀನೇ ಯೆಸ್ಸಯ್ಯ. ಯೆಸ್ಸಯ್ಯ ಯೆಸ್ಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. ಯೆಸ್ಸಯ್ಯ ಯೆಸ್ಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. ನಿನ್ನಂಥ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರೂ ಇಲ್ಲ. ನಿನ್ನಂಥ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರೂ ಇಲ್ಲ. ಯೆಸ್ಸಯ್ಯ ಯೆಸ್ಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. ಯೆಸ್ಸಯ್ಯ ಯೆಸ್ಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. ನಿನ್ನಂಥ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ,
ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ. ಕಷ್ಟಗಳಲ್ಲಿ ದುಃಖಗಳಲ್ಲಿ ಜೊತೆಯಾಗಿರುವವನು, ರೋಗದಲ್ಲಿ ಸಂಕಟದಲ್ಲಿ ಬಲವ ಕೊಡುವವನು. ಕಷ್ಟಗಳಲ್ಲಿ ದುಃಖಗಳಲ್ಲಿ ಜೊತೆಯಾಗಿರುವವನು, ರೋಗದಲ್ಲಿ ಸಂಕಟದಲ್ಲಿ ಬಲವ ಕೊಡುವವನು. ಕೊರತೆಗಳನ್ನು ನೀಗಿಸುವವನು ನೀನೇ యేసయ్య, ಕೊರತೆಗಳನ್ನು ನೀಗಿಸುವವನು ನೀನೇ యేసయ్య. ಸೋಲುಗಳಲ್ಲಿ ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವ ದೇವ ನೀನಯ್ಯ, ಸೋಲುಗಳಲ್ಲಿ ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವ ದೇವ ನೀನಯ್ಯ. ಕಷ್ಟಗಳಲ್ಲಿ ದುಃಖಗಳಲ್ಲಿ ಜೊತೆಯಾಗಿರುವವನು, ರೋಗದಲ್ಲಿ ಸಂಕಟದಲ್ಲಿ ಬಲವ ಕೊಡುವವನು. ಕಷ್ಟಗಳಲ್ಲಿ ದುಃಖಗಳಲ್ಲಿ ಜೊತೆಯಾಗಿರುವವನು, ರೋಗದಲ್ಲಿ ಸಂಕಟದಲ್ಲಿ ಬಲವ ಕೊಡುವವನು. ರೋಗಗಳನ್ನು ನೀಗಿಸುವವನು ನೀನೇ యేసయ్య, ಕೊರತೆಗಳನ್ನು ನೀಗಿಸುವವನು ನೀನೇ యేసయ్య. ಸೋಲುಗಳಲ್ಲಿ ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವ ನೀನೇ యేసయ్య, ಸೋಲುಗಳಲ್ಲಿ ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವ ನೀನೇ యేసయ్య. యేసయ్య యేసయ్య ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. యేసయ్య యేసయ్య ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. యేసయ్య యేసయ్య ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. యేసయ్య యేసయ్య ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ. యేసయ్య యేసయ్య ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. యేసయ్య యేసయ్య ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. యేసయ్య యేసయ్య ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. యేసయ్య యేసయ్య ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ. యేసయ్య యేసయ్య ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ.
ಎಸ್ಸಯ್ಯ ಎಸ್ಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ ಲೆಲುಯಾ ಲೆಲಿಯಾ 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೆ ವಂದನೆ, ಯೇಸುವೆ ಮಹಿಮೆ, ಯೇಸುವೆ ಸ್ತುತಿ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ. ಯಾರ್ದೆಲ್ಲ ಟೀ ಕುಡಿದಾಗಿದೆಯೋ प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. भायर आसल्यांनी गळाई करिनासतना विगीस भितर येवच्याक विनंती करता. दया करून भायर आसल्यांनी गळाई करिनासतना विगीस भितर येवचें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. दैवी ककोळीचो तेर्स आमी सुरू करता. हो तेर्स तुमच्या सगळ्या कुटुंबा खातीर समर्पीत करता. कुटुंबांतले सगळे समस्ये, कुटुंबांतले कश्ट वावंट, कंथ भिरांत, आकांत कावजेने सगळे सोम्याच्या पांयां आमी समर्पण दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. गळे करिनासतना भितर येवचें आनी हांगासर आमी आतां ह्या तेर्सान वांटेली जावचें. पंद्याबऱ्याच्या 3 वरांच्या दैवी काकोळजीच्या तेर्सान वांटेली जाल्ले आमी हर एकले मागलेले सगळे जोडून घेतले. हांव देखून तुमी सर्वा गळाई करिनासतना भितर येया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्या बाबडीनो आमचे मदें आसात बाब अब्राहम डिसोजा एसवेडी याजक मुल्की डिवायन रेटेड कॉल सेंटराचे ते निर्देशक. तांची वळख नातले कोणी आसात गे चढावो तांची वळख आम्हा हर एकल्यांक आसा. भोव अपुर्बाचे याजक, देवाच्या मोगांत आनी स्पिरितान भरलेले याजक. जायतीं वर्सां जावन देवाचें उतर परगट करून देवाच्या मोगाची गोडसां साकूंक अवकाश करून दिल्ले याजक आमचे मदें आसात. भोव खालते भोव सादे सगळ्या तांचे दिसपट्ट्या जिवितांत एकामेकाच्या गरजां पावचेत आसलें बरें मौन तांचें हें आसा. ह्या संदर्भात देवाच्या उतरा सारकें जिवीत जियेतल्या ह्या आमच्या फादरापाक तुमा समेस्त तांच्या तर्फेन हांव बरो येवकार मागता. देवाचें उतर सोम्या मुखार परगट करूंक ती सकत करपा तांचें तें देवून येवं दी म्हणून सक्रामेंतांतल्या जेजू लागीं आमी मागया. फादर अब्बू तुमकां मोगसो येवकार आनी फुडलें वर तुमच्या हातीं ओपसून दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. अर्गाम बापाक, होगलाप जेसूक, जय जय पवित्र आत्म्याक.
हालेलुया हालेलुया होसाना होसाना हालेलुया हालेलुया अर्गानी होगळा अर्गाने ओगला सर्वेस्परा देवा सर्वेस्परा देवा ही कुरपेची रात कृपेची रात या भो पवित्र जाग्यार पवित्र ग्यार सांत जूता देवा सांगता जुता देवा सांगता तुवें आमकां फोव केल्ल्या पासत आमकां फोव केल्या पासत राती निदान असताना राती निदान असताना जेमेन असताना जेमेन असताना जागे रावून जागे रावून तुका अर्घ आनी होकळाप दिवंक आणि अर्गाने ओगला तुझी उतरां वाचूंक उतर वाचूंक तुझी उतरां आयकूंक उतर आयकूंक तुझ्या उतरांचेर नियाळ करूंक उतराचेर नियाळ करूंक आध्यात्मिक वाळवट जोडूंक आध्यात्मिक वाळवण तुवें फोव केल्ल्या पासत फोव केल्या हे आमच्या भावानी बहिणी सांगता भावानी बहिणी एक सांगता कुटुंब जावन कुटुंब जावन एक मोगाचो एकवट जावन मोगाचो एकवट जावन माया मोगान माया मोगान हे रात करसूंक ही रात करसूंक तुवें आमकां फोव केल्ल्या पासत आमकां फोव केल्या पासत हांगाच्या याजकांक हांगाच्या मुखेल्यांक मुखेल्यांक हांगाच्या फुडाऱ्यांक फुडाऱ्यांक सर स्वयंसेवकांक या फिरगसकारांक या रातीची येवजण करूंक सर मांडवळ करूंक सांजेचें जेवण दिवंक जेवण आता सकाळींची च्या फळाहार दिवंक च्या फळार दिवंक तुवें आमकां फोव केल्ल्या पासत आमी तुका काळजान तावनार गाणी होकळाप दिता हालेलुया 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 वर्तो देव तो जावन आसा पवित्र देव तो जावन आसा दयाळ काकोदार देव तो जावन आसा आमचो भोवमगाळ देव जावन आसा तुका जावर गाणी होकळाप सास्त्राच्या सास्त्रा हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया ओके जनो कशी आसा तुमी सगळीं एकामेका सांगा बरी आसा म्हूण इसारा बरी आसात म्हूण कोण म्हणी पिकल्यात गे पळया आंबे पिकिल्ल्या बरी थोडी जाणां आंबे पिकिल्ल्या बरी इल्ली पिकिल्ली आसात पळया जाय जाल्यार इल्ले आपूण पळया पिकल्यात गे म्हणून आंबे पिकल्यार पळयतात न्ही कशें म्हणून चिक्कू पिकल्यात गे म्हणून कोणी पिकल्यान गे पिकल्यान जाल्यार हात वयर करा कोणी पिकल्यान ते गे नासल्यांक ना गे तर सांगा आतां सकाळींचो वेळ गुड मॉर्निंग म्हूण सांगा सांगा एकामेकाक गुड मॉर्निंग म्हूण सांगा व्हेरी गुड मॉर्निंग हय देव बरो दीस तुमकां सांगा देव बरो दीस सकाळां थोड्यांक हाय म्हणा फाटल्यान आसल्यांक पयस आसल्यांक इल्ले फाटल्यान आसल्यांक एका हात वयर कर म्हणा हाय म्हणा आतां दावा हाती वयर कर इल्ले हाय म्हणा कित्याक गमटी इल्ली हालयची पेंकट हालयची नाजाल्यार थंयच पेंकट थंयच जाम जाता गमटी जाम जाता हात जाम जातात मागीर स्पॉटिलायटीस आनी सगळें सुरू जाता देखून इल्ले उबे रावया गे प्रेज द लॉर्ड उबे रावा आनी बसा उबा रावा बसा बाद्राबान सांगला उबे रावा सगळे उबे रावा समा उबे रावा उबा रावा व्हेरी गुड आनी बसा उबा रावा हात वयर करा हात वयर करा दोनी हात हात वयर करा तशें निशेन गोवा आतां कित्याक म्हळ्यार ब्रदर प्रकाश विशयान उलयतना बरें आयकाचें की तशेंत बसा असं केलं गल्ला घात प्रेज द लॉर्ड बसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मुखाच्या बाबडीनो आमचे मदें आसा ब्रदर प्रकाश परतून ताका न्हिदलो ओडनडलो हांवें पाप म्हाका जिवंक सोडनात म्हणालो तो तुमी म्हाका जिवंक सोडनात म्हूण ओडनडलो धर न्हू पाप येना म्हणालो उखलून ताडलो हांवें धाकटो आसा न्ही उखलून ताडलो कित्याक सांगा पळया कळ्ळें पाद्र्याबाची ब्रदराची जन्म कुंडळी पूर तांकां गोत्ता मुझे हेसरला कांय गोत्तू ना तुमचें पुरो गोत्ता ब्रदर असो आज जल्म असो दीस प्रेज द लॉर्ड हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हॅपी बर्थडे टू यू कालच्या दिसा म्हळ्यार आतां 12 वरां उपरांत जल्माचो दीस कळ्ळें गे पोरूंच्या जागरणाच्या राती एकल्याचो बड्डे आसलो कोणाचो फादर आल्बान आसो न्ही पाद्र्या पासून न्ही आल्बान पाद्र्या दुसरो अब्बू पाद्र्या दुसरो तासो न्ही आल्बान पाद्र्या पासो कारकोळ आसा तर तांचो जल्माचो दीस आशिल्लो आदल्या नायट विजिला संदर्भार हे पोटी ब्रदर प्रकाशाचो जल्माचो दीस सॅक्रामेंतान त्या जेजू मुखार आमी तांकां समर्पण दिया आनी एक ल्हानशें मागणें म्हणया आनी देवाच्या आशिर्वादां पाद्र्या ब्रदराचेर मागया ब्रदर तुम्हा समेस्तांच्या तर्फेन लोकां तर्फेन बरो जल्मा दीस मागतना सुमेची कृपा आनी आदार तांचे पासून विशेश करून मागया सगळीं उबी रावया
सर्गींच्या भोवमगाळ बापा सर्गींच्या बाबा मग बघा आमी तुका अर्गां दिता आम्ही तर घर घालता भाऊ प्रकाशा पासोत ब्रदर प्रकाशा पासत ताच्या सगळ्या जिविता पासोत तुझ्या सगळ्या जिविता पासत ताच्या वर्त्या देण्या पासोत ताजेर वतल्या देवण्या तुका आमी अर्गां दिता तुका आम्ही अर्गां जायते कश्ट दिल्या दिल्या जायत्या विविध समस्यांक बळोक जाल्ल्या विविध समस्या लोकांक लोकांक तुझ्या उतराची वळोख तुझ्या उतराची ओळख तुझ्या उतराची गोडसाण तुझ्या उतरांची गोडसाण माध्यम मुखांतर साकूंक तुका हे आमच्या भावाक विसरल्या खातीर तुझ्या भावाक विसरल्या बस तुका आमी अर्गां दिता तुका आम्ही अर्गां ह्या प्रवाद्वारी तुझ्या हातावी तुझे उतर तुझे उतर आमच्या काळजा मनांत तुझ्या काळजा कसोंक साध्य जालें बसोंक साध्य झाले त्या पासून तुका अर्गां दिता आसतना आम्ही तुका अर्गां आज आमचो भाव आज आमचो भाव जल्मा दिसाचरण करता जनान दिवस ताचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घाल ताचेर तुजो भरपूर कुडी आत्म्याची बरी भलायकी ताका दी कुडी आत्म्याची बरी भलायकी बरें पतीर सवय कुटुंबाचे जीव जिवंक बरें कुटुंबाची ताका आदार दी ताका आधार दी ताच्या भुरग्यांक बेसावांनी बर ताच्या भुरग्यांचेर ताचे आशिर्वाद सगळे मिसां वावरांक आदार दी ताच्या मिसां वावरांत आधार दी कुरपा दी कुरपा दी सकत दी सकत दी बोळ दी बोळ दी जाणवाय दी गठाय दी बेताय दी तुझ्या बेसावांनी बर तुझ्या बेसावांनी बरें तुका जावं महिमा तुका जावं मागीर तुका जावं आराधन तुका जावं आराधन तुका जावं स्तुती तुका जावं स्तुती ससनाच्या ससनाक हात उबारया ब्रदर प्रकाश बसो मागया हालेलुया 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 सुमियांचे जे भावाचे भरपूर आशीर्वाद घाल तुझी गुणकची देवी सकताच्या शिरा शिरे नवळे तुझे पवित्र कशण तळक तुझ्या नावात गुणक तुझ्या नावात आशीर्वाद तुझ्या नावात बेसवानी बर सर्वात सत्यता कडे सत्यता आमचे हितवरचे सकत ताका लाभ तुझ्या बेसवानी बर तुझी जाणू वायदी तुझ्या देण्याने ताका बर सोमिया तुझे उतर प्रगट करून सगळी सकत आणि कृपा ताका फोव कर तुका जा महिमा तुका जा वरदा उगलाप हालेलुया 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 शदला बला बला बलंदला लया हाला हाला हालेलुया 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 तुमकां समेस्तान देव बरें करूं ब्रदर परत हॅपी बर्थडे आतां दैवीक काकुळीचो तेर्स आमी सुरू करुया हां बस यांगी उठी यांगी हय ब्रदराची केक यांगी हां हां आतां ना सकाळीं जायत गी कोण जागेत आसता सकाळीं बरी आन तांकां ब्रदर प्रकाशाच्या बर्थडेची केक जागेनातल्यांक ना तशेंच सांजोजे बापाचें फेस्त न्ही गी केदो वर तो दीस पूण सांजोजे बापाचें फेस्त आज आयतार देखून फाल्यां फेस्त आचारशीतात पूण आमकां सकाळां गी 19 तारीख म्हळ्यार मार्चाची सांजो बापाचें फेस्त कितले जाण जुजे आसात हांगासर या जुजे म्हणले नांवाचे आसात जुजे जोसेफ म्हणले नांवाचे आसात कितले जाण हय हां स्त्रियांक थोड्या जाणांक नांवां आसात न्ही जोसेफीन आनी प्रमाण जेसिंता म्हळ्यार ऑलमोस्ट जोसेफिनाचें नांव जेसिंता जोसेफीन कितले जाणां हात वयर करा व्हेरी गूड आसात गे तुमकां सगळ्यांक हॅपी फिस्ट म्हणटा हांव तेगे नासलें तांकां विश करा जायत गे बर्थडे न्ही जाल्यार कितले जाणांचे बर्थडे आसात हात वर करा आज कोणाचे बर्थडे आगी हो पळय कितली बरी बागी मनशां आजूच जल्मल्यात 1 2 तांकां हॅपी बर्थडे म्हणा थकडां खातीर म्हाका ताळी भेटोवन देवा घर आनी फुकलाप दिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तुजें नांव विनोद तुजें नांव जोसेफ की ना विनोद विक्टर व्हेरी गूड विक्टर व्हेरी गूड मोगाचें न्हू सगळी रात जागे रावन विक्टर आमचो आमी ताका पळय गंगुळीत म्हणचें हय गंगुळीचो पळय हांगासर सगळी रात आमचें रेकॉर्डिंग कर सगळ्या संवसारा प्रसारीत करता ती जागेत आसात आमचो भाव विल्यमी जागेत आसात आनी थंयसर कंप्युटराचेर आमचो भाव आसा ताचें नांव करतना म्हाका वय आनी कितले जाण हांगासर वॉलंटियर्स स्वयंसेवक आसात आमचे पाद्र्या दोगी जाण फादर स्टॅनीचो संत फादर मेलवीन जागेत आसा सगळ्यां खातीर ताळी भेटोवन देवाक आमी अर्घ आनी होगलाप दिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देवाची दैवीक सगळ्यांचेर आमी मागून घेवया देखून म्हाका सर्वे बापूय सक्रामेंतल्या जेजू लागीं उलोवन एक एक्शन सॉंग आमी गावया तें एक्शन सॉंग केल्यार तुमच्या हाता पांयां केल्ले एक्सरसायजी जाता देखून येसू हे कैसा कुंभार बैया म्हूण सांगया जेजू तूं कसलो एक कुंभार म्हणून वय जेजू एक कुंभार ताणेंच पळयत पुस्तकान ताणेंच म्हणलां हांव एक कुंभार हांव कितें करता हांव माती कालयतां हांव माती कालयतां आनी उपरांत ती बरी मोव करता आनी त्या चक्राच्या मदेगात चक्रा म्हळ्यार काय म्हणटा रोद आसा रोदाच्या मदेगात घाल हांव बरें म्हज्या हातांत मनशाचें रूप करता त्या मनशाच्या रुपा भितर म्हज्या जिवाचो स्वास फुंकता म्हजो पवित्र आत्मा हांव फुंकता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हांवें करता आसतना तें जर तर आयदान हांवें सांगल्या बरी जावना जाल्यार हांव काल करता तें परत्यान काण परतून मुदकान परतून हांव हें करता देखून म्हाका आज रातीचें जागरण समयान आमकां दिलां कित्याक आमकां इल्लें मातयेतान आयदान केल्ल्या बरी
आमकां चड आनी चड सोम्याच्या सारक्याचे जावन चड आनी चड रुपांतर करचे खातीर महिमेतावन महिमेक आमकां उबारचे खातीर फ्रॉम ग्लोरी टू ग्लोरी गॉड वॉन्ट्स टू अस टू ग्रो इन द लायकनेस ऑफ आवर लॉर्ड जीसस क्रायस्ट. प्रेज द लॉर्ड. ग्लोरी टू ग्लोरी. सांगा ग्लोरी टू एकामेका पळोवन सांगा ग्लोरी टू ग्लोरी. महिमेतावन महिमेक सांगा महिमेतावन महिमेक तुवें रुपांतर जायचें, तुवें वाडत वचो जाय. हां निदेन जमेवचें न्ही. सांगा निदेन जमेवचें न्ही. हां हय निदेन जमेवचें न्ही. प्रेज द लॉर्ड. हां हें एक्शन सॉंग सिलेबस. हां येसू हे कैसा कुंभार बैया म्हणटा न्ही पेंकाटी हालयचें हाती हालयचें कथा सगळें हालोवचें म्हण घालें तें रोद गुंडोवचें. रोद आसा पळय तें वय जेजू देव गुंडयता. गुंडोवन ताचे मदें माती दवरता. खंयची माती म्हाका आनी तुका ताचे मदें दवरता. आं गोरा बनाया काला बनाया कैसा बनाया अच्छा बनाया. एकामेका पळयचे थोडा वजन आमची पुरा गुरी गुरी आहा सोबी सोबितात न्ही गे देखून म्हणाचे गोरा बनाया म्हज्या बरी आल्यांक दोळ्यांक इल्लें कशें रचलां काला बनाया. हां इल्लो काळोख पूण कैसा बनाया. हां कुशी नासल्यां इतले संतोश जायचे तशेंच म्हणाचे अच्छा बनाया. दुसरे फावटी सांगाचे सुपर बनाया. कितें म्हणाचें सुपर से ऊपर बनाया. हां लंबा बनाया छोटा बनाया. मोटा बनाया पतला बनाया. लडका बनाया लडकी बनाया. गोत्ता न्ही लडकी मागीर कशें तितल्यान न्ही विलियम जालें गे. हां उबें राव पळय बरें कनेक्शन करचें जायत गे. छोटा बनाया हाँ छोटा बनाया लंबा बनाया. लंबा बनाया. मोटा बनाया हाँ पतला बनाया. हाँ हाँ मोटा बनाया पतला बनाया. चल लड़का बनाया लड़की बनाया. जाए कैसा बनाया कैसा बनाया सुपर बनाया. रेडी. यीशु है कैसा कुमार भैया. यीशु है कैसा कुमार. यीशु है कैसा कुमार भैया. यीशु है कैसा कुमार. यीशु है कैसा कुमार भैया. यीशु है कैसा कुमार. काला बनाया गोरा बनाया. काला बनाया गोरा बनाया. जैसा बनाया अच्छा बनाया. कैसा बनाया सुपर बनाया. कैसा बनाया अच्छा बनाया. जैसा बनाया सुपर बनाया. यीशु है कैसा कुमार भैया. यीशु है कैसा कुमार. यीशु है कैसा कुमार भैया. यीशु है कैसा कुमार. बरें वेंकटालया वेरी गुड. छोटा बनाया लंबा बनाया. छोटा बनाया लंबा बनाया. जैसा बनाया अच्छा बनाया. जैसा बनाया सुपर बनाया. कैसा कुमार भैया. यीशु है कैसा कुमार. यीशु है कैसा कुमार भैया. यीशु है कैसा कुमार. मोटा बनाया पतला बनाया. मोटा बनाया पतला बनाया. जैसा बनाया अच्छा बनाया. जैसा बनाया सुपर बनाया. यीशु है कैसा कुमार भैया. यीशु है कैसा कुमार.
यीशु है कैसा कुमार भैया, यीशु है कैसा कुमार। लड़का बनाया लड़की बनाया, लड़का बनाया लड़की बनाया, जैसा बनाया अच्छा बनाया, जैसा बनाया सुपर बनाया। यीशु है कैसा कुमार भैया, यीशु है कैसा कुमार, यीशु है कैसा कुमार भैया, यीशु है कैसा कुमार। Praise God, hallelujah. हमको बनाया तुमको बनाया, हमको बनाया तुमको बनाया, जैसा बनाया अच्छा बनाया, जैसा बनाया सुपर बनाया। यीशु है कैसा कुमार भैया, यीशु है कैसा कुमार, यीशु है कैसा कुमार भैया, यीशु है कैसा कुमार, यीशु है कैसा कुमार भैया, यीशु है कैसा कुमार, यीशु है कैसा कुमार भैया, यीशु है कैसा कुमार, यीशु है कैसा कुमार भैया, यीशु है कैसा कुमार, यीशु है कैसा कुमार भैया, यीशु है कैसा कुमार, यीशु है कैसा कुमार भैया, यीशु है कैसा कुमार, यीशु है कैसा कुमार, यीशु है कैसा कुमार। Give the Lord a big applause. Thank you, Lord. Praise you, Lord. We adore you, Lord. We glorify you, Lord. We love you, Lord. We trust you, Lord, for the way you have created me and my brothers and sisters. Praise the Lord. Hallelujah. एकामेका पोळ्या मोगाच्या देवान म्हाका तुका आनी हरी एकल्यान रचलेल्या बसत देवा घरगांनी हुगलाब दिया, विशेष जावन आमच्या कुटुंबाच्या सण्या बसत देखून सगळ्यांक आमी देवाच्या दैवीक काकुतीच्या दर्यांत सागोरांत त्या समुद्रांत मोगाच्यान आमी बुडोवया। देवाची दैवीक काकूत सगळ्यांक लाभोवन दी म्हणून मागया। लेट अस प्रे that everyone receives the mercy of God. Let every soul be saved by the mercy of God. देखून मोगाच्यान दैवीक तेर्स आमी म्हणया। भाग्यवंत कुर्साचे कुरवे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजे कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता आनी आमकां दाळ्ळेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगत आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ कुशीचें जेजू। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, सतमंता देवाक, सरपदीदारा बापाक, सर्गा आनी प्रतिमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताजे एकल्याच पुताक आमच्या सम्या जो पवित्र आत्म्यावरी गर्भे संभवलो, अहंकार मुदयेतान जल्मलो, पांच प्लतकात आनी कससले, ताका खुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकेबेलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तशेंच आमी पुतून जिवन जालो, सरकार चडलो, सरपदीदार देवाच्या उजव्या बसला, थंयतान जियांची मेल्ल्यांची चडती करूं येतलो। सतमंता पवित्र आत्म्या, कथोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बक्षाणें, कुडीचें जिवानपण, ससनाचें जिवीत आमेन। मोगाच्यानो विविध व्यक्तींक देवाच्या दैवी काकुतीत सरशी आमी हाडया, देवाची दैवी काकूत आमी मागया आनी अशें आमी मागता आसतना हरी एक कण आमी गायतल्या कोणाक कितें बी घालून पुरो जाल्यार थंय जाय जाल्यार बसयेत हे उबे रावयेत, पूण तुमकां कशें बगता त्या रितीन तुमी मागा। पूण आमी कसलेच अडकळे नाशे समियाचेर दिश्ट घालया वा समिया सांगाता मेळोन देवा बापाचेर आमी दिश्ट घालया। जशें समी जेजू गेत्सेमानी मळ्यांत
दुखां गळोन मागता. आमी सगळ्या संवसारा खातीर मागची गरज आसा. देवी काकूत मेळच्या खातीर मागची गरज आसा. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, मोगळा समिया जेजू, बापाची दैवी काकूत आमकां तुवें उक्ती केली. कुर्सार तूं आमचे खातीर कश्टलोय. उक्त जाल्ल्या तुज्या कडवळांत हांव न्हू. देवा बापाची काकुतीची जर आमच्या खातीर वळाशी केल्याय, ती दैवी काकुतीची जर आमच्या सर भुरग्यांक वळाशी कर. आमच्या सर भुरग्यांक दैवी काकुतीच्या त्या सागरा सरशी आमी हाडटा. सर आमच्या भुरग्यांचे आत्मे त्या आमोलीक रक्तांत पवित्र आनी परिशुद्ध कर. तांकां राख आनी सांबाळ. भुरग्यापणाच्या सर पिडे शिडेतावन तांकां गूण कर. प्रायेन आनी जाणवायेन तांणी वाडाशें कर. बरें शिकप तांणी जोडीशें कर. उगडासाची सकत तांकां दी. देव बिरांताच्या काळजांत घाल. आवय बापायक ती विधेय जावं दी. सर शिक्षकांक गौरव दिवन दी. देवाचें उतर वाचून दी. कुंभकाराच्या सक्रामेंतांत तुका ताच्या काळजांत घेवन तुज्या सांगाता मरियमाच्या वेंगेंत सांता भक्तांचे आदर्श घेवन सर देवदूतांच्या संरक्षणाखाल तुज्या महिमे खातीर जियोंक तांकां तूं फावो कर. ह्या दिसांनी परिक्षा बरयत आसतना बरेंकन बरोवंक तांकां फावो कर. सर अडकळी पयस कर. बरें फलितांश घेवन बरो फुडार आसा करूंक सर आमच्या भुरग्यांक तुजी दैवी काकूत आमी मागता. चकडांनी सांगता आमी गांवचे. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता. तुज्या ती मोगाच्या पोताची आमच्या सौम्या आनी सडवणदारा जेजू क्रिस्ताची कुडानी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासून जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात
आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. मोगाच्या न्हू परतून आमी बोपय सक्रांतल्या जेजू उलो मारया. मोगाळा जेजू तुज्या दैवी काकूत ते सर आमच्या तरणाट्यांक आमी आपण हाडटा. आमचेंच तरणाटपण तुज्या दैवी काकूतीच्या दर्यान बुडयता. तरणाटपणार येवच्या सर वनवण्यांचेर, सर वडण्यांचेर आनी सर ताळण्यांचेर जैत व्हरूंक तुजी कृपा आमकां फावो कर. तूं देवाचो एकलोच पूज जावन आसाय. तुजे थंय आमकांय आपणायलेलीं भुरगीं कर. पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन तरणाटपणार आमची देणी उर्जीत करूंक, पवित्र सभे खातीर ती वापरूंक, बरें काम करन, बरो दिसपडतो ग्रास जोडन, आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यां खातीर आमचे जिवीत समर्पण दिवंक, सगळ्या तरणाट्यांक तुजी दैवी काकूत लाभय. सर वायट सवयांक वळख जाल्ल्या, वायट वाटेन गेल्ल्या, आपलो भेस विंसिनातलेल्या सर तरणाट्यांक तुज्या हातान समर्पण दिता. सर तरणाट्यांक बरें काम फावो कर. वेळार एक बरो भेस विंसून काडून तांकां फावो कर. जिविताचो सांगाती तांकां फावो कर. जिविताची सांगातीन तांकां फावो कर. कुटुंबान माया मोगान जियोंक, समाजेंत उपकारा पडाशें करूंक जावंक, समाजाच्या उपकारा पडोवंक सर तरणाट्यांक तुजी दैवी काकूत आमी मागता. आमी हो तेर्स आमी सगळीं सांगाता म्हणया. सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या हाती मोगाच्या पुताची, आमच्या समियांनी सडोंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या तरणाट्यांच्या पातकांच्या बरीपणा बसत सांगातास म्हणया. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशा मारिफात आमच्या आनी सर तरणाट्यांची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशा मारिफात आमच्या आनी सर तरणाट्यांची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशा मारिफात आमच्या आनी सर तरणाट्यांची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशा मारिफात आमच्या आनी सर तरणाट्यांची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशा मारिफात आमच्या आनी सर तरणाट्यांची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशा मारिफात आमच्या आनी सर तरणाट्यांची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशा मारिफात आमच्या आनी सर तरणाट्यांची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशा मारिफात आमच्या आनी सर तरणाट्यांची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशा मारिफात आमच्या आनी सर तरणाट्यांची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशा मारिफात आमच्या आनी सर तरणाट्यांची काकूत कर. आतां आमी देवाच्या दैवी काकुतीच्या दर्याशी सर काजरी जोड्यांक आपया. पोपय सक्रामेंतांत आसल्या त्या उंड्याचेर दिश्ट घालता आसतना हरी एक काराचरी जोडे आमच्या दोळ्या मुखार येवन तेणी विशेश जावन आमच्या कुटुंबांतली, आमच्या फिरगजेंतली, आमच्या वाड्यांतली, आमच्या देशींतली, सगळ्या संवसारांतली. मोगाळा जेजू तुजी दैवी काकूत सर काजरी जोड्यांचेर आमी मागता. तुवें तांकां सांगाता हाडलाय. सुखांत तशें दुखांत, पिडेंत तशें भलायकेंत एकामेकाचो मोग करूंक, एकामेका मानान लेखोवंक आनी एकामेका विश्वासी रावोवंक. तांणी तुका दिल्ल्या भाशे प्रमाणे, तांणी केल्ल्या बसवणे प्रमाणे एकामेका मोग करूंक, मानान लेखोवंक आनी विश्वासी रावोवंक तुजी कृपा तांकां दी. सर तराचे अडकळे पयस कर. हरी एक मनस्ताप तांणी पयस करूंक, एकामेका बोगसूंक, एकामेका समजून घेवंक, एकामेकाची दुखां बसून काडूंक आनी आदर्श काजरी जिवीत जियोवंक तांकां तूं फावो कर. संवसारी वशाक बली जायनासतना भुरग्यां बाळांक तांणी जल्म दिवंक, तांकां प्रायन आनी जाणवायन वागोवंक, पवित्र कुटुंब आसा करूंक तांकां तूं फावो कर. गर्भपात करिनासतना, ल्हान भुरग्यांक स्कांदल दिनासतना
पवित्र जिणी जियोंक पवित्र जिणी तांकां फावो कर तांकां फावो कर सर वायट सवय तांचे तान पयस कर सो वायट सवय तांचे एक अजमातीचे कायदे पाळोवंक अजमातीचे कायदे तुझे उपादेश पाळोवंक तुझे उपादेश पाळोवंक आनी अपुरबायन जियोंक आनी अपुरबायन आर्थीक आशीर्वाद तांकां फावो कर आत्मीक आशीर्वाद तांकां बरें काम तांकां फावो कर बरें काम तांकां फावो कर बरें सवलती तांकां फावो कर बरें सवलती तांकां फावो तांचे म्हणलें घर तांचो म्हणलो जागो तांचो म्हणलो जागो आनी आसबदीक जाय परतें तांकां फावो कर जाय परतें तांकां फावो कर तांचेर तुजी काकूत आमी मागता तांचेर तुजी काकूत आमी मागता सांगाता मागया ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ते मोगाच्या पुताची आमच्या समियांनी सडून राज येसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सर काजारी चड्यांच्या पातकांच्या बारीकपणा बसत जेसूच्या कठीण कश्टांच्या पाशा मरेफात आमची आनी सर काजारी चड्यांची काकूत कर जेसूच्या कठीण कश्टांच्या पाशा मरेफात आमची आनी सर काजारी चड्यांची काकूत कर जेसूच्या कठीण कश्टांच्या पाशा मरेफात आमची आनी सर काजारी चड्यांची काकूत कर जेसूच्या कठीण कश्टांच्या पाशा मरेफात आमची आनी सर काजारी चड्यांची काकूत कर जेसूच्या कठीण कश्टांच्या पाशा मरेफात आमची आनी सर काजारी चड्यांची काकूत कर जेसूच्या कठीण कश्टांच्या पाशा मरेफात आमची आनी सर काजारी चड्यांची काकूत कर जेसूच्या कठीण कश्टांच्या पाशा मरेफात आमची आनी सर काजारी चड्यांची काकूत कर जेसूच्या कठीण कश्टांच्या पाशा मरेफात आमची आनी सर काजारी चड्यांची काकूत कर जेसूच्या कठीण कश्टांच्या पाशा मरेफात आमची आनी सगळ्या काजारी चड्यांची काकूत कर जेसूच्या कठीण कश्टांच्या पाशा मरेफात आमची आनी सर काजारी चड्यांची काकूत कर. आतां आमी मागया सर कुटुंबा बसत सर कुटुंबाक दैवी काकूतीच्या दर्यांत बुडोवया समिया जेजूच्या उक्त्या घायतान भायर सरलेले रक्ताचे झरी हर एका कुटुंबाचेर आमी मागया आमकां कडेन तसलें हर एक कुटुंब त्या भोव सक्रामेंतल्या त्या देव्या उंडाय ती समिया जेजू क्रिस्ताच्या भोव पवित्र काळजात आमी हाडया त्या काळजाक आमी समर्पण दिवया कितल्या कुटुंबांक ताची गरज आसा कितल्या कुटुंबांत काळोख आसा कितल्या कुटुंबांत दुखूच दूख आसा बेजाराय आसा शिराप आसात सर तरांचे तात्वार आसात तांचे खातीर मागया म्हज्या सांगा मोगळा जेजू तुज्या दैवी काळजाक सर आमची कुटुंबां आमी समर्पण दिता आमची कुटुंबां आमी समर्पण तुजी दैवी काकूत सर कुटुंबांचेर राज करून दी कुटुंबांचेर राज करून शांती समाधानांतल्या कुटुंबांत शांती समाधान तूं हाड शांती समाधान तूं हाड विंगड जाल्लेल्या कुटुंबांचेर एकामेकांतान पयस सरलेल्या कुटुंबांचेर तुजी दैवी काकूत तुजी दैवी काकूत घाल कुटुंबाच्या सर संध्यांनी माया मोगान आनी एकवटान जियेशें कर हर एका संध्यान कुटुंबा खातीर आपलें जिवीत समर्पण दिशें कर तुवें पवित्र सभेचो मोग केल्ल्या बरें हर एका कुटुंबाच्या संध्यांनी सर वायट सवयो सोडिशें कर बेबदेपण सोडिशें कर अविश्वास पण सोडिशें कर स्वार्थ सोडिशें कर आपलेस पयस करिशें कर सगळ्यांनी झूज पयस करिशें कर पवित्र पुस्तकाचो मोग हर एका कुटुंबांत आसूं दी मागणे आनी रोजार आयताराचे मीस आनी कुमसार हर एका कुटुंबांत आसूं दी पवित्र सभेंतय आनी तुजे थंय खऱ्या दाखवाली थंय तांणी एक जावन आदर्श कुटुंबा पवित्र कुटुंबा मांडून हाडूंक हर एकल्यांक थंय वरती उरबातूं घाल समिया जेजू तुजी काकूत आमी मागता ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या आदी मोगाच्या पुताची आमच्या समियांनी सडंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सर कुटुंबांच्या पातकाच्या बारीकपणा बसत जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशा मारिफात
आमच्या आणि सगळ्या कुटुंबांची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि आमच्या कुटुंबांची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमच्या आणि सगळ्या कुटुंबांची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमच्या आणि सर कुटुंबांची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमच्या आणि सर कुटुंबांची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सर कुटुंबांची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सर कुटुंबांची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सर कुटुंबांची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सर कुटुंबांची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सर कुटुंबांची काकूत कर. आता आम्ही अकरे सकण तेर्स आम्ही गावया आणि मागया गरजेवंतांच्या आत्म्या बसा. थोडी जाणां विशेष पातकान बुडल्यान काळो कांती आसात. समिया जेजून कोरड्यांक दिसतिल्ल्या बरी समिया जेजू लागीं मागया तांकां आध्यात्मीक दिश्ट मेळच्या खातीर. थोडी विशेष पातकांत मेल्यान लाजाराक कोणान 2-4 दीस जाल्ल्या बरी पातकांत ती कुसल्यान संपूर्ण तरान नास जावच्या पयलें लाजाराक जिवंत केल्ल्या समिया जेजू तांकां तांच्या पातकांतले फाटी आप खातीर मागीर आमच्याच कुटुंबांत आसा थोडी जाणां विशेष बेबदेपण विशेष नालिसाय विशेष जुगारी पयशांनी खेळचें अविस्वासपण नाका जाल्ल्यो संवयो वेळार काजर जायनासतना आसात. ह्या काजर जायनासतनाच सांगाता जी येतात आनी नालिसायेचें जिवीत व्याभिचार आनी निस्काळपण पसलेपण आसा तांचे पासत आमी मागया. कुटुंबाक कश्टितली आसात. प्रायवंतांक ती प्रायवंताच्या आश्रमांत घाल आपुणूच संतोश भक्तेलीं भुरगीं आसात थंय आवय बापायक पळयचें बापायचो मोग करचें. एकसुरा सोडलां प्राय जाल्ल्यांक कश्ट जाता ती तांकां ती म्हयन्याक कर्साक पयशे सयत दिना तांचे पासत मागया. 4 जाण आमची भाव भयणी भर गांवांत आसात कश्टांच्या जाग्यार आसात. थंयसर तांकां सारकें न्हिदोंक बरी परिस्थिती ना. बाथरूमांत न्हिदचें पडटा कुसनान न्हिदचें पडटा आनी थोड्या टेंटांनी तंबांनी न्हिदचें पडटा. विशेश हिंव आसा थंयसर जळारी मोसू हुंदीर कोळीन तांकां कश्ट दितात. विशेष दगीच्या जाग्यार आनी विशेष थंडायेच्या जाग्यार तीं आसात. विपरीत परिस्थिती तांकां सांबाळ सारको मेळना. तांकां थंयसर गुलामां बरीं दवरलां. विजा ना पासपोर्ट ना ताचो कांड दवरला. फाटी येवंक जायना. आपल्या कुटुंबा विशयान चिंतून घोवा विशयान बायल्या विशयान चिंतून आवय बापाय विशयान चिंतून भुरग्यां विशयान चिंतून दीस आनी रात दुकान घडयतात. कश्टांच्या जाग्यार तीं काम करनासात जाल्यार आज राती जागारान रावन आमच्या सांगाता थंयसर इंटरनेटार आंतरजाळाचेर आमच्या सांगाता आसात. तांच्या पासत आमी मागया. सगळ्या संवसाराक कश्ट तरी आसा. जैलांत आसा सबार आमचे भाव भयणी जैलांत आसात. जैलांत आसल्या बंदेत आसल्या पासत मागया. अन्याय सोंसतल्या पासत मागया. तांचेर कोर्ट केस पुलीस केस केल्या आनी तांतले तांकां भायर येवंक भारीच कश्ट आसात. तांच्या खातीर मागया. अनित भोगून आसात. घोवा तान भायले तान जुलूम भोगून आसात. मार खावन आसात. अत्याचारा वळख जाल्यान घरान शांती समाधान ना. आवय बापायचें बेबदेपण पियणें आनी भुरग्यांक घरांत खाळो कसा नालिसाय आसता. तसल्या सगळ्यांक समिया जेजूच्या दैवीक काकुती ते आमी हाडया आनी भक्तीपणान आमी मागया. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अति मोगाच्या पोताची आमच्या सौम्या आनी सडवणदारा जेजू क्रिस्ताची कुडा निरग आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या बारीकपणा पासून जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या
पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकृत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकृत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता मारा काकुत आमची खर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता मारा काकळूत आमची कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता मारा काकळूत आमची कर. ससनाच्या देवा, तुझे थंय अंत नातलेली काकूत आणि सरा नातलेल्या दयाळ्याचे दिरवे आसा. आमचेर तुझी काकूत वाडय आणि कष्टांच्या वेळार आमी निराश जायन शंकर. पगार फडा पत्तीने तुझ्या पवित्र कुशेक आमी घालती मान घाले शंकर. आमेन. काकुतीचे मागणे आमी म्हणया. काकुदरा बाबा म्हजी बातक्याची काकूत कर. हांवें पुर्वसांनी आवय बापायन आनी भाव भयणींनी केल्या पथका खातीर म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाच्या खंयच्याय संघात तूं शिक्षा नाका. घाल बापा तुजी बिरनो तुजी दिश्ट म्हजेर म्हज्या कुटुंबाच्या संघाचेर आनी येदोळ आमच्या लायल्या सर अनवरांतले पिड्यांतले कंत बेजारांतले आमकां सुटका दी. तुज्या पुताची इच्छा ओ पवित्र आनी आमकां रक्तान आमकां दूर नितळ कर आनी तुज्या पवित्रांतल्यान आमकां भर. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. दायकन बसात. आतां आमी जेरिकोचे मागणें चलयतल्या. जेरिकोचे मागणें म्हळ्यार कितें म्हणून आमकां कोरिंथकारां बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत 10व्या वसरांत 4थ्या वळेर आमकां वाचूंक मेळटा. पयल्यान 3ऱ्या वळेर तांणी वाशेत 2 Corinthians chapter 10 verse 3 and 4. आमी अस्कत सैमांत जियेता तें खरें, पूण ह्या सैमाच्या हाताखाल आमी झुजाना. आमच्या झुजाची हातेरां रक्त तामासाची न्हय, बगार दैवीक सकत आसून कोटी वा बुरुजां नाश करूंक शकता तसलीं सगळीं वितर्कां आमी नाश करून उडयता. देवाच्या समजणे विरोध उबारलेले गर्विश्ठ पागोर आमी कोस लावन घालता. मनशाची सगळीं कल्पना कैदी करून क्रिस्ताक आमी खाल करता. तुमी तुमकां सुविधेपणा संपूर्ण ओपन दितस हर एक करण्याक शिक्षा लावंक आमी फाटीं सरना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या उपरांत सांगा. आमी अस्क सैमान जियेता तें खरें, पूण ह्या सैमाच्या हाताखाल आमी झुजाना. आमच्या झुजाचीं हातेरां रक्त तामासाची न्हय, बगार दैवीक सकत आसून कोटी वा बुरुजां
नाश करूंक शकताच असली नाश करून सगळी वितर्कां आमी नाश करून उडयता नाश करून उडयता देवाच्या समजणे विरोध देवाच्या समजणे उबारलेले गर्विष्ठ पागोर आमी कस लावन घालता मनशांची सगळी कल्पना कैदी करण क्रिस्ताक आमी खाल करता आमी आमकांच विधेयपणाक संपूर्ण वपन दिसतस हर एक वायट करनेक शिक्षा लावंक सयत आमी पाटी सराना अर्गां तुका समिया जेजू होगळाप तुका समिया जेजू जय जय तुका समिया जेजू हालेलुया हालेलुया होसाना होसाना हालेलुया हालेलुया भो मोगाचनो आमकां आसा आदर्श जोशुआचे महान प्रवादी महान देवाचो मनीस तो मोइजे उपरांत इस्रायल लोकांचे ताणें मुखेलपण घेतलें आमी जाणा मोइजे मेल्या उपरांत देवान जोशुआक विंचले नून आसो पूत तो ल्हान भुरगो तो तरणाटो तो तरी देवान ताका विंचलें कित्याक मोइशे मागणें करता आसतना जोशुआ केदाळे मोइशे सांगता मागणें करतालो थोडे फावटी मोइशेक पुरो जावन तो न्हिदोंक गेल्यार जोशुआ जागे रावून देवाच्या त्या तंबांत देवाच्या हाजीरपणांत वेळ करचेतलो जशें तुमी पळया थोडीं जाणां न्हिदल्यार तुमी तरी जागे आसात तुमच्या कुटुंबाची घरां न्हिदोन आसल्यार तुमी हांगासर जागे आसात वय की न्ही ताळी भेटोन देवा गर्गा आनी होगलाप दिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तुमी कितें केलां वय न्हिदेचे झेमेचे आळसायेचे पागोर कितें केल्यात हे दोळस कस लायल्यात देखून परतून ताळी भेटोन देवा गर्गा आनी होगलाप दिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पूण जाल्यार मोगाचें ना आमच्या काळजांत आमच्या मनांत आमच्या भितरल्या अंतस्करणांत थोडे फावटी इल्ली आळसाय आसा की ना आळसाय आसा थोडे वणदवणे आसात वडण्यो आसात ताळण्यो आसात थोडे नाका जाल्लीं चिंतनां आसात तांकां म्हणटात वितर्कां ती वायटाची खोटेपणाची बुरुजां आसात थंयसर जेरिकोचो पागोर तांकां अडखळ करता इस्रायली तांकां बसयल्ल्या गांवा पावोवंक आमकांय मोगाचें संपूर्ण आध्यात्मीक वाडावळ जोडूंक वा त्या सामारीच्या स्त्री बरी संपूर्ण तरान समिया जेजू थंय जिविताच्या झरींतल्या पियोन संपूर्ण तरान बदलोवंक ती बदलली आमकां बदलोवंक थोडे अडखळी आसतात आयच्या वाचपांत आमी वांजेलांत पळयता त्या कुरड्याक जेजून दीस दिली संपूर्ण दीस मेळच्याक आमकां अडखळी आसतात ह्या लाजराक कशें थंय फणांत दोन थंयसर त्या फणाक एक व्हडलें एक शिळा दांपली की तशें आमकां आमच्या फणांतले भायर येवंक जायते अडखळे आसतात ते अडखळी सयत तुटोन पडच्या खातीर जोशुआन इस्रायल परजेक फरमायल्या बरी आमी करूंक जाय इस्रायल परजेक जोशुआन फरमायलें देवाचो संदेश तुमी भिये नाकात तुमी घाबर नाकात सर्वेस्पर देवान म्हाका म्हणा जशें मोइजे सांगता हांव आसलो तुज्या सांगता हांव आसतलो हांवें तुका सांगलां न्ही की भिये नाका धैर्य घेया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया राती भायर वचोन तुमकां भिरांत दिसता की पूण घरा आसल्यार मातसो वचनात भायर वेतात की गट्टे न्हिदतात थोडे फावटी म्हाका आमी भायर वचाचे खंय वचाचे काळोखांत आमी वचाचे हांगा इगर्जे भोंवतणी काळोख आसा पूण आमी वचाचे काळोख केवल एक भायलो गुर्त भौतीक गुर्त इज अ जॉग्राफिकल sign, physical sign that spiritually there are lots of dark places in our lives. आमच्या जिवितांत काळोखाचे जागे आसात काळोखाचे जागे आसात विशेश जावन रातीचो वेळ देंवसराचो सैतानाचो वेळ त्या वेळार सयत म्हाका आमी भियोवचें न्ही सैतानाक आमी भियोवचें न्ही देंवसराक आमी भियोवचें न्ही ताका फूड करचें आमी फूड करचें आमच्या सक्तेनी कोणाच्या सक्तेन समिया जेजूच्या सक्तेन ताळये बेटान देवा गर्गा आनी होगलाप दिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ताच्या सक्तेन आमी हांगासर इगर्जेच्या भोंवतणी काळोखांत आमी वता आसतना आमी चिंतचे आमी नीज जावन म्हज्या काळजांत म्हज्या मनांत म्हज्या जिवितांत म्हज्या कुटुंबांत हांव काळोखाच्या सक्तेचेर जैत व्हरतलों सर बुरुजां वितर्कां आमी खोस लावन घालतले हांव समिया जेजू थंय जशें जेरिकोचे फागर खोसलाले तांणी 100 दीस भोंवतणी गेल्ल्या बरी 100 दीस त्या जेरिकोच्या फागोराच्या भोंवतणी ते गेले मौनपणी मागणें कर मौनपणी तांच्या थंय कोंत आसलें पूण आतां मरियम असो कोंत तेर्स त्या काळार देवाच्या उतरान सदसो तेर्स करतले निरंतर देवाचें उतर सांगून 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 परतून परतून देवान आमकां बसयलां देव आमच्या सांगात आसा देव आमकां सोडिना देव आमकां सोडून घालिना आमी आमकां पवित्र करून घेतल्या पुरो देव आमच्या मदें अद्भुतां विचित्रां करतलो हेचें देवाच्या उतरांचेर पातयेवन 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 मागोवन मागोवन ती भोंवतणी गेली आनी 7व्या दिसा तांणी 7 फावटी बोवाडो काडलो कितले फावटी 7 फावटी बोवाडो काडून 11 झुजाची बोबाड तांणी मारली हालेलुया म्हणून सांगता आसतना 100 लाखाचे चड लोक इस्रायल आसलो ते दादले मनीस 100 लाख म्हळ्यार भुरगीं मनशां आनी कामाची मनशां सगळ्यांनी धरल्यार लागभग 20 लाख लोकांनी एक फावटी तांणी बोब मारता आसतना हालेलुया म्हणून
त्या बोबेक देवाची दैवी सकत वळण आयली. जेरिकोचो पागोर लागपाक 10-12 फीट रुंद आसलो आनी उबार आसलो. एक 7-8 फूट तितलो व्हडलो पागोर सगळो कोसलो मातनी धरणी भितर गेलो आनी धरण समतट्ट जाली. तांकां जेरिकोचो पागोर थंयसर दिसलो ना. वचोन जेरिको सगळें शहर तांणी स्वाधीन केलें आनी बसयल्ल्या गांवाक सुरक्षीत फुडें सरलीं. ताळयो पेटोवन देवाक आमी अर्घ आनी होगलाब दिया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. आतां म्हाका न्हू आमी आतां तेच जेरिकोचें मागणें करूंक भायर सरतलें. पाद्र्याप आमकां वेचे वय सगळीं मांडावळ आमकां सांगतलो. हांगासर मगाच्या भाव भयणीनो आतां जेरिको मागणें आमी सुरू करता. पयलें कुरीस वेता. कुरिसा उपरांत सक्रामेंत ह्या सकाण घेवन मुखार 2 वाती बगलेक 2 वाती आल्तर भुरगे घेवन ताज्या फाटल्यान हांव थंयसर मागणें करून येता. म्हज्या फाटल्यान तुमी लायन करून येवचें. 2 लायन करना. ग्रुपान चलचें न्ही. 2 लायन करूं. कित्याक म्हळ्यार सक्रामेंत आसा. सर्वश्रेश्ठ देव आमचे मदें एवंड्या रोपार हजर आसा. तें मानून घेवन सुमेच्या फाटल्यान भक्तीन आमी समकोवचें. कळ्ळें गी. आनी समकताना आमी सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफात तितल्यान म्हणचे जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफात आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफात आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर म्हणून तुमी मागून तुवेचें. हांगासर भाव विल्यम गायन करून तें हांगासर निरंतर गायतलो. निरंतर गायन करून ससनाच्या कितें तें ससाच्या बापा नाका जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशवा मारिफात निरंतर तें गायतलो हांगा तावन. आनी आमी तें रिसायट करून वयचें. कळ्ळें गे. रिसायट करून वयचें. हांव सुटकेचें आनी सुडवणीचें मागणें म्हणूनच येतालें हांव. आनी संदर्भार तुमी थंयसर ह्या इगर्जेच्या दाव्या कुशीन कशें कुरीस सक्रामेंत वेता तशा फाटल्यान तुमी वयचें. पांयांक वानो घालच्यो नाकात. पांयांच्यो गलीच्यो मुंडनात. खाली पांयान चलचें प्रयत्न करा. कित्याक वानो सोदूंक गेल्यार लायन चुकता आनी गडबिडी जाता. जायत गे. हांव खालीत पांयान येता. कित्याक म्हाका खाली पांयान सोलोन वचो म्हणून डॉक्टरान डायबेटीक आसा. पूण जाल्यार हांव खाली पांयान येता तुमच्या खातीर तुमच्या सोडवणे खातीर तुमच्या सुटके खातीर. कळ्ळें गी. देखून हांव खाली पांयान समकताना तुमी समकोवचें व्हडलें न्ही. म्हाका कांय गाय जायन नजो म्हणा धाकटेना जाल्यार हांव येता रिस्क घेवन तुमच्या खातीर. तशें म्हणटना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो तुमी खाली पांयान चलचें प्रयत्न करा. वाणो सोदूंक वचूं नाकात. वाणो थंय आसतल्यो आनी सडावत इंटरलॉकत आसात. कांय समस्या नात. आनी ह्या संदर्भार आमी ह्या दाव्या कुशींतल्यान वचून सीदा तेणें वेता आसतना थंय पाद्र्याप आगमेंत तुमचेर शेणयतलो. आगमेंत वाटेर मोदें आगमेंत तें तुमचेर पडटलें. सुडकेचो संकेत जावन पडटलें. तें आगमेंत तुमी घेवन आनंद बापा काडून फुडें सरून अशें फाटल्यान सेमिस्त्रींतल्यान पास जावन आमी सीदा ह्या मैदानाक येवन मैदानांतल्यान मुखल्यान येवन आमी मुखल्या दरवट्यांतल्यान भितर येतले. हांव देखून स्वयंसेवक तुमकां वाती दितले. वाती पेटोवन दितले. वाती काणगेया आनी पालवनांतले बरी 17 थंय लोटो ताका तांणी फिक्स केला. देखून ते पालवनांतले बरी तुमी 17 सांबाळा आनी 17 मेटां काडा. एकदें करना तुमी उलोवचें न्ही. पुरशां वेळार उलोवचें जाल्यार तुमी बिलकूल येनाकात. हांगात बसा. कित्याक म्हळ्यार आमी आतां जेरिको मागणें करचें सक्रामेंत घेवन उलोवचें वा आमी रिक्रिएशन करचें पट्टंग मारचें पुरशांव न्ही. मोतीन दवरिसय. देखून सक्रामेंताक फावो तो मान आनी गौरव दिवन आमी सुम्याची काकुळट करपा मागून सगळ्या संवसारा पासून आख्ख्या कर्नाटका पासून मागोवंक जाय. कित्याक म्हळ्यार कर्नाटकांत येवचें एलिसांव आसा. चुनावण आसा. त्या चुनावणांत आमचो भावार्थ जिवंक परगट करूंक फावो जावचें दसलो बरो सरकार आमकां फावो जावं दी म्हूण आमी मागोवन हें जेरिको मागणें करचें. देखून हें मोठीन दवरचें आनी आमच्या मुखल्या चुनावणा खातीर बरो सरकार फावो जावच्या खातीर मागता आसतना आमी आमच्या भारत देशाक कर्नाटक राज्याक सुमेच्या आदीन करून मागोवया. देखून इगर्जेंतलो लोक पयलें भायर येता. हांगा तर मुखार तावन दयेकन स्वयंसेवक आसा जाल्यार मतीन दवरा. फाटल्यान तावन वयचें न्ही. फाटल्यान तावन वयचें न्ही. फुडें सुद्दां पाटी आसल्यानी थंयत बसो जाय. वयर आसल्यानी थंयत रावो जाय. पोलांत आसल्यानी थंयत रावो जाय.
स्वयंसेवक तुमकां सांगतात आमच्या फिरगजेचे कोणी आसा जाल्यार दयाकन भितर येया. हांगा तावन सक्रामेंत भितरलो भायर वेताना मुखार आसलेल्या लोकांनी सक्रामेंताच्या फाटल्यान वेचें. ताजे उपरांत फाटीं आसलेल्या लोकांनी तशेंच मेळचें. फाटीं आसलेलीं मुखार धांवचें न्ही, तें मोतयेन दवरचें. सक्रामेंत हांगा तर येताना मुखार आसलेल्या लोकांनी सक्रामेंताच्या फाटल्यान वेचें, उपरांत फाटीं आसल्यानी वेचें, वयर आसल्यानी वेचें, मिली आलांत आसल्यानी वेचें आनी थंयसर आसल्यानी वेचें. सक्रामेंता मुखार कोणीय वेचें न्ही, उडास दवरचें. फकत कुरीस आनी वाती आसतल्यो बगलेन. ह्या संदर्भार आमी आयतीं जावया, सगळीं दिमी घालया. सक्रामेंत यासक आतां उखलतना सुमयेच्या कुरपेची जर आमच्या काळजांनी आमच्या काळजा मतीन ते शिराशिरांनी देंवन येवं दी. रक्ताच्या थेंब्या थेंब्यान ती वळून येवं दी. आमच्या हाडाच्या सदांत ती वळून येवं दी म्हणून आमी मागया. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. सुटकाला पै सोडम्या सोडवणला पै तुझ्या आशीर्वादाने बर सगळ्या परजे सगळ्याच्या रंग सगळ्या राष्ट्रांक तुझ्या बेसवानी बर आशीर्वादित करी. आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत सर्गींचे बापा क्रिस्त आम्ही आराधन करता तुका दिन वाचता तुझी स्तुती करता तुका वाकणता तुंबवरतो देव पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेसूच्या कठीण आमची आणि जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेसूच्या कठीण आमची आणि सगळ्या संसाराची जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात
आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. येसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. येसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि येसूच्या आमची आणि येसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. येसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. येसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. येसूच्या कठीण पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. येसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. येसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. येसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. येसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. येसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. येसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. येसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. येसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. येसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. येसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. येसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. येसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर.
जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या
पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेसूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेसूच्या कठीण सगळ्या पद सांग तुझ्या आशीर्वादाने भरचेस. सर्व कष्टानं स्थवळ उचलल्या सुडका सोडवणला पाहिजेस. दैत्य मनुष्या बळाची दुकान पुसल्या सुम्या जेजू या सगळ्या परचेची दुकान पुसून काढे. सगळ्याचे कष्ट काम तुका समर्पण देत आहोत सुम्या. तांका सुडका सोडवणला पण आशीर्वादित करी. सुम्या जेजू तुझी काकूळ तुझी कृपा मागता सुम्या या सगळ्या परचेची दिसते घाल. तांका सुडका सोडवण पाव कर जेजू. तुझ्या सुभावे समाने बरोबर आशीर्वादित कर जेजू. जीसस येशुवे अर्गाचेस अगलाचेस सगळ्या सोडवा सोडवण लाभ तुझ्या सुभाव देण्याचा पाऊस आमच्या रोतून आमका आशीर्वादित कर जेजू. तुझे विश्वासावर मागलेल्याची मागणी ऐकत आहे जेजू. सुडका देत आहे सोडवण देत आहे तुझ्या बेसवाने भरून आमका बेसवाने भरताय जेजू. तुझ्या सुभाव देण्याने भरून आशीर्वादित कर. कष्ट दिल्या मुनशाक सुडका सोडवण लाभन बेसवाने भर. जेजू दाविदाच्या पुता तुझ्या परचेची काकूळ कर. जेजू दाविदाच्या पुता तुझ्या परचेची काकूळ कर आशीर्वादित कर. जेजू जेजू सोम्या सोडवून दरा परकलिता तुझ्या बेसवाने भर. गुणकरची सकत लाभय कृपा लाभय तुझ्या सुभाव देण्याने भर जेजू. जेजू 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 जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावर मारी पात सगळी सुडका सोडवून लाभोई जेजू. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात
आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या हे देवा पाशावामारी ख्रिस्ता तुका समर्पित आम्ही आमचे सगळे वर्गी बळाई वाजत प्रायवंता कष्टದಲ್ಲಿ आमचे भाव बहिणी तुझ्या पायांतळा समर्पित आहोत जेजू. आमच्या राष्ट्र आमच्या राज्याक येऊनच्या चुनावांना तुझ्या पायांतळा समर्पित आहोत. जागरण करून हांगासर कळन असताना मागून तुझी कृपा तुझे ससाय मागून आसा त्या भाव बहिणी तुझ्या पायांतळा समर्पित आहोत. भुरग्यां तुझ्या पायांतळा समर्पित आहोत. सोमी आम्हार एकले तुझे दयाळ दिसते का तुझे गुणगुणचे सकत लाभय तुझे समाधान करून आमकां आशीर्वादित करे. तुझ्या कष्टाच्या पाशावाचे नियाळ करून तुझे सवय संपवून हांगासर आयलेल्या सगळे भक्तिकांक आशीर्वादित करे. ह्या जागरण राती ह्या फांत्या बरार तुझं स्तुती करून तुका आराधना करून तुझे आशीर्वादा मागून हांगासर आयलेल्या भक्तिकांचे तुझो आशीर्वाद घालय. सकत लाभय सोमी कृपा लाभय तुझ्या शुभा मेळण्यानी बरमूळ मागता हांव. जेजू दाविदाच्या पुता आमची काकूळ कर. जेजू दाविदाच्या पुता आमकां सुडका दी सुडवण दी तुझ्या बेसावानी बर जेजू. सुडका लाभय आदार दी कृपा दी जेजू. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. सर तरांचे पागर कसलो पडत व्याभिचार आणि निष्काळपणाने पसदेपण व्याभिचार आणि निष्काळपणाने पसदेपण म्हणले हरी एक फागोर हरी एक वितर्का हरी एक खोटी हरी एक बुरजा देवसाराची सैतानाची सगळी कोसलोन पडोची सगळ्या संसारभर विविध शहरांनी आसची दर्या दडीर आसच्या त्या विविध रिसॉर्ट्सांनी हरी एका हॉटेलांनी आणि हरी एका जाग्यार हरी एका घरांनी कुटुंबांनी आसची हरी एक तराची वितर्का हरी एक तराची खोटी व्याभिचार अनिष्कळपण आणि पसदेपणाची सर तराची ती बुरजां कोसलोन पडली सोम्या जेजू तुझ्या अमोलीक रक्ताच्या बळान तुझ्या खुर्साच्या सैतान तुवें आमकां जोड दिल्या त्या सोडवण्याच्या बळान सर बुरुजां कोसलोन पडोदी हालेलुया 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 जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. सम्या जेजू हरी एक तरांची बुरुजां कोसलोन पडोवपी आमच्या भोंवतणी आमी पळयता हरी एक तरांची पिदिसपणां माट मंत्रां करची खाडची आनी एकामेका नाश करून पळोवन जेजू सली सर पिदिसपणांची ती सर वितर्कां आनी बुरुजां बंब्या पुजा मूर्ती पुजा वास्तू आनी कितें कितें
हेरांक नाश करून वाईटाची सकत धाडची, दुष्ट सकत धाडची, पाताळाची सकत धाडची, हर तरांची बोलमे सारची तंत्र करचे, तांत्रिक विद्या, जादू मंत्रा करची, घडिया गिरवेची आणि जातक विसारचे, हणेबारा विसारचे, हातांचे ते घेरे, ते गीट, ते सगळे वाचचे, कपाल वाचचे, जन्मकुंडली वाचचे, जातक पळोवचे, हणेबारा पळोवचे, नकेत्र वाचचे, ग्रहाचारा सोडवचे, ग्रहाचा ऐकवचे, हर तराची भूताची बुसा, हर तराची भूतांची बुसा, मेल्यांची बुसा, सैतानाची बुसा, हर तरान थंय हांगासर नाचचे, नाचोन बोलमे सांगचे, हेरांक नाच करून पळोवचे, हेजे सगळ्या संवसारार भूत आणि देवसार आणि सैतान नाचोन आसतना समिया जेजू तुझ्या कुर्साच्या सैतान हर एक पुरुषांक फसवून पडाचे, हर एक विदेशपण पैसराचे, हर एक बंब्या बुजा, हर एक मोती बुजा, सगळी पैसराचे समिया जेजू तुझ्या नावानं मी मागता, समिया जेजू तुझ्या नावानं मी मागता. हालेलुया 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 मरक कराला यालो अदनाय ऑल पावरफुल माइटी गॉड समिया जेजू तुझ्या नावानं हुकूम घालता, बाहेर सरा शुद्ध आत्म्यानो, बाहेर सरा शुद्ध आत्म्यानो, बाहेर सरा देवसराच्या सैतानाच्या खोट्या शक्तीनो, सर पुरुषा, सर वितर्का, सर खोटी, वाईटाच्या जागी, सर सगळी जाळा, कसबत पडली, नाच जाणू सुधी, खबर जाऊ दे, नाच जाणू सुधी. तीन कष्टांच्या पाशावा मारेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर, जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकृत कर, जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकृत कर, जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. त्या सैतानाची देवसाराची हरी एक पुरुष आणि हरी एक कोटी आणि हरी एक तराचे सांगडी आणि विशेष जाऊन मनशामध्ये दुस्मानकाय, राग, मोसर, हगे, द्वेष, फारीकपणाची चिंतना, एकामेका जीवेशी मारून पळोवचे, नाश करून पळोवचे, अत्याचार करचो, लैंगिक तरांनी हेरांचेर जुलूम करचो, हेरांक दुखोवचें, मारचें, झगडचें, एकामेकाचें रगत वारोवचें, एकामेका नाश करूंक व्हड अस्त्रां वापरचीं, ती व्हडली टँक्स झुजाची, मिसायलां धाड, एकामेकाची विमानां देसवाड करची, एकामेकाची बऱ्यांतली बरी बांदपां काटोणां देसवाड करची. आनी ह्या दिसांनी त्या इंटरनेटाचेर आंतरजाळाचेर जर एकामेकाचेर वय आक्रमण चलोवचें, हेरांचे कंप्युटर पाड करचे, हेरांचे नेटवर्क पाड करचे, हेरांच्या बँकांतलो दुडू लुटचो, हेरांक निर्गतीक करचें, दुर्बळें करचें आनी थोड्यांनी जीवघात करीशें करचें, तितलें ताची लस करची, अवमर्याद करची, त्या फेसबुकाचेर, इंटरनेटाचेर, आंतरजाळाचेर वायरल करणे, हेरांची नालिसाय करची, हेरांची लस करची, हेरांची मर्याद करची, हेरांची कुटुंबां नाश करून पळोवचें, हेरांची बँकां देसवाड कर, दुर्बळ धाकट्यांचे पयशे लुटून पळोवचें, ह्या हरी एक तरांची वितर्कां, पुलीस केस करची, कोर्टाची केस करची, एकामेकाचो जागो लुटून पळोवचो, दुर्बळांचो जागो लुटून व्हडले कंपनी बांदून पळोवचे, तांनीच क्रेज जावंक पळोवचें, कोराडांची आस्त करून दवरची, दुर्बळांक जागो नासत्या बरें करचें, तांकां घरांतले भायर घालचें, तांकां गती पास्ट करचें, खावंक जेवंक न्हेसोंक पांघरून नासल्या बरीं पळोवचें. तसली सगळी देवसाराची सैतानाची सर वितर्कां, सर खोटी, सर बुरजां, सगळीं कोसळून पळोवन दी. समिया जेजू तुज्या नांवान आमी मागता, भायर सर देवसारा, सैताना ह्या सगळ्या मनशा कुळांतल्यान भायर सर तूं. समिया जेजूचे साल्वासांव हरी एका मनशा लाभलेलें जावन दी. समिया जेजू तुज्या अमलीक रक्तान हरी एक आत्मे बचाव कर, हरी एक कुटुंबा बचाव कर, हरी एक
हर एक मोगाच्या लोकांचो एकवट तूं बचाव कर, आमचे देश बचाव कर, आमच्या लोकांचे संस्थेस, आमच्या लोकांचे बँकां हर एकल्यांची आस्पदीक सगळीं तूं बचाव कर. देवसराक आमच्या तान भायर सरोंक तूं भरमाय. हालेलुया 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 हालेलुया. शेराला मरक्कराला एलोहीम Adonai all powerful mighty God. Elohim Adonai El Gibor El Shaddai Sar Podvedara Sar Saktevanta सर्व शक्त देव रे. यू आर ऑमनिपोटेंट गॉड, ऑमनिशियंट गॉड. तुका साध्य म्हणजे कितेंच ना. तुझ्या पदवेक आनी सत्तेक आमकांच आमी तुका समर्पण दिता. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजूच्या इन कष्टांच्या पाशावा मारे पा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारे पा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारे पा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. समया जेजू देवसरान सैतानान बांधलेली ती खोटी आणि बुरोसानी ती वितर्कां आमच्या तरणाट्यांनी आमच्या भुरग्यांनी पाड जायचे म्हणून ते बोसडेपण, ते अंतरजाळाचेर वय सड आनी सड, ते बोसडेपण, ते विणगेपण, नालिसायचे संगते थंयसर प्रसार जातात. आमची भुरगीं शिकच्या बदलाक, मागणें करच्या बदलाक, देवाचें उतर आयकोवच्या बदलाक बऱ्यांतले बरें शिकप, तंत्रज्ञान आनी लोकांच्या बरेपणा खातीर सड आनी सड ते विज्ञान जोडच्या बदलाक ते अंतरजाळाचेर वचून ते बोसडेपण पळोवन पळोवन आनी तेंच पळोवन पळोवन तितशी एक वायट संवय जाता. तांच्या दोळ्यांची दिश्ट उणें जाता. आपणांतल्या वायट करणी करतात, हेरांचेर वायट करणी करतात आनी मात्र न्ही स्त्रियांचेर आनी दादल्यांचेर वायट नदर घालतात. आनी आवय बापायचें पवित्रपण, भाग्यवंतपण हे सैतांच्या मतीक वचना. असले देवसराच्या सैतानाची वितर्कां सगळीं कोसलावन घाल समया जेजू. हर एक ह्या पसडेपणाच्या देवसराक संपूर्ण तर आमच्या मदलो आनी विशेश जावन मनशा मदलो, मनशाच्या एकवटा मदलो भायर धांवडय समया जेजू. आनी विशेश जावन बेबदेपण, सोरो आनी सिगरेट आनी हर एक तराची वायट संवय, ड्रग्सांक घेवची आनी ड्रग्स घेवन पडचे. आपल्या बायलेक भुरग्यांक सांबाळी नासतना, आपल्या घोवा सांगता पवित्रपणी जिये नासतना आनी तांतूंच त्या मादक द्रव्यांनी कितलेशे आवय बापूय तांचे जिवीत विपाड केला, पिड्ड्यार केला आनी भुरग्यांचें जिवीत विपाड केलां. कितलीं कुटुंबां पाड जाल्यान जाग्या खातीर झगडचें आनी आस्तीपदी खातीर झगडचें आनी आवय बापायक थंयसर प्रायमंताच्या घरांत घालचें. हेरां सांगता झगडून हेरांच्या घरांत सोडून येवचें. आपल्या आवय बापायक सारकें पळयनात, आपल्या भाव भयणीची जतन घेनात, आपल्या कुटुंबांतान पयस वतात. असले देवसराचे सैतानाची सगळीं वितर्कां समया जेजू कोसलोवन घाल. समया जेजू कोसलोवन घाल. सर बुरुजा माया मोग आनी एकवट येवन दी. पवित्रपण आनी निश्कळपण मनसुगी मनशांत घेवन दी. स्वयं स्वनियंत्रण, ते विधेयपण, खालतेपण, विश्वासीपण सगळ्या मनशांत राज करून दिया. हालेलुया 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 हालेलुया. शराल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 ा मरक्करालालाला एलोहीम अदोनाय ऑल पावरफुल माइटी गॉड. हालेलुया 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 हालेलुया. म्हाका जेन्ना आमी सर उबे रावया, दुस्मानाचें कोटें आमी नाश करूंक, सतानितीन सदां आमी स्थिर रावंक म्हणलें गीत आमी गावया. आनी हें गीत गावन आमचें थैर, आमचे भावार्थ, आमची पातयणी, आमचो थीर बरोवसो आमी व्यक्त करया. वय देवसराचें सैतानाचे कोटे आमी नाश करीचे. समया जेजू थंय आमी थीर रावचे. दोनी हात वयर करून थाळयो पेटोवन देवा घरका आनी होगळाप दिया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमच्या जेरिकोचें मागणें बऱ्या तरान जालें. सगळ्यांक हे आमच्या सगळ्या कॉम्पाउंडान भोवंक जालें. थंय पांयांक व्हणो घालनासतना साध्य जालें की ना? जालें. आनी व्हडा संख्यान लोक आसलो की एक भोवडो काण सगळो सगळ्यांनी आरावन धरल्या बरी ह्या इगर्जेच्या भोंवतणी त्या सिमेस्त्री सयत वचून येताना सयत आमी सक्रामेंत घेवन फाटी येता आसतना इगर्जेचो लोक सगळो सयत भायर वचोना. तितलो लोक आसलो वय की न्ही. कितले बरें आमचे कुटुंब जावन आसा. एकामेका पळय एक हांसो दिया, एक बरो हांसो दिया. न्हिदोनान मग पळय हांसो न्हिदल्या आदी पळय. थोडे जाण दोळे उक्ते करनात पूण ह्या संवसारान नात. पळय कोणी आसात गे तशें? कोणी नात गे? कोणी ना जाल्यार दोनी हात वयर करून ताळयो पेटोवन देवा घरका आनी उकळाव दिचे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. अरे कोणी न्हिदोनात, कोणी न्हिदोनात न्ही गे. न्हिदल्या काल जाता साळयो येवन कितें करता? गोंटेर बांदता. पळया दोळ्या मुखार कांय गोंटेर म्हणी आसात गे? कांय ना न्ही. प्रेज द लॉर्ड. गोंटेर म्हणी बांदूनात मग. प्रेज द लॉर्ड. तशें म्हळ्यार बरें कर.
बरें करून जागे आसात तुमी बरें जागेंच आसात प्रेज द लॉर्ड म्हाका न्हू आंतरजाळाचेर आमकां सगळो संवसारांतलो लोक पळयता कतो सांगू तुमकां पळय कॅनडा जावन दी अमेरिका जावन दी सावथ अमेरिकांत थोडे ब्रेझिलांत अर्जेंटिनांत चिलेन सयत पळयतात पळय थंय जावन सयत फनां येतात खंय खंय जावन आफ्रिकाच्या कितल्या देशांत पळय खंयच्या खंयच्या देशांत अंगोलांत जायर रिपब्लीक ऑफ कॉंगो थंय सावथ अमेरिका केनियांत खंय खंय अफगानिस्तान इरान इराकान सयत चायनान सयत लोक पळोवन आसा दोनी हात वयर करून देवाकार गाणी होकला पिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देव सरा वयर जजाची जाल्यार मोगाचें नांव आमचो एकवट जायचें कितें जायचें आमचो एकवट भावार्थ्यांचो एकवट खंयसर दोग या तेग सांगाता मेळटा थंयसर हांव आसतलो म्हणा सोमयांचेसून आमी दोग या तेग न्ही आनी हांगासरच हजारांनी लोक आसा आनी थंयसर इंटरनेटाचो लोक पळयल्यार लाखां वयर लोक आसा आनी विशेश जावन ह्या दिव्या वाणी त्या लायव्ह प्रोग्रामाद्वारे सगळ्या संवसारार आमी एकवटता देवान आमकां सांगात हाडला देखून ताळयो पेटोवन देवा घर आनी होकला दिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया दुस्मानाचें कोटें आमी नाश करूंक सता नितीन सदा आमी स्थिर रावंक सैतानाचें राज तें अंत करूंक बोबाट मारून स्तुती होगळाप आमी गायता दुस्मानाचे कोटे आमी नाश करूंक सतानीतीन सदा आमी स्थिर रावूंक सैतानाचे रास्ते अंत करूंक बोबाट मारून स्तुती होगळाप आमी गायता दुस्मानाचे कोटे आमी नाश करूंक सतानीतीन सदा आमी स्थिर रावूंक सैतानाचे रास्ते अंत करूंक बोबाट मारून स्तुती होगळाप आमी गायता हल्लेलुया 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 Praise the Lord. Hallelujah. गरुडाक तरणाटपण येवच्या बरी आत्म्याचे तरणाटपण म्हाका फावो कर गरुडाक तरणाटपण येवच्या बरी आत्म्याचे तरणाटपण म्हाका फावो कर सोमी जेजू म्हजे थंय जियेव नासतना सोमी जेजू म्हजे थंय जियेव नासतना अनवर मजीद के दिसते येवचे ना अनवर मजीद के दिसते येवचे ना दुस्मानाचे कोटे आमी नाश करूंक सतानीतीन सदा आमी स्थिर रावूंक सैतानाचे रास्ते अंत करूंक बोबाट मारून स्तुती होगळाप आमी गायता हल्लेलुया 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 जोरान ताळयो बेटा व्हेरी गुड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया होसाना धर्मीक बाल कधीच तू जायनाका जेजू थंय सदांच तू जियेवन राव धर्मीक बाल कधीच तू जायनाका जेजू थंय सदांच तू जियेवन राव सावळें ताच्या तू रावताना सावळें ताच्या तू रावताना ताळ्यो केदी सरशीन तुज्या येवच्यो ना ताळ्यो केदी सरशीन तुज्या येवच्यो ना
दुश्मनाचे कोटे आम्ही नाश करू सतानीतीन सदा आम्ही स्थिर राहू सैतानाचे रास्ते अंत करूंक बोबाट मारून स्तुती होगला पामी गायता हल्लेलुया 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 Elohim Adonai El Gibor Jehovah Rapha Jehovah Shammah Jehovah Elohim Adonai El Gibor El Shaddai Glory to God in the highest and peace to his people on earth Glory to God in the highest महिमा देवा कधी उन्नती आणि शांती समाधान दगमान वाल्या मनशांक ह्या संसारी हालेलुया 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 दोन्ही हात आमच्या काळजाचे दवरया दोळे धांबया शांत प्रशांत आमी जावया तूं शांत प्रशांत जा हे झुजू हांव तुजे खातीर झुजतलो निर्गमान बोकू 14वा वसर 14वी ओळ तूं शांत प्रशांत जा हे झुज हांव तुजे खातीर झुजतलो तुका शांती समाधान हांव फाव करतलो तुज्या कुटुंबांत तुज्या संबंधांत तुज्या वेपार वहिवाटांत तुज्या कामाच्या जाग्यार समाजांत हांव शांती समाधान स्थापन करतलो ह्या देशांत बरो सरकार ह्या राज्यांत बरो सरकार हांव स्थापन करतलो तुका तुजो भावार्थ जियोंक परगट करूंक कसलीच अडखळ जावची ना तो म्हजो भुरगो तूं म्हजें भुरगें म्हाका एक साक्ष जातलोय म्हाका एक साक्ष जातली तूं शांत प्रशांत जा आनी हांव सर्व पदवेदार देव सर्वा मदें सर्वश्रेष्ठ म्हण तूं जाणा जा शांत प्रशांत जा शांत प्रशांत जा तुका संपूर्ण बरी भलायकी हांव दिता माथ्यात हांव पांयां बरी हां तुज्या कुडींत बरी भलायकी तुज्या जिरवण्याच्या विश्व्यांत वंटांत हांव तुज्या जिबेक तुज्या ताळ्याक तुज्या कमटेक तुज्या आनकेटेन हरी एक धाकटी आनकेट व्हडली आनकेट तुजें पोट लिवर पँक्रियास हरी एक जिरवण्याच्या विश्वां बरी भलायकी हांव दिता तुज्या शिरांक तुज्या मतींत तुज्या मेंदवान आनी थंय तावन हरी एक शीर पाटीच्या कण्यांतल्यान ती वेता बोटां हातांची बोटां पांयांची बोटां हरद्यांत आसचें काळीज पाटीच्या कण्याच्या भितरल्यान आसचें तें पोपसां सकयल्या पाटीच्या कण्या भितर आसचें तें किडनीस तुज्या कुडींत मूत उत्पादन करचें तें किडनी आनी तें सगळें बऱ्या भलायकेन बगता तुजें काळीज नव्या बऱ्या भलायकेन बगता एक स्त्री जावन एक चेडूं जावन एक आवय जावन तुजें तें आसचें तें गर्भ तें तांच्यांचे ओवरीज फॅलोपियन ट्यूब सगळें नव्या बऱ्या भलायकेन हांव भरता तुज्या मुताचे विश्वे तुजे लैंगीक विश्वे मुताचो पायप
युरिनरी ब्लॅडर सगळे हांव नव्या बऱ्या भलायकेन बघता. तुझे हाडां माथ्याचें खट्टें आनी सगळ्या भुजांची हाडां, गोमटेची हाडां, पाठीच्या कण्याची हाडां, दमरागाडीची हाडां आनी सगळीं नव्या बऱ्या भलायकेन बघता. दमरागाडी घट करता, तुझ्या पांयांची हाडां घट करता. तुझ्या रक्ताचे शिरो सगळ्या कुडींत रगत पाशार करता. सगळे नव्या बऱ्या भलायकेन भरता आनी विशेश जावन तुजी कात विद्रूप जाल्ली या एलर्जी आसची, काळी जाल्ली, या डायबिटीज जावन रगत संचलन नासतना मरण कुसोंक घेवची. तुज्या कुडीचे विश्व नव्या बऱ्या भलायकेन भरता. तुका नव्यान स्थापन करता. सर तुजी भिरांत कावजेणी पयस करता. तुज्या दुस्मानांक तुज्या तान पयस करता. तुज्या दुस्मान नांच करता. शांत जा, प्रशांत जा. हंस सर पदवेदार यहोवा राफा गुण करणार देव म्हण तूं जाणा जा. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Samia Jesu. Samia Jesu. Tu Jehovah Rafa. Alpha Rafa. Tu Jehovah Rafa. Jehovah Rafa. तू गुण करणारे गुण करणारे देव म्हण हांव वळखून घेता. देव म्हण वळखून घेता. तू म्हाका गुण करूंक शकताय गुण करूंक शकता म्हण हांव मानून घेता. मानून घेता. म्हजी काकूत कर, म्हजी काकूत म्हाका कर. गुण कर, म्हाका गुण म्हज्या कर. कुडींत गुण कर, कुडींत गुण म्हज्या कर. काळजांत गुण कर, काळजांत म्हज्या गुण मोतींत कर. गुण कर, म्हज्या मोतींत म्हज्या गुण कर. आत्म्यांत गुण म्हज्या कर, आत्म्यांत गुण म्हज्या कर. संबंधांनी म्हज्या गुण कर, संबंधांनी गुण म्हज्या कर. कुटुंबांत तूं गुण म्हज्या कर, कुटुंबांत तूं म्हज्या गुण कर. समाजीन म्हाका गुण म्हज्या कर. समाजीन म्हाका नवी गुण बरी कर. भलायकी दी, नवी बरी भलायकी नवी दी. बरी भलायकी नवी बरी दी. भलायकी दी. अर्गां तुका जेजू, अर्गां तुका सगळ्या. होगळां तुका जेजू, होगळां तुका सगळ्या. जय जय तुका जय जेजू. जय तुका सगळ्या. Praise the Lord. Hallelujah. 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 अर्गां जेजू, अर्गां जेजू, होगळां जेजू, होगळां जेजू, आराधन जेजू. Hallelujah. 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 येशुवे वंदने, येशुवे वंदने, येशुवे आराधने. येशुवे आराधने. कशा आहात तुम्ही? कसे आसात? बरी आसात की ना? तुमचो ताळो आयकताना म्हाका न्हीद येता. बरी आसात की ना? प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. व्हडल्यान सांगा बळे हालेलुया. आणखी व्हडल्यान हालेलुया. खाली मिनी हॉलांतली मात हालेलुया. मिनी हॉलांतली मात हालेलुया. मिनी हॉलांतली मात हालेलुया. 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 वयर आसली मात हालेलुया. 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 भायर आसली दरवट्याच्या भायर आसली हालेलुया. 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 भितर आसली हालेलुया. हालेलुया. सगळी वयर सकयल आसली सगळी हालेलुया. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. मगाच्या बाबडीनो 4:30 वरां उतरली. तुम्ही उठचो वेळ जालो. पीठ मोडचो वेळ जालो. न्ही पुगल्लें पीठ अर्दें मोडकेंत अर्दें फ्रिज्जान दवरचो वेळ आयलो. न्ही कांय तरी थोड्यांनी ताळणें ऊन करचो वेळ आयलो. कांय थोड्यांनी गोठो धुवचो वेळ आयलो. कांय थोड्यांनी दूद काडचो वेळ आयलो. आमी आजुनूय जागे आसून कितें करना आसां? न्हीद काडून आसां. हां जागे आसून न्हीद काडून नांत म्हाका जागे आसून हां मागणें करून आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 खंय गेले हात? खंय गेलो तो स्पिरीट? प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 म्हाका पळयतना हांव थकल्ले बरी दिसता गी. हां ना मू कित्याक तुमी थकल्ले बरी दिसतात? प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. फाटल्या दिसांनी गर्बेज मेंता, फाटल्या दिसांनी रेतेऱ्यो आनी पुरा कर्ण कुडीक पुरासन भोगल्या तरी ही कुडींत पुरासन दिसना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आज बंबई वचोंक आसा. बंबई रेतेरी आसा आनी परवा शुक्रारा फाटी परतून पुरासन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पूण सुमयाच्या मना खातीर सुमयाच्या महिमे खातीर सकड साध्य. देवाक साध्य म्हणलें खंयचें ना. देवाक सर सांगती
प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तुझ्या अस्कत कायंत हांव तुका बोळ दितलो कोण म्हणटा कोण म्हणटा कोण म्हणटा येसू म्हणटा तू म्हणटली वयदी बसल्या प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 पुरतून हात बड्या दिल्या प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तुमकां की दिवन रावत येत गे की दिन हां पुढे आदी फेस्ता गेल्यार की दिवची कारां आसतालीं की दिल्यार मात गुर्र जावची तुमकां की दिवन आतुकाला पायूकाला न्ही प्रेज द लॉर्ड हालेलुया अर्गान చేసు హొగళాబ్ చేసు आराधन చేసు हालेलुया हालेलुया आम्ही मागता न्ही कोणा लागीं आ देवा लागीं मागता देवा लागीं मात मागचें गे आ कोणा लागीं मागता सगळ्या लागीं मागता आमी मागतले सगळ्या लागीं मागता आमी आमी मागतले होय की न्ही हां कोणा लागीं मागतले दितले लागीं मागतले बसा गेल्या कंडक्टरांनी टिकेट मागतात न्ही टिकेट केळी पडेದುಕೊಳ್ಳಿ न्ही गे अंगडी सामान हाडूंक गेल्यार सामान मागता न्ही गे अंगडी मुखार वचून अशें रावल्यार मरला म्हणटात न्ही गे होय की न्ही आं हॉटलांत वचून तूं बसशी मेनू मात पळोवन रावशी जाल्यार 2 मिनटां पडयतात लक गेट आउट म्हणटात नडप पिताय म्हणटात गी ना हां आमी मागचे कितें जाय जे इंजिना उंडू गोळी भजे चक्कुली वडा सांबार पुरा मुंडू म्हणटात न्ही कालें जाय मागा अंगडी सामान मागा रांदई मागा न्ही गे तुमकां दितले उगोत रावल्यार मेळना कोणा लागीं मागा कोणा लागीं आसा ताच्या लागीं मागा मासलेच्या मार्केटी वचून तरकारी विचारल्यार मेळटाय मेळना मार्केटीक मासलेच्या मार्केटीक मासली मात मागच कोण लागीं कोणा लागीं आसा ताच्या लागीं मागा आनी तुमकां आं बिलकुल मेळना मागा आनी तुमी घेतल्यात तुमकां दितले कळ्ळें शब्द समांगाले जेंचे जाल्यार जायना मागा आनी तुमकां दितले तुमी घेतल्यात कोणा लागीं मागा आसल्या लागीं मागा नासल्या लागीं न्ही ताचे कडेन 5 रुपया ना म्हाका 10 रुपया दी म्हळ्यार आं एक बटी हांव एका मार्गादेगेर आसुनलो एकलो भिकारी आयलो भिकारी न्ही तो इल्लोसो 90 घालतलो मनीस अण्णा पयशे दी 72 रुपया 7 रुपया म्हणना दुड्ड हांवें सत्यान दिवचें म्हणून बोल्सांत गेलो सायडीक रिक्षा ड्रायव्हर आसलो तो म्हणालो दिनाका तो पियेता दिनाका म्हणालो हांवें परतून पाटींग घालें बोल्सांत दिवनात सुमार वेळ रांदिलें दी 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 म्हणून हांवें म्हळें एनडीच म्हजे कडेन नात म्हळें सुमार वेळ दी दी म्हणालो उपरांत ताणें 10 रुपया काडले म्हज्या हातांत घाले म्हळें एनड उंडलो ते तोंडले म्हणालो म्हजे कडेन आसात काणगे उरलां गे हांव पळय म्हज्या मगाच्या भाव भयणीनो आमी नातलेल्या लागीं मागीर वचो आसल्या लागीं मागत जाय आमी मागता देवा लागीं मागता कितें मागता आमी कितें मागता देवा लागीं कितें मागता देवा लागीं कितें मागोंक जाय आमी एकली आतां लेता काल्यां लेता गी देव जाण कितें मागोंक जाय आं कितें मनीस दिवंक शकना तें देवा लागीं मागोंक जाय आमी मनीस तरकारी दिवंक पुरो मनीस मासली दिवंक पुरो मनीस मास दिवंक पुरो मनीस दुडू दिवंक पुरो भांगार दिवंक पुरो रुपये दिवंक पुरो मनीस कितेंय दिवंक पुरो पूण कितें मनीस दिवंक शकना तें देवा लागीं मागत जाय कितें संवसार दिवंक शकना तें आमी देवा लागीं मागत जाय कितें मागत जाय आमी देवा लागीं आं कितें रप्प म्हणाली आं म्हणटा गोत बसली सांगा करेक्ट समाधान समाधान आनी जो जो म्हणटा हांव दिता तें समाधान संवसार दिवंक शकना कोण दिवंक शकना संवसार दिवंक शकना दिवंक शकता
सकना तुम्ही समाधान सोदून खंय येतात खंय येतात बिचाक येतात पन्नंबूर बीच मल्पे बीच आनी खंयचे तन्नीरवाई बीच आनी खंय बरे बिचाक येतात समाधान सोदून रेवेन खेळटात आनी पोंड काडटात रेंव उचलयतात उदकान लोळटात न्ही गे मागीर थंय बेलपुरी खातात सेवपुरी खातात पानीपुरी खातात कांय नाही गे काय तूं बागी वंत सोडू हां पुरा खातात खातात मागीर बरें घर भोंवतात पाटी येतात न्ही गे पाटी येतना घरची मेटां सडटना तेंत तोंड कोणाचें सासूबाईचें तेंत तोंड कोणाचें मांवाचें तित्त बेजाराय न्ही गे नाही तूं संवसारांत जिये न्ही चंद्रलोकांत एकलीच गे आं ओके ती एकलीच गे पापासून प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देखून आमी समाधान सोदून येता बिचांत आसता पर्यंत मात्र समाधान मागीर तें समाधान घेवन येता ना मागीर घेवन रेंव मात्र बोल्सांत बानयनांत आंगांत पुरा इतली रेंवन बाथरुमान घालता टापाक्का न्ही आमी समाधान सोदून येता खंय मॉलाक न्ही फोरम मॉलाक येता आमी सिटी सेंटराक येता व्हडल्या व्हडल्या मॉलाक येता एसीन बरें गुंता न्ही तें उस्तूर पळयता यो वाणो पळयता त्यो वाणो पळयता मात्र रेट कितली इतली आं नाका सीदा गेली सोड पाप त्या मनशान कान दवरलें सोडयलें मात्र कान गेल्लें कांय ना पाप ताका एक काम मोतीन कितलो गाडी येता कोण ना तो न्ही टायमपास आनी थंयसर गेली बर्गर केले आनी काले गेले आं पिझ्झा गेले गॅस मेळटा खावंक आं पुरा केले पुरा खावन आयली घरा भितर रिकतना तेंत तोंड कितें फायदो न्ही बरें पिक्चर आयलां कळ्ळें गे खंयचें पिक्चर हां जिल्ली बाय कांतारा लागलां तिका वचून कांतारांत बरयचें जिल्ली बाय कितले फावटी पळयलें कांतारा एकी पळोवना गे तुवें थिएटरांत बसचें बरें पळोवन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कांतारा पिक्चर पळयलां जावं पुरो वो आनी खंयचें पिक्चर आयलां आनी समाधान सोदून तें पिक्चर पळोवंक गेलीं केदोळ पर्यंत तें पिक्चर आसता पर्यंत मात्र पिक्चर जालें पिक्चर बरें आहलें बाय सरलीं घरा आयलीं येताना तेंत तोंडां कितें फायदो देखून संवसार दिता तें समाधान देव दिता तें समाधान संवसार दिवं शकना देखून जेजू म्हणटा येया तुमी कष्ट तेल्यानो व सांगा येया तुमी आणखी ओडलें येया तुमी कष्ट तेल्यानो आनी वजन ववयतेल्यानो आनी हांव कितें दितलो हांव तुमकां समाधान दितलो आनी हांव दिता तें समाधान संवसार दिवं शकना वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो हे समाधान आमी सोदून आयल्या आज न्ही गे हे समाधान सोदून ही जागरणाची रात करूंक आमी आयल्या आनी हे समाधान आमी सोदतना जेजू आमकां दिता तें समाधान स्विकार करूंक योग्य जाल्लीं भुरगीं आमी जावंक जाय कळ्ळें गे आतां आमी हांगातावन गेल्या उपरांत तो स्पिरीट आमचें तें आसूंक जाय न्ही गे करिज्माच्या काळार आमी आसांव कितलो हप्तो वो चवथो हप्तो न्ही गे आसता चवथो हप्तो आनी कितले हप्ते उरले आनी 1 या 2 हप्ते उरले न्ही मुस्त जाणांनी मांस खावना न्ही गे हां पोटांत गांठ कांटोळना आयल्या मुस्त जाणांनी मासली खावची सोडल्या मासली खावची लेख करत आसात 1 शुक्रार गेलो 2 गेलो 3 गेलो 4 गेलो आनी कितले उरल्या दाबा पोटांत जुळू जाता पोटांत गांठ पुरा कांटोळून गेल्या खाता म्हणसर हे 2 तूं सोडिना दाबा 2 रजेर गेल्यात खंय थोड्यांचे पोटांतले 2 सीदा ऑस्ट्रेलिया गेल्यात भोवंक ते निमाण्या शुक्रार उपरांत फाटी येतात खंय थोडी म्हणटात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आनी म्हळ्यार मोगाच्या भाव भयणीनो राखून रावतो आमी केदाळा खंयच्या दिसाक
खंयच्या दिसा राखो रावचें आ गुड फ्रायडे जाल्यार मसो राखो रावचें मागीर आंबटचें बॅटींग न्ही सिंजीच्या बुधवारा दिसा माथ्यार गोबर घालो आनी त्या दीस ताव केलो निचेव केलो आसतना मास खायना मासली खायना सोरो पियेना बीड पियेना सिगरेट पियेना कांय पिक्चर पळयना कांय करना माथ्या फुलां माळिना खड काडिना ब्रश करिना न्हांवकी न्हायना 40 दीस फुल्ल व्रता कळ्ळें गे साबू उरता ब्रश उरता न्ही ब्लेड उरता निमाणो शुक्रार जाल्लो तो जाल्लो कळ्ळें दुसरे हालेलुयाच्या शनिवारा सकाळी शेविंग कितें कट्टींग कितें न्ही गे फुलां कितें दिल्ली बाई मागीर आनी घालें पुरा कर ना सोरो सुटलेले उडल्यो बटल्यो कोणे जातात न्ही पुरा सुरू बॅटींग 40 दिसाचे 40 गंटे भितर स्वाहा कितें फायदो 40 दिसांचो उपास त्याग दंडवणी तेंत मोसोर तो राग तंत हागे कांय बदलावण ना कितले ते दीस कितलेचे तुजे प्राजिताचे काळ गेले तुका 80 वर्सां जाले 80 प्राजिताचे काळ 40 वर्सां जाले 40 प्राजिताचे काळ 50 वर्सां जाले 50 प्राजिताचे काळ गेले जिणी बदलोंक ना निमाण्या शुक्रारा सिजीच्या बुधवारा पेट्याच्या नळयेंत पेट्याचे चिमटेन नळी रिगोवची आनी निमाण्या शुक्रारा ओडणो काडची नाई बाला डोंकू कितें फायदो म्हज्या बगाच्या भाव भयणीनो जर तर तुझे जिवीत परिवर्तन जायना जिवीत बदलना तर तुवें करचो उपास तुवें करची भेटोवची मागणी तुवें करचें आराधन व्यर्थ सगळें व्यर्थ म्हणटा देवाचें उतर एका बसाच्या फाटल्यान अशें बरोवंक गेल्लें पापी आगी हुट्टूद सहज आमी सगळीं पातकी जावन जल्मल्या पूण पातकांत मोरचें दुर्दैव म्हणटात पळय हां देखून हो पातकांत आमी मरोंक जायनो आमी बदलचे आमचें जिवीत परिवर्तन जायचें देखून तूं मरतना काणी तरी तुका बरो म्हणचें बरो वो एक बरो मनीस म्हणचें तसलें परिवर्तनाचें जिवीत तुजें जावंक जाय नाजाल्यार कितें फायदो न्ही गे एक पटी एकल्या मनशान करिज्माच्या काळार सोरो सोडलो घट्ट पियेतालो तो सोरो सोडलो फुल्लो कितलो बरो गो तें सोरो सोडलो भारी खुशी बायले भुरग्यांक भारी खुशी फादर अशेंत ताणें जीणभर आसूं वर्सभर आसूं मागा फादर हांव मागतां सायबा म्हळें मागतां ताचे बसून निमाणो शुक्रार जालो हालेलुयाची रात जाली पास्का बेस्ता दीस ओडिंगा पास्काच्या बेस्ताच्या दुसऱ्या दिसा हें मोर्न जालें हांगा न्ही दुसऱ्या फिरकेजें नासता मोर्न जालें आनी वो आयला फोंडा लागीं टायट आसा ताका सगळे जाणें म्हळें तूं सायडीन राव सायबा पेट धरनाका ना हांव धरता म्हूण पेट धरूंक आयलो पेट देवयतना फोंडाक लागीं तिशीन करता इशीन करता मुस्तनांनी सगळ्या सायडीन राव म्हळें वो आयकना कळ्ळें गी मागीर धरूंक गेलो पेट धरूंक करतना पांय सुकून ओत्तो पोंडांत पडलो डबल्ला पोंडांत पेट धरच्या पयले हो पोंडांत आनीकलो फाटल्यान आलो म्हणटा इल्ली माती वडा रे ताच्या इल्ली माती वडा मागीर पेट देव ह्यागी सगळीं रडोन आसलीं मस्त जाणां वो पडल्या परसा रडचीं आसतात कळ्ळें रडचीं आसतात म्हाकाय जीवर आसो आयल्यो वो पडला म्हणी कशें मांडो सकयल पांय वयर आनी पडलो मांडो सकयल पांय वयर मात्र न्ही अशें उबो रावलो अशें उबो पडलो मागीर ते इंत आड पडला मागीर थाका काडूंक 4 जण खंय म्हणी आगी कितें फायदो म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो देखून आमी आमचें जिवीत परिवर्तन केल्या शिवाय देव आमचेर कनवळो जायना आमी करचो नाटक म्हणटा कळटा देखून आमी देवा मुखार नाटक करूंक जायना आमच्या काळजाची चिंतना तो जाणा आमच्या आत्म्याची बगणां तो जाणा आमच्या मोतीची सगळी चिंतना तो जाणा देखून ह्या देवा लागीं आमी मागूंक जाय देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो मागतना देवा लागीं आमी कितें मागूंक जाय देव कितें दिता तें मात्र एक जाणवाई एक गिन्यान एक बूद एक समजणी भलायकी आनी आमकां आमी कितें मागूंक जाय आमकां समाधान प्रेज द लॉर्ड
हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आम्ही उभी राहूया. ही आमच्या देवाची कृपा मागया, या देवाची ससाई मागया. आम्ही आमचा देव आमच्या मध्ये असा, या देवाची ससाई मागया. अर्गा तुका सुमियान जेजो, होगळप तुका सुमियान जेजो, आराधन तुका सुमियान जेजो, वंदन तुका सुमियान जेजो. हालेलुया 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 हालेलुया. प्रार्थಿಸುನಿ ओ मगने, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುನಿ ಓ ಮಗಳೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಅದ್ಭುತವ ಕಾಣುವೆ, ಆರೋಗ್ಯ ಆನಂದ ಪಡೆಯುವೆ. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕರ್ತರೇಸು ಓಡಿ ಬರುವರು. ಓ ನಿನ್ನ ಕೈಯ ಹಿಡಿದು ಕಾಯುವರು, ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ बिडुವರು. पळया तुम्ही मागताना सोमयाचेर विश्वास दवरून मागत जाय, सोमयाचेर पातयेन दवरून मागत जाय आणि दिता मोसोर सोडी नासतना मागत जाय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गान जेजू, होगळाप जेजू, आराधन जेजू, वंदन जेजू, अर्गान जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. तळयो बेटिया, तळयो भेटून आमच्या सोमयाची स्तुती सांगत आमची मागणी उबारया. आमचो सोमी आमकां मागलेले फावो करता. आमच्या काळजाच्या जत्रेक तो जाणा, आमच्या मोतीची चिंतना तो जाणा, आमकां कितें जाय तो जाणा. ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುನಿ ಓ ಮಗನೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುನಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುನಿ ಓ ಮಗಳೇ, ಓ ಮಗಳೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಅದ್ಭುತವ ಕಾಣುವೆ, ಆನಂದ ಆರೋಗ್ಯ ಪಡೆಯುವೆ, ಆನಂದ ಆರೋಗ್ಯ ಪಡೆಯುವೆ. ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಅದ್ಭುತವ ಕಾಣುವೆ, ಆನಂದ ಆರೋಗ್ಯ ಪಡೆಯುವೆ. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕರ್ತರೇಸು ಓಡಿ ಬರುವರು. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕರ್ತರೇಸು ಓಡಿ ಬರುವರು. ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು, ನಿನ್ನ ಕರವ ಹಿಡಿದು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು. ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು, ನಿನ್ನ ಕರವ ಹಿಡಿದು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು. ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುನಿ ಓ ಮಗನೇ, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುನಿ ಓ ಮಗಳೇ. ताळयो भेटून सुमी लागी विश्वासान मागूय. सुमी आमकां मागलेले फावो करता, ताच्या बेसावांनी आमकां भरता. ಪಾಪ ತ್ಯಜಿಸಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ಕ್ಷಮೆಯಲ್ಲಿ ಇಡಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿ ನೋಡು. ಪಾಪ ತ್ಯಜಿಸಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ಪಾಪ ತ್ಯಜಿಸಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ಕ್ಷಮೆಯ ನೀಡಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿ ನೋಡು, ನೀಡಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿ ನೋಡು. ನಂಬಿ ನೀನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ನಂಬಿ ನೀನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು, ನಂಬಿ ನೀನು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡು. ಕೇಳಿದೆಲ್ಲ ಪಡೆಯುವೆ ನೀನು, ಕೇಳಿದೆಲ್ಲ ಪಡೆಯುವೆ ನೀನು, ಕೇಳಿದೆಲ್ಲ ಪಡೆಯುವೆ ನೀನು. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕರ್ತರೇಸು ಓಡಿ ಬರುವರು. ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಮಂಡಿಯೂರಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು, ಕರ್ತರೇಸು ಓಡಿ ಬರುವರು. ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು, ನಿನ್ನ ಕರವ ಹಿಡಿದು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು.
ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿ ಬಿಡುವರು. ನಿನ್ನ ಕರವ ಹಿಡಿಸಿ ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು. Hallelujah, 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 hallelujah. Ulamara niranta ulamara. Hallelujah, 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 hallelujah. Ulamara. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. उलमारा निरंतर उलमारा सोम्या जेजू या सगळे भक्तिका जेजू आशीर्वाद घाल सोम्या जेजू या मध्याभरात तुका उलो मारून आसात ते तांचे तुझं सुपाम आशीर्वाद घाल तुझे कृपेचे देण्यानी तांकां बर तुझी गुणकरची सगत लाभय जाणवायला बेगिन्यान लाभय सोम्या. हालेलुया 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 हालेलुया. हाला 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 शदला बला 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 दला हाला हाला जेजू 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 उला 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 मारा. हालेलुया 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 हालेलुया. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ergan Jesu, Oglab Jesu, Aradan Jesu. Hallelujah. बसया. मगच्या बाबडीनो हांगासर एकलो म्हजे लागीं आयलो आनी म्हणालो फादर म्हाका प्राय 30 आनी 4 वर्सां जालीं एका सैरीक पासून हांव मागोन आसा फादर. जिवितांत म्हाका एक सैरीक जायसी आनी हे बरें खास जावन कुटुंबा जिवीत रुता करीत म्हणली वरती आशा म्हाका आसा तो म्हणालो. आनी ह्या खातीर हांवें नवें धरल्यांत म्हणालो तो फादर म्हजे पासून तुमी मागा आनी खंडीत म्हाका ही पटी सैरीक जातली म्हणलो बरोवसो आसा. हांवें म्हळें जाय तुजे पासून मागता बाबा कंद करिनाका तूं नवें कर तुजे सांगात हांव मागता म्हळें. नवें जालीं सैरीक जावंक ना. परत ताणें नवें धरलीं. परत नवें धरल्या उपरांत परत तो म्हजे लागीं आयलो आनी म्हणालो फादर फाटल्या नवें सैरीक जावंक ना देखून परत नवें धरल्यांत म्हजे खातीर मागा खंडीत हे पटी सैरीक जातली. परत नवें ताणें केली सैरीक जावंक ना. ताका जायत्या जाणांनी म्हळें काल सैबा नवें तुवें धरलीं सैरीक जावंक ना नवें परत धरलीं सैरीक जावंक ना. तुका सैरीक जाता गे तुका सैरीक बिलकुल जायना. 2 बसां चेंज करून तूं थंयसर येताय मागणें करताय तुका सैरीक जावंक ना आनी सैरीक जावची ना देखून तुवें नवें सोडचें बरें तुवें मागचें रावचें बरें म्हणून ताका म्हळें खंय तो म्हजे लागीं आयलो म्हणालो फादर हांव आनी एक नवें करतलो. म्हाका तांणी सांगलें बेजार जावंक ना कित्याक म्हज्या देवाचेर हांवें पातयेनी सोडूंक ना. म्हज्या देवाचेर आशिल्लो बाबार्थ म्हाका उणो जावंक ना. तो दितलो म्हणलो बरवसो म्हाका आसा तो दितलो म्हणली पातयेनी म्हाका आसा देखून हांव मागतलो आनी तुमी मागा. म्हणजे मगाच्या बाबडी नवें एक पटी जाली 2 नवें 2 पटी जाली 9 5व्या नवेनांत ताका सैरीक जाली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. एक टिचर ताका मेळ्ळी आनी त्या टिचरी लागीं तो काजर जालो. आतां परगांवांत तो तिचे संगात आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. म्हटल्यार हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. पळय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो निरंतर मागलेले मागणें देव आयकता. आनीकलो परगांवां वचूंक आशेतालो. परगांवाक जायते प्रयत्न करनासलो. पयलें परगांवांत आसलो तो उपरांत थंयसर काम केलें उपरांत तो गांवाक आयलो. गांवांत आसलो बायले सांगाता भुरग्यां सांगाता पूण भुरगीं आसात दोगां बायल आसा कुटुंबाचो जबाबदारी आसा देखून तो काम सोदून आसलो निरंतर मागोवन आसलो. म्हणजे लागीं आयलो फादर हांवें नवें धरल्यांत म्हाका फादर म्हाका बरें काम मेळच्याक परगांवांत हांव मागता म्हळें. नवें जालीं जावं ना. परत नवें धरलीं जावंक ना. परत नवें धरलीं जावंक ना. 4 पटी नवें धरलीं ताणें. कोणी म्हणाले की आळसे बा कितलें मागताय तूं
तुका मेळचें बारीक कश्टांचें. पूण तो म्हणलो फादर म्हाका मेळटलो म्हणलो बरो असो आसा. मेळटा मुसो हांव नोवेना धरतलो. जावं तें 5 पटी जावं ती 6 पटी जावं ती 7 पटी सक्रामेंता मुखार हांव ती मी घालतलो. निरंतर सोम्या लागीं मागतलो. आनी म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो ताणें 6 पटी नव्यान धरलें. 6 पटीच्या नव्यानाच्या 3ऱ्या हप्त्यांत ताका भायर तावन विसा आयली. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, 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 हालेलुया. आतां म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो तो परगांवांत आसा, बऱ्या कामार तो आसा. कित्याक म्हळ्यार देव आमचे मागणे आयकता. निरंतर ताचेर विस्वास दवरून मागलेल्याचे मागणे तो आयकता. देखून आमी निराशी जावचें न्ही. आमकां मेळ्ळें मेळोवन आमी निराशी जावचें न्ही. देव केदींच आमकां निराशी करिना. तो आमची सोंसणीकाय पळयता, पेशन्स पळयता. पूण आमी कितें करता, आमी 1 पटी मागता, 2 पटी मागता, मेळना जाल्यार आनी कडेन धांवता. तें मागता, तें मागता, तें मेळना जाल्यार आनी कडेन धांवता. आमची संवय. आमकां सोंसणीकाय म्हणली ना, पेशन्स म्हणलें ना. एका धाकट्यारा लागीं येता म्हणटा म्हाका पोटकाणी आसा वखद दी म्हणटा. आनी वखद तो दिता. 1 पटी काण घेता, 2 पटी काण घेता, गूण जायना जाल्यार शी तो धाकटेर प्रेजर ना म्हणून आनी कडेन धांवता. आनी कडेन तो वता, थंय 2 दिसाचें वखद काण येता, गूण जायना म्हणून आनी एक कडेन. आनी एक कडेन तो 5 दिसांचें वखद दिता. आमी 2 दीस खावचें, 3ऱ्या दिसा गूण जायना आनी एक धाकटेर. अशें धाकटेर बदलून पोटान दुसरें वखदां काण घेवन अल्सराची पिडा, अल्सराची पिडा जाल्या उपरांत गॅस्ट्रिकाची पिडा, गॅस्ट्रिकाची पिडा जाल्या उपरांत हाटाची पिडा, हाटाची पिडा जाल्या उपरांत पाडच्या. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. कित्याक म्हळ्यार आमच्या नासोंसणीकाये वरवीं आमचें जिवीत ओगडून घेता म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो. देखून आमी सोंसणीकायेन मागोवंक जाय सोम्या लागीं. कळ्ळें गी? सोंसणीकायेन आमचें कितें म्हळ्यार चिंता पू आमकां तापडतोप जायचें पुरा. कळ्ळें? झटपट जायचें. कळ्ळें गी? कायल उण जाल्लें कूडलें, पीठ ओतुल्लें कूडलें फान पळो जायचें. मागले कूडलें आमकां मेळचें ना जाल्यार म्हणजे मोगाच्या भयण इल्लें सोंसणीक जाया. माडाक गोडगोडो मारल्यार माडाक गोडगोडो मारल्यार गोडगोडो म्हळ्यार घालूंक वता गुडगुडू गोडगोडो मारल्यार कळटा कितले दीस लागतात माडाक गोडगोडो मारला म्हूण कळोवंक? आं गुतू ना गे तुमी पुरा खंय जल्मल्यात चंद्रलोकांत. हां कितले दीस लागतात? 1 म्हयनो लागता, लगभग म्हयनो पर्यंत लागता. माडाक गोडगोडो मारला म्हूण कळचें जाल्यार कित्याक म्हळ्यार आज मारलेलो गोडगोडो फाल्यां माडाक जिवीशी मारिना, नाश करिना. सकाळ हळटार पुरा मोडलां देंवतात, आसले नारळ जडटात, बोंडे जडटात, खबेन कुबोत्त जडटा. वय म्हज्या मोगाच्या भाव, देवाची कृपा, देवाची सकत, देवाची बेसांवां आमचे देवोचे जाल्यार आमी सोंसणीकायेन मागय जाय. आनी आमची सोंसणीकाय पळोवन देव उदार जाता आनी आमकां मागलेले फोव करता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, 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 हालेलुया. रिपीट कर, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. रिपीट कर, हालेलुया, हालेलुया. अर्गान చేసో ఒగ్లాబ్ చేసో ఆరాధన చేసో हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. యేసువే వందనే, యేసువే ఆరాధనే. अर्गान చేసో, अर्गान చేసో ఒగ్లాబ్ చేసో ఆరాధన చేసో हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आमच्या आमच्या तकलेचेर दवरया, तकलेचे दवरया, दोळे धांपया, उलो मारया सोम्याक. आमी सगळीं व्हडल्या थाळ्यान आमी म्हणूंक जाय. हांव म्हणटा ताच्या उपरांत तुमी म्हणा, सोमी म्हाका आपड आनी हांव बरो जातलो,
सुम्या म्हाका आपड आनी हांव बरो जातलो सुमया म्हाका आपड आनी हांव बरो जातलो म्हाका आपड आनी हांव बरो जातलो सुमया म्हाका आपड आनी हांव बरो जातलो म्हाका आपड आनी हांव बरो जातलो सुमया म्हाका आपड आनी हांव बरो जातलो म्हाका आपड आनी हांव बरो सुमया म्हाका आपड आनी हांव बरो जातलो म्हाका आपड म्हटल्यान सुमया म्हाका आपड आनी हांव बरो जातलो म्हाका आपड आनी हांव बरो म्हटल्यान सुमया म्हाका आपड आनी हांव बरो जातलो म्हाका आपड आनी हांव बरो जातलो सुमया म्हाका आपड आनी हांव बरो जातलो म्हाका आपड आनी हांव बरो जातलो सुमया म्हाका आपड आनी हांव बरो जातलो म्हाका आपड आनी हांव बरो सुमया म्हाका आपड आनी हांव गुण जातलो म्हाका आपड आनी हांव गुण जातलो सुमया म्हाका आपड आनी हांव गुण जातलो म्हाका आपड आनी हांव गुण सुमया म्हाका आपड आनी हांव गुण जातलो म्हाका आपड आनी हांव गुण सुमया म्हाका आपड आनी हांव गुण जातलो म्हाका आपड आनी हांव आपड जेजो आपड जेजो आपड जेजो आपड जेजो आपड जेजो म्हाका आपड जेजो म्हाका आपड जेजो गुण कर जेजो गुण कर जेजो गुण कर जेजो गुण कर जेजो आपड जेजो आपड जेजो आपड जेजो आनी हांव बरो जातलो आनी हांव बरो जातलो आपड जेजो आनी हांव गुण जातलो आनी हांव गुण जातलो आपड जेजो आपड जेजो हालेलुया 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 सुमयाचे सगळ्या भक्तिकाचे तुझं दयाळ दिसत घाल तुझी गुणकरची देवी सगळ्याच्या शिराशिरेने वळे तुझ्या पवित्र कशनी तळ कर तुझ्या नावात नका बरे कर तुझ्या नावात नका गुण कर सरपिडेंतले वाईटांतले विघ्नांतले नका निवार तुझी गुणकरची देवी सगळ्याच्या शिराशिरेने वळे तुझ्या नावात नका गुण कर तुझ्या नावात नका आशीर्वाद जेजो आपड आपड जेजो हालेलुया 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 आपड जेजो आपड आपड जेसू म्हाका आपड टच मी लॉर्ड टच अस अमोलिक त्या रक्तान म्हाका तूं तेला हील अस लॉर्ड गुण कर जेसू म्हाका गुण कर जेजो गुण कर सगळी पिडा शिडा म्हजे तूं निवार आपड जेजो आपड जेसू म्हाका आपड टच मी लॉर्ड अमोलिक त्या रक्तान म्हाका तूं तेला गुण कर जेजो गुण कर जेसू म्हाका गुण कर हील मी सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार पदके स्त्रीन तुका आपडले समयान ती बरी जाली आम्ही विश्वासान तुका आपडता आनी हांव बरो जातलो म्हजी सगळी पिडा गुण कर म्हज्या अस्कतकायांतले म्हाका निवार समया तुझ्या आशीर्वादाने म्हाका बार तुझ्या कृपेच्या जिविताची जर म्हजेर शिवाळशी कर सगळे म्हज्या संकटांतलो पातकांतलो म्हाका निवार म्हणून आमी मागया पत्की स्त्रीयेन तुका बावार्थाना पडले कष्टाल्याक तुवें बरें केलें बावार्थान हांव तुका सोम्या आजा पडता पायां तळा तुझ्या सरपडता सोमिया जेजू ताळ्याक म्हज्या कांदी दुनिया जेजू दुनिया जेजू मागण्या म्हजे गुमान तूं दी कृपेची जर कृपेची जर जिनियन म्हज्या सुमिया सदांच वळून दी कृपेची जर सुमिया म्हज्या सुमिया सदांच वाळून दी आपड जेजू म्हाका आपड जेजो अमोलिक त्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय गुण कर जेजू म्हाका गुण कर सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार हालेलुया हालेलुया अदुबारिया हालेलुया हालेलुया हालेलुया
हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया अर्गान जेजू गुलाब जेजू आराधन जेजू हालेलुया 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 शदला बला बलन दललिया रा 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 ईस्वी ईस्विंद्री ईस्वीराधनी हालेलुया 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 भुरगीं आसा जाल्यार उबी रावा दावे क्लासी पर्यंत भुरगीं उबा रावा दावे क्लासी पर्यंत भुरगीं तेंत उबा रावा तेंत उबी रावा आसा जाल्यार भुरगीं 10th पर्यंतली भुरगीं तेंच उबी रावा तुमी परिक्षेक बरोवंक तयार करून आसात थोड्यांची परीक्षा जावन आयली थोड्यांची परीक्षा जावन आसा हे सगळ्या भुरग्यां खातीर आमी मागया जायतीं जाणां भुरगीं येवंक नात घरांत आसात आतां थोडी परीक्षेक शिकून आसात परीक्षे तयार करून आसात त्या सर भुरग्यां पासून आमी मागया वडिलांनो भुरग्यांय आधुनीक काळार आमकां सर मोगाची तांचे जिवीत तांचो फुडार जावन आसा तांच्या आवय बापाचें एक सोपाण सगळें जारी जावच्या पासून आमी बसोन आसलेलीं सगळीं आतोबारयां ह्या भुरग्यां पासून निरंतर सोम्याची तुस्तीकरण आमी मागया हालेलुया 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 मोगळ समय भुरग्यांचे तुजो भरपूर आशीर्वाद घाल तुजी गुण करचे देवी सगळ्याच्या शिरे शिरे निवळे तुजी जाणवाय तांकां फोवो कर तुजे गिन्यान तांकां फोवो कर तुजी सुबाम तेणी तांकां फोवो कर येवंकसची परीक्षा बरोवंकसची परीक्षा बऱ्यान फुड करूं दे आनी सगळ्यात लाभ जाणवान दे गिन्यान दे जोरुकाय दे आपण गुण कर सम्या टच एंड हील देम लॉर्ड हालेलुया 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 इवा जाणां आसात जाल्यार उबी रावा इवा जाणां आसात तर उबी रावा तेंच बरवा इवा जाणां जायतीं जाणां इवा जाणां आसात थोडीं शिकून आसात थोडीं काम सोदून आसात थोडीं लग्न जिवितागत रेगून आसा सेरिकेचे देण्या पासून मागोवन आसात हे सदव इवा जाणां पासून आमी मागया सोम्या जेजू इवा जाणांची सकत तूं जाणाय तूं एक इवा जाण जावन आसलोय आनी ती सकत जायतीं स्वप्नां तांचे थंय आसात आपूण अशें जायजें आपूण तशें जायजें आपूण आपणाचें जिवीत नंदन जायजें ती आशेतात एक आनी तूं चिंता एक तुज्या चिंतपांत आनी तांच्या चिंतपाक ताळ पडना कित्याक तूं भोव सत्यवंत तुका कुळदार विश्वासी मोगाळी मैपासी पदवेदार देव ह्या युवा जनाचेर तुजो आशिर्वाद घाल भुरग्यांनो आनी वडिलांनो ह्या युवा जना पासून मागया युवा जनांनो तुमी तुमच्या तकलेर हात दवरा दोळे धांपून तुमी याची कृपा मागा आमी सगळीं तुमचे पासून हात उबार मागता निरंतर हात उबारया आनी निरंतर ह्या युवा जना पासून आमी मागया हालेलुया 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 मोगळा समय सगळी युवा जनांचे भरपूर आशीर्वाद घाल तुजी गुण करची देवी सगळ्याचे शिरा शिरा निवळे तुझे पवित्र कशे नितळ कर तुझे नावान गुण कर तुझ्या नावान तुका आशीर्वाद तुझ्या नावान तुका बेसवानी भर आपण जेजू आपण हे सगळे युवा जना ताचो फुडार नंदन कर ताचे फुडार बेसवानी भर आदार दी कृपा दे सगळ्या दी समया टच टच एंड हील देम लॉर्ड हालेलुया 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 एक सूर्य आसात विधो जावंक बरोवक जर जायनासतना एक सुरी जी विसरून आसात आपणा कोणूच नात आपणाची मोग करतली नात आपण एक सुरी आसा म्हणून वखतात ती उबी रावा एक सुरी आसात उबी रावा एक सुरी आसात तुमकां आमच्या मागण्याची गरज आसा कित्याक म्हळ्यार सोमी म्हणटा तुमी एक सुरी तुमच्या सांगात हांव आसा तुमच्या मुखल्यार रावन तुमकां वाट दाखयता तुमच्या फाटल्यार रावन तुमचें संरक्षण करता तुमच्या बगले रावन तुमकां सांगात दिता तुमचे भितर रावन तुमकां हांव सांबाळटा तुमचे वयर रावन तुमकां आशीर्वाद दिता म्हणटा प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 तुमी एक सुरी आसलेली भाव भयणी तकलेर हात दवरा आमी तुमचे खातीर मागता सुमी तुमच्या कृपेचो शिवरू देवा बेसवानी बरोवन येवं दी म्हूण ह्या वखदां मागता देखून आमी सगळीं आत वयर घालया आनी आमच्या एकसर भाव भयणी खातीर मागया हालेलुया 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 सुमी जेजू एकसुरे भाव भयणीचे तुजो भरपूर आशीर्वाद घाल तुजी गुण करची देवी सगळ्याचे शिरा शिरांची वळे ती एक सुरीनी आपण तुमच्या सांगात आसाय म्हळे तांकां कळोवन दे तांच्या मुखल्यार तुका वाट दाखय सुम्या तांच्या फाटल्यार ते संरक्षण कर तांच्या बगल्यार तांकां सांगात दी तांच्या वयर निरंतर आशीर्वाद लाभय सुम्या तुका समय मात गौरव लाभ हालेलुया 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 hala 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 touch them heal them Lord hallelujah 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 कामाच्या सोदनेर आसात परगांवांत आसून वा परगांवां वचूंक विजा सोदून आसात विजाची वाट पळोवन आसात वा बरें काम सोदून आसात ती सगळीं उबी रावा आसा जाल्यार उबी रावा
तुमकां कामाची गरज आसा, काम सोदून आसात गांवांत तशें परगांवांत बरें काम जाय, तुमकां कामाची बदरती जाय, उबी रावा. तुमचे पासून आमी मागता खंडीत जावन तुमकां काम फावो जातलें. तुमी देव तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालतलो, बऱ्यांतलें बरें काम फावो करून तुमचें जिवीत तो नंदन करतलो. देखून तो म्हणटा मागा तुमी, विस्वासान मागा, कळनासतना मागा आनी हांव तुमकां दितलो. आनी हांव दितां तें बेस हांव कोणूच दिवंक शकचो ना. देखून म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, तुमी तुमच्या तकलेर हात दवरा आनी उरलीं आमी सगळीं हातूबान तुमचे खातीर मागता. हालेलुया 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 हालेलुया. उलो मारा पवर्ता उलो मारा. सुम्या जेजू काम सोदतले आमच्या भाव भयणी पासून आमी वागता. सुम्या तुझे उदंड दे, तांकां बरें काम फावो कर, तांच्या जिविताची बदरती तांकां फावो जायशी कर. कसले सडकळ नासतना बरी विजा जावं, बरें काम जावं तांकां फावो कर. तांचे कुटुंबाची, तांचे संवसारी जिवीत खुशाल बरी संतोष बरी जावं, जायच्या बऱ्या कामाची सगळी बदरती तांकां फावो कर मागता. सुम्या हालेलुया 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 हालेलुया. थोड्यांक जागाचे समस्या आसात, तांचो जागो बऱ्या मोलाक विकून वचूंक जाय, असले समस्या परिहार जावंक जाय. कितें तर अडखळ आसा ती सगळी सोंपी जावंक जाय म्हणून आशेतली आसात. जाग्याचे तक्रार, जाग्याचे समस्ये, जागो विकून वचूंक वा जाग्याचे सगळे रेकॉर्ड सारके जावंक अतिरिक्तली जायतीं जाणां आसात. ती उबी रावा, उबी रावा, उबी रावा. तुमचे जाग्याचे सगळे रेकॉर्ड तुमच्या स्वाधीन जावच्या खातीर, सगळे जाग्याचे समस्या संपूर्ण रितीन परिहार जावच्या खातीर सोम्या लागीं मागा. ह्या फांत्या बारार मागलेले मागणे देव आयकनासतना रावना, तो निर्फळ करिनासतना तो बिलकुल तुमकां बेजाराय दिना. बघा ते सुफळ करता ते आनी संपूर्ण रितीन ते तुमकां मेळचें करता. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमचे हात तुमच्या तकलेचेर दवरा. तुमचो जागो सुमेच्या पांयां तळा समार्पिया. सगळी जाग्याची सुवात सुमेच्या पांयां तळा समार्पिया. सुमेचे पवित्र रग तुमचे सगळे सुवातेचेर, सगळ्या जाग्याचेर पडोवन दी. असली अडकळ पयस वचोवन दी, खोटेपण पयस वचोवन दी आनी ती सुवात पवित्र जावन तुमचे जागो तुमच्या नांवार आनी तुमच्या जाग्याचे सगळे समस्या परिहार जायचे मागा. आनी आमी सगळीं हातुबारया ह्या आमच्या भावा भयणीच्या सर समस्यां खातीर मागया. हालेलुया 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 हाले हातुबारा. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू सोम्या दयाळ सोम्या, हे सगळे भक्तिकाचे भरपूर आशीर्वाद कर. जाग्याचे सगळे समस्या आसात, जायत्या तेंपात ती उद्दाडून आसात. आपल्या जाग्याचे रेकॉर्ड्स बऱ्या जावच्या खातीर ते मागून आसा. सोम्या तुझे उदंड दयाच्या काकुटे तांचे तुजो भरपूर आशीर्वाद घाल. तुजी सकत लाभे सोडवलं मागीर कसलीच अडखळ आसा जाल्यार तुझ्या पवित्र रक्तांत तूं नितळ कर. आणि त्यांचे वाट सारखी कर, त्यांचे मार्ग सारखी कर, त्यांचे सगळे रेकॉर्ड्स सारखे कर. त्यांच्या नावार जागो जावंक, त्यांच्या जाग्याचे सगळे परिहार जावंक, बऱ्या जाग्या मोलाक विकून वचोंक असले अडखळ सगळी तुटून उडय. सोम्या हालेलुया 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 हालेलुया. आमी मागया मोतीची पिडा कश्ट आसून कश्ट दिल्या भाव भयणी खातीर. तुमकां हायपर टेन्शन आसा, तुमकां डिप्रेशन आसा, तुमकां सारकी न्हीद पडना, विविध ओत्तडाक तुमी बली जाल्लीं आसात, मानसीक ओत्तडाक बली जाल्लीं आसात, डिप्रेशनाक वळख जाल्लीं आसात. तुमी उबी रावा, उबी रावा. तुमच्या खातीर विशेश करून मागता हांव आमी. उबी रावा. कोण आसात तर उबी रावा. हायपर टेन्शन आसा, विविध रितीची ओत्तड आसा, नासमाधान आसा, रातीची न्हीद पडना, न्हिदेक असून आसात, सगळीं उबी रावा. तुमी तुमचे पासून आमी मागता. विस्वास दवरून मागा सोम्या लागीं. सोम्याक साथ म्हणलें खंयचें ना. सोम्या सर संगती साथ दी. तुमच्या खातीर मागता. मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमी तुमच्या तकलेचेर हात दवरा. सोम्याची कृपा तुमची सकत देवून येवं दी म्हूण मागा आनी आमी तुमच्या खातीर हात उबारून मागता. हालेलुया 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 हालेलुया. मगळ भाव भयणीनो, सगळ्या ह्या भाव भयणी खातीर तुका समर्पण दिता. सोम्या मोतीची बरी भलायकी तांकां फावो कर, रातीची बरी न्हीद तांकां फावो कर, जिणी सवकासा दी, समाधान दी, संतोष दी. सोम्या तुजे सुबाब बेसांवांनी बरो आदार कृपा दी, सगळं दी. तुजे सुबाब देण्यानी बर. सोम्या हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हाला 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 हाला. टच heal them Lord. हालेलुया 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 हालेलुया. जायत्या जाणांक रीण आसा, फारीक करूंक कश्ट म्हूण भोगतात.
वाट दिसना, आर्थीक नुकसाण आसा. हे संदर्भार असरो सोदून सोमया लागीं आयल्यान कसली तरी वाट दाखय सोमया. रिणांतलें भायर काड म्हणून मागतलीं जायतीं जाणां आसात. तुमी उबी रावा तुमी. सोमया मुखार लजे नाका, दाक्षे नाकात, उबी रावा. सोमी तुमचेर आशिर्वाद घालता, कृपेची जर वळशी करता. खंय तरी कशें म्हणी रीण फारीक करची कृपा तुमचेर थंय अशें करता. तो म्हणटा मागा आनी तुमी घेतल्यात. सोमी म्हणटा मागा आनी तुमी घेतल्यात. आमी तुमचे खातीर मागता, हात उबारना. सोमी तुमकां वाट दाखोवन दितलो. सोमी तुमकां बेसांवांनी भरतलो. कंत करी नाकात, बोरवोस साणी नाकात. खंडीत तुमी तुमचे रीण फारीक करूंक शकतल्यात. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. तुमच्या तकलेचेर दवर. आमी सगळीं हात उबारून तुमच्या खातीर मागता. हालेलुया, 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 हालेलुया. शदला बला बला बलंदललया हाला हाला. जेजू दाविदाच्या पुता सगळ्या या भाऊ-बहिणीचे कबूल कर. ऋणाच्या फणांत आसात, ऋणाच्या कष्टांत आसात. सोम्या तुझ्या उदंड द्यायच्या कबूल दे. ताची रीण फारीक करची कृपा ताका वळशी कर. तुझे सुभाव देणारी ताका बर आदा ती कृपा दे. बेसावदी सोम्या आपुडानी गुण कर. हालेलुया, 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 हालेलुया. मगळ बाबणीनो, कुडीची पिडेन कुस्तून आसात. नाना पिडेंत जावं पुरो कठीण तकली पडा पडो, कठीण तकली पडा पडो. जावं पुरो पाटीच्या कण्याची दूख वा पेंगटाची दूख वा गांठीची दुखी. जावं पुरो गॅस्ट्रिकाची पिडा, जावं पुरो डायबेटीक, कोलेस्ट्रॉल, जावं पुरो लंग्साची पिडा, जावं पुरो तुमच्या युट्रसाची पिडा वा तुमच्या ब्रेस्ट दूख आनी पुरो आसूंक पुरो. जावं पुरो तुमच्या पांयांत ओळ आसूंक पुरो, ह्या पांयांत आडयेंत किडे पडटा जावंक पुरो, एलर्जी आसा जावंक पुरो. सगळीं कोण पिडे तुमकां आसा म्हूण बगता. उबी रावा तुमी, उबी रावा. गुण जावंक तुमी आयल्यात हांगासर. सोम्या मुखार तुमचे कश्ट सांगा. सोम्या मुखार तुमचे वळवळे सांगा. सोम्या मुखार तुमची दूख सांगा. सोम्या म्हाका आपूड आनी गुण कर, आपूड आनी गुण कर म्हण मागा. सोम्याच्या वस्तुराचे पोंत आमी आपडीन जाल्यार आमी बरी जातले. हांव म्हणलो बरोशान आमी मागया. उबी आमी सगळीं आमचे हात तकलेचेर दवरया. कोण भलायकी बरी आसात, बसून आसात, तुमचे हात उबारा. हे आमच्या भाव भयणी खातीर आमी मागया. हालेलुया, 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 हालेलुया. जेजू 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 सोम्या, जेजू सोम्या. सगळे भक्ती जेजूचो आशीर्वाद घाल. जायत्या पिढेन ती नाना पिढी त्या पिढेन कष्ट नासा सोम्या. तांचे तुजो भरपूर आशीर्वाद घाल. तुझी गुण करची देवी सकताची आशिराशिरेन वडे. तुझे पवित्र कशें नितळ कर. तुझ्या नांवांत ताका बरें कर. तुझ्या नांवांत ताका गुण कर. तुझ्या नांवांत ताका आशीर्वाद दे. आपोड जेजू, आपोड जेजू. टच, टच, टच. Heal them Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. मुखाच्या भाव भयणीनो, आपणाच्या घरांत ना समाधान भोगतलीं आसात तर म्हज्या घरांत म्हाका एक बांदपास कसो भोगता. घरांत समाधान ना, धरिल्लें काम पावता पावना. एका रितीचो बांदपास, एका रितीचें ना समाधान म्हाका भोगता म्हूण जाल्यार तुमचें घर पांयां तळा समर्पी सोम्याच्या. कोणी आसा जाल्यार उबी रावा. तशें सोम्याचें घर, तुमचें घर सोम्याच्या पांयां तळा समर्पीत हांव आमी. आनी त्या घरांत सोमी आजार जातलो, तुमकां सुडका दितलो, सोडवण दितलो, बेसांवांनी भरतलो. कोणी आसा जाल्यार उबी रावा. तुमच्या खातीर मागता हांव आमी ह्या संदर्भार तुमच्या खातीर मागता हांव. भुरग्याचे तेणे आश्रयतली कोणी आसा जाल्यार उबी रावा. तुमच्या खातीर विशेश करून ह्या संदर्भार मागता हांव. भुरग्याचे तेणे आश्रयतली आसा जाल्यार खाजोरी जोडी तुमी उबी रावा. तुमच्या खातीर मागता हांव. सोमी तुमचेर आशिर्वाद घालतलो. तुमच्या स्त्रियांच्या गर्भाचेर आशिर्वाद घालतलो. ताचें पवित्र रगत तुमचेर शणयतलो. तुमकां भुरग्याचे देणे फावो करतलो. विश्वासान मागा, मागा आनी तुमी घेतल्यात. बवर्तान मागा. आमी बसून आसली सगळीं आमच्या हात उबारया. तुमी तकलेचेर हात दवरा. निरंतर सोम्या लागीं मागया.
हालेलुया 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 हालेलुया. सोमिया जेजू या सगळ्या भक्त या सगळ्या भावा बहिणीचे तुझा आशीर्वाद घाल. हंगासर कुटुंबात नाना समाधानात जियतली आसात तांचे तुझा आशीर्वाद घाल. भुरग्याचे देणे नसताना कष्ट झाले आसात तांचे तुझा आशीर्वाद घाल. तुझ्या सुबाब देणे तांकां बर सोमिया भुरग्याचे देणे तांकां फोगो कर. कुटुंबाचो संतोष सोड तुझ्या सुबाबे समानी बर आपण आणि गोड कर. कसली सडकळ वाईट सकत कोणी सकत देवसानाची नाटणी ताळणी आसा जाल्यार तुझ्या पदवेत पैस तावटाय सोमिया आपण आणि गुण कर. टच and heal them Lord. Hallelujah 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 hallelujah. मगळ बाबरीनो आमचे हात आमचे सकलेचे दवरया. सगळी आमचे हात आमचे तकलेचे दवरया. पवित्र आत्म्याक आमच्या मध्ये आपोवया. ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या देवानी ये पवित्र आत्म्या म्हणून मागया पवित्र आत्म्याची मसत पवित्र आत्म्याची कृपा मागया. हा म्हणता त्याच्या उपरांत तुम्ही म्हणा ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या म्हटल्यान ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या मुझे तई ये मुझे तई ये मुझे तई ये. ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या मुझे कुडीन थे मुझे कुडीन थे मुझे कुडीन थे मुझे मोथीन थे मुझे मोथीन थे मुझे खालसां थे मुझे खालसां थे मुझे रक्ताच्या कणा कणा थे मुझे रक्ताच्या कणा कणा थे मुझे रक्ताच्या कणा कणा थे. ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या मुझे मोथीन थे मुझे खालसां थे मुझे हाडाच्या सदा सदा थे मुझे हाडाच्या सदा सदा थे मुझे हाडाच्या सदा सदा थे. ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या मुझे कुटुंबां थे मुझे कुटुंबां थे मुझे घरां थे मुझे घरां थे मुझे घरच्या सणाचेरी मुझे घरच्या सणाचेरी मुझे घरच्या सणाचेरी मुझे पती चेरी मुझे पतीर चेरी मुझे पतीने चेरी मुझे पतीने चेरी मुझे पुता चेरी मुझे पुता चेरी मुझे पती मुझे दुवे चेरी मुझे दुवे चेरी मुझे बाबा चेरी मुझे बहिणी चेरी मुझे आवई चेरी मुझे बापाई चेरी. ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या मुझ्या कुटुंबाच्या सणाचेरी मुझ्या शेजाऱ्यांचेरी म्हाका वाईट करतल्यांचेरी म्हाका वाईट करतल्यांचेरी म्हाका दग दितल्यांचेरी म्हाका इजा दितल्यांचेरी मुझे नाव पाड करतल्यांचेरी. ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या देवान ये पवित्र आत्म्या समाधान दिवं के समाधान दिवं के संतोष दिवं के संतोष दिवं के भलायकी दिवं के म्हटल्यार भलायकी दिवं के तृप्ती दिवं के तृप्ती दिवं के. ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या गुण करूं के गुण करूं के. ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या तुझ्या देण्यानी भरूं के तुझ्या देण्यानी भरूं के. ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या सत्यान भरूं के सत्यान भरूं के. ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या तुझ्या फळांनी नेटवून के तुझ्या फळांनी नेटवून के. ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या गुण करूं के गुण करूं के. ये पवित्र आत्म्या आपणूं के आपणूं के. ये पवित्र आत्म्या सुडका दिवं के सुडका दिवं के. ये पवित्र आत्म्या हालेलुया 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 तशेंच जाता. हालेलुया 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 हालेलुया. देवाने पवित्र आत्म्या अभिषेक कर तुझ्या कृपेच्या बेसावाने गुण कर दैवी सगळ्यांच्या शिराशिरे निवडे तुझ्या पवित्र कशिडे तुझ्या नावांत का गुण तुझ्या नावांत का तुझ्या नावांत का बेसावाने सुवाम देण्यानी बर सोम्या. हालेलुया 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 हला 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 शदला बला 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 शदला बला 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 शदला हला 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 जेजो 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 देवाने पवित्र आत्म्या त्यांच्या मुखल्यावर होतो वाढ नके त्यांच्या पाटल्यावर होते संरक्षण कर त्यांच्या बगले राहून संगती त्यांच्या वैर निरंतर आशीर्वाद लाभे. टच टच heal them Lord. Hallelujah hallelujah hallelujah.
ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಹಿಡಿದು ಬಾ ಸ್ವಾಮಿ ದಯಿಸುವ ಅಗ್ನಿಯೇ ಉಬರವ್ಯ ಹಬ್ಬಿಸು ಜ್ವಾಲೆಯನ್ನು ಉಬಿರವ್ಯ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಇಳಿದು ಬಾ ಸ್ವಾಮಿ ದಯಿಸುವ ಅಗ್ನಿಯೇ ಹಬ್ಬಿಸು ಜ್ವಾಲೆಯನ್ನು ಒಳ್ಳೆ ಪವಿತ್ರ ರೂಹನೇ ತುಂಬಿಸು ಸ್ವಕ್ತಿಯನ್ನು ಸ್ವರ್ಗೀಯ ದಾನಗಳ ಸುರಿಸು ಈ ದಾಸನಲ್ಲಿ ಪಾವನನೆ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸನ್ನ ಪಾವನರೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸನ್ನ ಹೂ ಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸನ್ನೋ ಹೂ ಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಸುರಿಸೆಂದು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಸುರಿಸೆಂದು ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಪಾವನನೆ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆನ್ನ ಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸೆಂದೋ ಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸೆನ್ನೋ ಆಲೆ ಹಾಲೆಲುಯಾ ಹಾಲೆ ಹಾಲೆಲುಯಾ ಒಡದಳ ಮರ ಸಮಯ ಹಾಲೆಲು ಹಾಲೆಲುಯಾ ಸದಲ ಬಲ ಬಲ ಬಲಂದಲ ಹರ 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 ಸಬಲ ಬಲ ಬಲ ಬಲಂದಲ ಯಾಲ ಜೇಸು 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 ದವಿದ ಜಬುದ ಮಾರಿ ಅಗ್ಲೆ ಜಗ ಕುಳ್ಕರ ಹಾಲೆಲು ಹಾಲೆಲುಯಾ जेजू जेजू दविद जबुद आमची का गुणकरची देवी संगताच्या शिरा शिरेने वळे हालेलुया हालेलु हालेलुया हालेलु हालेलुया हालेलु हालेलु ओलात मुला मारा आदुबान हालेलुया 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 उला मरा सम्या हालेलुया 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 उला मरा बाबा उला मरा सम्या बाबा उला मरा सम्या आमच्या मध्ये असा तो आमका आशीर्वाद देऊ का सेता तो आमका बेसवानी बरू का सेता जेजू जेजू दाविदाच्या पुत आमची का गुण कर तुझी गुण करची देवी सगत आमच्या शिरा शिरेने वळे तुझे पवित्र कशणून तळकर तुझ्या नावाने आमका गुण कर तुझ्या नावाने आमका बेसवानी गुण कर जेजू गुण कर टच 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 heal us Lord hara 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 hallelujah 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 amen hallelujah hallelujah जेजू सोम्या आमच्या देवा गुण कर आमका गुण कर जेजू गुण कर जेजू सूड
Jesu, Jesu, Jesu somia surkalabui. Hallelujah, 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 hallelujah. Ergan tuka sumian Jesu, oglap tuka sumian Jesu, aradan tuka sumian Jesu, vandan tuka sumian Jesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sumia स्वानुभोगम गजालो जाल्यार दोरान जोर ताळयो सोम्याक. Praise the Lord. Hallelujah, Hallelujah. hallelujah, Hallelujah. hallelujah, Hallelujah. hallelujah. मगळ बाबडी नो वरां 5:30 उतरली, 5:45 लागीं जाली. वेळ कसो गेलो गोतू ना. प्रेज द लॉर्ड. देवाची कृपा, देवाची मजत आमचे सगळे सदांच आसा. सोम्याचें बेसांव घेवंक इथे जावया. हे बेसांव आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाच्या सांद्याचेर पडोवन दी. कशें एक अब्राहम आशिर्वाद जालो तशें आमी आशिर्वाद जावच्याक. जंय आमी वेतांव थंयसर सोम्याचो आशिर्वाद आमी दिवच्याक आशिर्वाद मागून हें गीत गावून सोम्याच्या आशिर्वादाक तयार जावया. हे देवडा सक्रामेंता. ये देवडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करूया. पूर्विल्या त्या रूपा बदला नव्यो रीती आदार्या. सर्वन्वेच्या अस्कत विश्व्या भावार्थाचे बळ दिव्या. जशे बापाक तशे पोतात उल्हासानी स्तुतीसा. पदवी महिमा ससना ससना एका ताळ्या हसिता. तुका दोगांच्या स्पिरितान समासमी नवर्ता. आमेन. प्रार्थूया. ये देवा, या विचित्र सक्रामेंताका तुझ्या कष्टांचो उगडास तूं आमकां सोडलाय. तुझे सोडवणीचो फळ सदांच आमचे ते बोगी सारको तुझ्या कुडीच्या आणि रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरा मान करून देन आमकां बोबो कर. अशें आमच्या संवसारी जिवितांत तूं एक मात्र देव. ह्या देवा भाई दुसरो देव ना म्हणलें 7 जाणां जावं. ह्या देवाचें आराधन करून तुजी भुरगीं जावं तुजी बेसांवां जोड घेवंक बरी भलायकी कुडीची आनी आत्म्याची बरी भलायकी जोड घेवन ह्या संवसारांत तृप्तेचें जिवीत सारूंक आमकां कृपा दी. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन.
उभी राहूया. सदैव जाऊन स्वामीचे नाव सदा आता आणि सदा सर्वदा. सदैव जाऊन स्वामीचे नाव. वडल्यान 3 पटी आम्ही सांगाता म्हणूया. हातूबार सदैव जाऊन स्वामीचे नाव. आता आणि सदा सर्वदा. सदैव जाऊन स्वामीचे नाव. आता आणि सदा सर्वदा. सदैव जाऊन स्वामीचे नाव. आता आणि सदा सर्वदा. आता आणि सदा सर्वदा. सदैव जाऊन स्वामीचे नाव. आता आणि सदा सर्वदा. सदैव जाऊन स्वामीचे नाव. आता आणि सदा सर्वदा. सदैव जाऊन स्वामीचे नाव. सदैव जाऊन स्वामीचे नाव. आता आणि सदा. हालेलुया. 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 प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. मगळ बाबडीनो आता निमाणे मिसाचे बलिदान आयतार असो दीस हे मिसाचे बलिदान तुमच्या खातीर भेटयता देखून कोणें सो सांगूना सगळी मिस जावनूच तुमी वचो जाय कित्याक म्हळ्यार आयतार असो दीस साबात असो मिसाचें बलिदान भेटोवंक आसा देखून सगळ्यांनी मिठाचें बलिदान भेटोवन उपरांत तुमी घरावेचें हे संदर्भार म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो मिसाचें बलिदान भेटयतना हांगासर ते सांव आसात सांजुदा मरी पालाबलेल्या सर बरेपणा करता भेटयतात. अलिस डिसोजा निडोडी ओस्वाल्ड मॉली वेगस सुरतकल हर्षन प्रिया डिसोजा कुळूरू जेनिफर डेसा शिर्वा फेलिक्स रोड्रिगेस पलटका नतालिया फर्नांडिस बजपे रिचर्ड जॉन मॉरस गुरुपुरू रोशन गोन्जाल्विस आर्वा वलेरियन डिसोजा सुरतकल लविना DF डिसोजा सुरतकल वेलिटा वेनिल डिसोजा सुरतकल डेरिक डिसोजा सुरतकल आयरीन डिसोजा सुरतकल एलिजा डिसोजा निल्याडी सुनील मोरस आणि कुटुंब नित्यादर वडो वीना लोबो पलडका एनिया क्रिस डिसोजा निटोडी ग्लेनिशा सिक्वेरा जल्मा दिस पलडका विल्स्टन मस्करिनस पलडका मेठिल्डा डिसोजा आणि कुटुंब आने गुड्डे गोडविन डिसोजा आणि कुटुंब पवित्र काळजवडो ग्लेन पिरेरा जल्मा सोदिसाचे करच्या संदर्भात पवित्र काळजवडो सिल्वेस्टर सांगटेस वेलंकनी वडो एडविन डिमिलो आणि कुटुंब किन्नीगोडी आयरीन रोड्रिगेस कासरगोड जसिंता डिसोजा कुंबला राजेश डेफनी डिसोजा तनीरा बावी रीवन रेनेटा डिसोजा पेरमन्नोरू अरुण लैंसी डिसोजा काटीपल्ला जॉन डेस आणि कुटुंब कणाजार अनोरा लूक रस्कीना गुरुपुरू हेनरी फुटाडो आणि कुटुंब शिरवा रियोन रेनिश सेरावो किने जूड इवा अल्डो वजल मादिस आचरण करच्या संदर्भात UK सैंड्रा डिसोजा सुरतकल लेन्सन नोरोना निडोडी एग्नेस डिसोजा मुंबई सोनल मोंतेरो काटीपल्ला रोशनी रोशन शरल कैरिन मैंगलूरू रोनाल्ड डिसोजा आणि कुटुंब काटीपल्ला स्टॅलिन जूड रेगो बेंदूरू डेनविल फेरावो कुळूरू डॉली डिसोजा बोंदेल नेल्ली डिसोजा निडोडी शालेट पिंटो बशपे रोनाल्ड डिसोजा आणि कुटुंब पेत्री आयरीन डिसोजा कुळूरू जसिंता डि सिल्वा उद्यावर तेरेजा डिसोजा आणि कुटुंब मोगरनाड मेविस डि सिल्वा उद्यावर रिचर्ड डिसोजा मंगळूरू अलिस डिसोजा आणि कुटुंब एरमाळ डोनाल्ड पिरेरा अलंगार मौरिस डिसोजा आणि कुटुंब वरकाडी जसिंता डिसोजा BC रोड लविना स्टॅनी संगटी संपिगे देवादीन मेरी डिसोजा आत्म्यापासून मिस भेटयता सेवरीन डिसोजा खारकळ देवादीन रिचर्ड डिसोजा आत्म्यापासून मिस भेटयता जॉर्ज डिसोजा आणि कुटुंब पवित्र काळजवडो देवादीन मॅक्सिम मोंतेरो आणि इनास डिसोजा आणि फेड्रिक मोरासाच्या आत्म्यापासून मिस भेटयता नोएल रिजिना डिसोजा आणि कुटुंब पेरमन्नोरो देवादीन लिओ आणि सिसिलिया फेरावोच्या आत्म्यापासून मिस भेटयता लीना फेरावो पडील प्रत्येक तेसांपासून मिस भेटयतात विक्टर मेल्विन डिसोजा गुरुपुरू कॅरोल मारिया डेसा बोंदेल केविन रोड्रिगेस पलटका चेल्सन रोड्रिगेस पलटका रोहन डिसोजा उच्छिला मनोहर डिसोजा काशिया डॉल्फिन कडोजा पलटका अलिस्टर प्रिन्सन कडोजा पलटका मेठिल्डा डिसोजा आने गुड्डे केविन आणि जेने डिसोजा रानीपुरा विक्टर इल्डा मोंटेरो उल्लाल रोनाल्ड बेंडोन सबेळवाई सुनील रेबेल्लो किन्नीगोळी जोएल जेनिफर डिकोस्टा पलटका अनिता पायस रीटा आणि सविता रोड्रिगेस किन्नीगोळी ओस्वाल्ड पिंटो आणि कुटुंब पलटका रिचर्ड डिसोजा आणि कुटुंब पलटका जेरोम डिसोजा आणि कुटुंब मुडबेळ्ळे गोडविन डिसोजा किन्नीगुडी कैलिश कास्टो अबुधाबी रीवन डिसोजा पेरमनूरू जूलियन डिसोजा आणि नत्रा कल्याणपुर रॉयसन डिसोजा पलटका विल्मा डिसिल्वा उद्यावर रोनाल्ड सिक्वेरा मंगळूरू प्रत्येक ते सांपासून मिस भेटयता डेझलिन आणि डॅरन फर्नांडिस मंगळूरू घरच्या अल्मोच्या आत्म्यापासून मिस भेटयता सिल्वेस्टर सांगटेस वेलंका निवाडो पीटर डिसोजा आणि कुटुंब मुंबई पुलगोदीतल्या आत्म्यापासून मिस भेटयता जुलियन कुटिनो लानफुलवाडो या सर्विऱ्या पसोत मागे आम समीस्तां पसोत मागे जे कोणा मागतान बसिलां सुगडास कडून तांचे पसोत या मिसाच्या बलिदाना वेळार विशेष करून मागे मोगाच्या भाव भयणीनो एका मानाची काळजाची जावन मिसाचें बलिदान भेटोवया एकामेका खातीर आमी मागया प्रते रितीन या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी काणी समो करता ही काणी म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आयच्या दिसा
असा जाल्ल्या ह्या जागरण्याच्या रातीच्या कर्सा बाबतीत आसतली देखून उदार मनान तुम्ही कुमक करचे. फुली फुलाची पकडी दिवन तुम्ही कुमक करा, सहकार दिया. तुम्ही दिल्ल्या पाठिंबे वरवीं असली जागरणेची रात आमकां आसा करूंक साध्य जाता. देखून उदार मनान कणिकेच्या वेळार तुम्ही कुमक करूंक तुमकां आपोवणी दिता. आतां आमी प्रवेश गीताक आयती जावया. वाचपां वाचूंक कोण मुखार आसा? मुखार येया पळय. कोणी वाचपां वाचूंक येतली? वाचपां वाचतली कोणी आसा जाल्यार मुखार येया वाचपां. संगता जमल्या बापा तुझे समोर आटोच्या कुकार दौडावन आमचो जिणे अंकार कृपेन केलाय सत्कार तुझ्या नावान जर संगी मेळ्ळ्या तुझे हाजीरपण बघूंक पावता तुझी दया माया साकूंक सकता तुझ्या बेसावान नंदन जाता जगाता जमल्या बापा तुझे समोर आटोच्या कुकार दौडावन आमचो जिणये अंकार कृपेन केलाय सत्कार. येंदाबाजीक मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना हांगासर रातीच्या जागरणा वेळार हांगासर येवन बरोय देवाचें उतर विवरशिल्ल्या मनादीक बाब सिरिला पासोती आनी तशेंच आमचे बाब प्रकाश आनी ताच्या टिमा पासत आमच्या विकारां पासत हांगासर आमच्या आसच्या रिलिजियसां पासत हांगासर रातीच्या जागरणा वावुरल्या समेस्त पासत व्हडा भक्तीपणान मागोवन हे मिसाचें बलिदान आमी भेटोवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या आसम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा सदांकाळ तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो. हो मोगाच्या नामचो समी जेजू क्रिस्त कितलो मोवाळ आनी उदार जावन आसा आमचे ताणें आशिर्वाद घाला सगळ्या रातीचें जागरण करूंक व्हडा संख्यान लोकांक हांगासर ताणें सांगाता हाडलें. आमी सर एक कुटुंब जावन आसा देवाक मोगाचें आनी आमकां तो सांगाता मेळयता ह्या वर्त्या दिसा
मार्चाची 19 तारीख म्हणटा आसतना सांजुजे बापा सय आमकां उडास येता. पण बापाचें फेस्त, सांजुजे बापाचें फेस्त आमी पवित्र सभेंत फाल्यांक दवरलां. आज तरी समी जेजू त्या वांजेलांत कुरड्याक दिश्ट दिता आनी आमकां आध्यात्मीक दिश्टीची गरज आसा म्हणलो संदेश तो आमकां दिता. करिस्माच्या काळार मद्याक येता आयतार हो चवथो आयतार, ह्या चवथ्या आयतारा आमी का दिश्ट मेळाचे म्हणून ह्या विशयांत प्रस्तावनांत सडीत आमी समजून घेवया. मोगाच्या न्हू एका कुटुंबाच्या स्पिरितान समेच्या जेवणान वांटेली जावन आमी समेचे वेदी बोवारी सांगाता जमल्या. आयची देवस्तुती आमकां आत्मीक कुर्डेपणा पाठ करूंक आपोवणें दिता. जेजूतावन आमकां खरो उजवाड मेळटा. हांव संवसाराचो उजवाड आनी म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना म्हणलो जेजू आत्मीक कुर्डेपण पयस कर, उजवाडाची भुरगीं जावन जीव कृपा आनी आदार दिवं दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी मागया. तर आमचे थंय आसचें आत्मीक कुर्डेपण आमी स्विकार करया आनी समी जेजू आमचें कुर्डेपण पयस कर, आमकां आध्यात्मीक दिश्ट दिवं दी. देखून आमची पातकां आमी वळखून घेवया आनी सांगाता म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवन सदांच सगळ्या देवदूतांक भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. सोमिया काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. प्रार्थोया. काकोदारा बापा पातकाच्या काळोखांतली आमकां भायर काडच्याक आनी तुज्या दैवीक जिविताच्या उजवाडांत आमकां व्हरच्याक. तुज्या पुताक तुवें संवसाराचो उजवाड कसो पाठयलोय ताच्या अमोलेक रक्तान आमची पातकां तूं धुवन काड आनी ताच्या अजापोंत पुनर्जिवानपणाक आमकां नव्या जिविताच्या उजवाडा फावय म्हूण मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी सरेस्परान सामुएलाक म्हळें, तुज्या शिंगांत तेल भर आनी तुज्या वाटेक लाग. हांव तुका बेतलेमाच्या जेस्से सरशीं धाडटां, कित्याक म्हज्या रायाक हांवें ताच्या पुता मदलो विंसला. ते थंय पावतस ताणें एलियाबाक देखलो आनी चिंतलें, दुबावावीण सरेस्पराचो अभिशिक्त हांगा ताचे मुखार आसा. पूण सरेस्परान सामुएलाक म्हळें, ताचें रूप वा ताची उंचाय पळयनाका, कित्याक हांवें ताचो तिरस्कार केला. मनीस पळयता तशें देव पळयना, कित्याक मनीस भायलें रूप पळयता पूण सरेस्परू काळीज पळयता. अशें जेस्सेन आपल्या साती पुतांक सामुएलाक दाखयलें, पूण सामुएलान जेस्सेक म्हळें, हांचे मदल्या
एकल्या की सरसपणान विंचून खाडूंक ना. उपरांत समवेलान जेस्सेक विचारलें, तुजें सक्कड तूं इतलेंच? जेस्सेन जाप दिली, सकडां प्रास ल्हान एकलो आसा, पूण तो बोकऱ्यांक सरयता. समवेलान जेस्सेक म्हळें, ताका आपोवंक धाड. तो येसर आमी जेवणाक बसचे नांव. जेस्सेन ताका आपोवंक धाडलो. तो तामशे कुडीचो, सोबीत दोळ्यांचो आनी सुंदर रुपाचो आसलो. सरस्परान म्हळें, उठ, ताका अभिशेक कर. होच तो समवेलान तेलाचें शिंग घेतलें आनी ताका ताच्या भावा मदें मागलो. आनी त्या दिसा सरस्पराचो आत्मो दाविदाचेर देवलो. आनी उपरांत सदांच ताचे सवें रावलो. सामुएल भायर सरून रामाक गेलो. देवाचें उतर हें. वडोपकार. सर्वेश्वर म्हजो गोळी, कांयच म्हाका उणें ना. सर्वेश्वर म्हजो गोळी, कांयच म्हाका उणें ना. सर्वेश्वर म्हजो गोळी, कांयच म्हाका उणें ना. पासो सरो मेळटा थंय तो म्हाका विशेव दिता. निशांत उदका सशी म्हाका तो आपोवन वता. म्हज्या जिवाक नव्यान घटाय दिता. सर्वेश्वर म्हजो गोळी, कांयच म्हाका उणें ना. आपल्या नांवा सरी तो म्हाका नीट वाटेन चलयता. काळोखाच्या भुंयारांतल्यान हांव चलता तरी कसल्याच वायटाक हांव भियोंचो ना. कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय. तुजो दांडो आनी बेत आसा ती म्हाका दय दिता. सर्वेश्वर म्हजो गोळी, कांयच म्हाका उणें ना. सर्वेश्वर म्हजो गोळी, कांयच म्हाका उणें ना. सांपावलून एफेस घरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, एक काळार तुमी अंधकार जावन आशिल्ल्यात, आतां सुम्यातय तुमी उजवाड जावंक पावल्यात. देखून उजवाडाच्या भुरग्यां बरीं चला. कित्याक सर बरेंपण, पवित्रपण आनी सात्वीकपण उपजाता उजवाडांतावन. सोम्याक कितें मानवता तें सोदून काडूंक शिका. काळोखाच्या निर्फळ कामांनी हात घालूंक वचनाकात. तितलेंच न्ही, तसल्या कामांचेर तुमी निशेध उसारा. तीं गुटान करतात ते विशीं उलोवंक पर्यान लज दिसता, पूण सगळ्यो वस्तू उजवाड हाडटस तांचें निस्वरूप आमकां कळटा. कित्याक
कसलीय वस्त उजवाडा हाडटस ती उजवळटा देखून आमी अशें गायन करता निधन पडलेल्या जागोजा मेल्ल्यांतलो ऊट क्रिस्त तुजेर पडजल घालतलो. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. सांजुआ प्रमाणे सुम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजू आपली वाट धरण वेत आसतना जल्मातावन कुरडो आसलेल्या एकल्याक ताणें देखलो. इतले म्हणून ताणें जेजून धरणीर थिंपी उडयली. थिंपयेन माती कालयली आनी कालयलेली माती कुरड्याच्या दोळ्यांक सारवून वस आनी सिलोआम तळ्यांत धुवन काड म्हण सांगलें. सिलोआम म्हळ्यार धाडलोलो म्हण अर्थ. कुरडो गेलो आनी ताणें धुलें आनी दिश्ट मेळोन तो फाटीं परतलो. तवळ ताच्या शेजारची आनी हाच्या आदीं तो भीक मागता आसतना ताका पळयली. म्हणाली भीक मागून बसून आसलो होस न्हय. थोडी म्हणाली होसू तो. हेर म्हणाली न्हय हो ताचे बरें दिसता मात्र. तवळ त्या मनशानच म्हळें हांवूच तो. तवळ तांणी आदीं कुरडो आसलेल्याक फारिजांवा हुजीर व्हेलो. जेजून माती कालोवन ताचे दोळे उगडलेले तो दीस शनवार. ताका दिश्ट कशी मेळ्ळी म्हणून फारिजांवांनी ताचे लागीं परत्यान विचारलें. ताणें म्हळें ताणें इल्ली माती कालोवन म्हज्या दोळ्यांक लायली. हांवें धुलें आनी आतां म्हाका दिसता. तवळ फारिजांवा मदले थोडे म्हणाले हो देवाचो मनीस न्हय कित्याक तो साबात पाळिना. पूण हेर म्हणाले एक पातकी मनशान असलीं असर्यां करचीं जाल्यार कशें. अशें तांचे मदें विवाद उपजालो. देखून फारिजेव परत्यान ताचे लागीं विचारी ताणें तुजे दोळे उघडले म्हणटाय होय न्हय वे आसो तर ह्या मनशा विशयान तूं कितें म्हणटाय. ताणें म्हळें तो एक प्रवादी. ताणें ताका म्हळें पातकांचो जल्मोन ल्हान व्हड जाल्लो तूं आमकां शिकोवंक भायर सरलाय कितें. आनी ताणीं ताका भायर घालो. ताका भायर घाल्ली खबर जेजूच्या कानांत पडली. तो ताका मेळ्ळो तेन्ना जेजून ताका विचारलें देवाच्या पुताक तूं सत मानताय मू. ताणें जाप दिली सायबा तो कोण म्हूण म्हाका सांग हांव सत मानतां. जेजून ताका म्हळें तुवें ताका पळयलाय तुज्या लागीं उलयता तो. ताणें म्हळें हांव सत मानतां सोम्या. आनी सरपडोन जेजूक ताणें नमस्कार केलो. तितल्यार जेजून म्हळें नितीचें फैसल दिवंक म्हण हांव ह्या संवसाराक आयलां. कुरड्यांक दिश्ट मेळच्याक आनी दिश्ट आसलेल्यान कुरडे जावच्याक हांव आयलां. तांचे सांगात आसलेल्या थोड्या फारिजेवांनी हें आयकून ताचे लागीं विचारलें तर आमी कुरडे काय. जेजू तांकां म्हणालो तुमी कुरडे जाल्ले जाल्यार तुमी गुन्यांवकार जाते नात. पूण आमकां सारकें दिसता म्हण तुमी म्हणटात जाल्यान तुमी पातकांतच आसात. सोम्या जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखणी तुका क्रिस्ता. तुमी कुरडे जाल्ले जाल्यार तुमी गुन्यांवकार जाते नात. पूण आमकां सारकें दिसता म्हण तुमी म्हणटात जाल्यान तुमी पातकांतच आसात. म्हाका न्हू 12 वर्सां आदीं हांव पक्षिकेरे फेस्ताक आयिल्ल्या वेळार एक पटी जायते लोकांची खेट आसली. जायते लोकांचो जमा आसलो. त्या जम्या मदें कोणी एकलो आमचो न्हय जायजय बायलो मनीस तरणाटो थोडा वेगान आयलो. एक तरणाटी स्त्री चलोन आसली. ताका तो जाय म्हणून तिका तो जाय म्हणून आपटलो आनी ताच्या आंगार हात घालो. आनी तितल्या त्या स्त्रीयेन फाटल्यान बोब मारली सांगून तुका दोळे दिसनात काय तूं कुरडो गी. तितल्यार आनी एकली म्हणाली तुजे दोळे पडल्यात गी. आनी थोड्यांनी म्हळें तूं एक पोसडो
खोटो मेळो व्यक्ती तुका दोळे आसोनी तुका दिसानान. म्हाका हें घडीत म्हाका उगडास आयलें पवित्र पुस्तकांतले हें अजाप समिया जेजून करचें. आमी दोळे आसून कुर्डे जावंक साध्य आसा. कित्याक जर तर आमकां दोळे दिसतात पूण आमकां देवाची वळख ना. मात न्ही आमच्या भावा भयणी थंय देवाचें सारकें आमी पळयना. आमी खंडी जावन कुर्डे जावन आसा. आमकां दोळ्यांची दिश्ट मेळची गरज आसा. खरेंच म्हज्या काळार मदघात म्हणजे ह्या 4थ्या आयतारा सिंधीचो बुधवार कर्ण आज लगभग 25-26 दीस जातात. म्हणजे आनी केवळ 20 दीस उरले पास्कां बेस्ताक. आनी ह्या वेळार आमकां मेळचो संदेश आमकां आध्यात्मीक दिश्ट जायची. जेजू कुर्ड्याक दिश्ट दिता आसतना थंय 4 हंतां आमी पळयता, 4 मेटां आमी पळयता. पयलें कुर्ड्यान जेजूक भेटचें. दुसरें जेजून ताका दिश्ट दिवची, अजाप जावचें. तिसरें ताका दिश्ट मेळिल्ल्याची तपासणी जावची. आनी 4थें जावन आसा ताणें सत मानचें. पयलें जावन आसा समियाची भेट जावची. आमच्या जिवितांत समियाची भेट जावची गरज आसा. आनी तेन्ना देव आमच्या जिवितांत अजापां करता, आमकां दिश्ट दिता. पयल्या वाचपांत सर्वेस्पर देव सामुएल प्रवादीक दिश्ट दिता. तो एका तरान रडोन आसलो, बेजारायन आसलो. सावल रायान देवा थावन तो तिरस्कारीत जालो म्हणून. पण देव ताका म्हणटा पावलाक हांवें तिरस्कार केला म्हणून. सावलाक हांवें सावलाक तिरस्कार केला म्हणून तूं बेजार पावनाका, तूं खंतीच जायनाका. हांवें आनी एकल्याक विंचला. देखून वच तूं रामाक जेसेच्या घरा. सामुएलीक देव एक नवी दिश्ट दिता. तो रामांत वता, जेसेच्या घरा वता. जेसेच्या घरांत जेसेचे 7 जाण पूत आसतात. तांकां एकल्याकच पळयत आसतना, एलियाबाक या अभिनादाबाक पळयत आसतना ताका बघता हे बळवंत घटमूट मनीस. पण देव ताका परत नवी दिश्ट दिता. तो म्हणटा तूं मनशाचें भायलें रूप पळयनाका. देव कितें पळयता? काळीज पळयता. सगळी रात तुवें कितलें मागणें केलें, कितलें बोब मारली, हें देव पळयना. देव कितें पळयता? तुजें म्हजें काळीज पळयता. म्हजें तुजें काळीज नवें जालें गी. आमी घरा गेल्या उपरांत ह्या वर्सा दिसचे आमकां विशय जावन आसा ह्युमेन फॅमिलीज ऑफ द होप ऑफ द फ्युचर. आयकलां गी तुमी? आयकलां गी? आयकूना जाल्यार एक फावटी सांगा, इंग्लीश शिकल्यार बरें. ह्युमेन फॅमिली सांगा. आर द होप ऑफ द फ्युचर. म्हणजे मनशां मावल्यांनी भरलेलीं कुटुंबां. बरोवस असो फुडार आमच्या कुटुंबांत मनशां मावल्यां आसात. एक प्रायवन श्री हांगा म्हाका परतून परतून म्हणटा म्हाका प्राय जाली फादर, कोण निनान फादर घरांत. म्हजी भुरगीं म्हाका सोडून गेल्यात एक सुऱ्याक. कोणें पळोवचें म्हाका. तर म्हाकाच्यान आमी सगळीं रात जागरण करन, जायते मागणें करन, बोब मार कितें फायदो. जर तर आमच्या घरांत आमच्या व्हडली मांयक, आमच्या आबाक, प्रायवंतांक, पिडेस्तांक आमी सांबाळिना, हो आश्रमांत घालता, ह्या शिश्टांनी पळयचें म्हण शिश्टांक सांगता सोडता, तर आमच्या जिवितांत कितें फायदो. भायलें रूप पळयनाका, भितरलें रूप पळय. हरी एकल्या ती समियाचें रूप आसा. दावीद एक गवळी, ताका गोरवान सोरोन दडुल्लो, तो ल्हान भुरगो. पूण देव ताचें तें कितें करूंक शकता म्हण सामिलीन पळयलें. म्हाका न्हू आमी आमच्या कुटुंबाच्या संद्यांत ती आसचें बरेंपण पळयचें, तांची प्रशंसा करीचें, अप्रिशिएट देम आनी सपोर्ट देम. तें जावन आसा आमकां आध्यात्मीक दिश्ट मेळची. आनी एक फावटी दिश्ट आमकां मेळटा तेन्ना म्हाका न्हू वर्तें अजाप आमच्या जिवितांत घडटा. देव कशें आमच्या जिवितांत वावरता आमी नेणा. थंयसर कुर्ड्याक पळयता जेजून कितें केलें? धरणींत थिंपी उडयली. थिंपी तुमी म्हणटात मेळ्ळी न्ही गी. आनी ह्या दिसांनी कोरोना वायरस आसल्या थिंपयेन कितें आसा म्हण चिंता आमी? वायरस आसा म्हण आमी चिंता. पूण जेजू कितें करता? मातयेन कालयता, एक गुळो करता आनी ताच्या दोळ्यांत दवरता. कित्याक दवरता? कित्याक दवरता सांगा? ताका दोळे नातले मात न्ही, दोळ्यांचे भितर ते गुळेच नातले. देर वर नो आय बॉल्स. जल्मातावन तो कुर्डो. सोमी जेजू देव जावन आसा, खरो देव. ताणें धरणीच्या धुळींतलो मनशा केल्लो आनी त्या मनशाच्या रुपांतय ताच्या जिवाचो स्वास ताणें फुंकलो जावन आसा. म्हाका जर तर देवाचो स्वास आमचे थंय ना, आमचे थंय जिवीत ना, आमचे थंय दिश्ट ना. सोमी जेजू कितें करूंक शकता पळया? त्या मातयेंत जीव वाडोवंक शकता. नवे दोळे दवरता त्या कुर्ड्या थंय. तुजे थंय म्हजे थंय देव वर्तें अजापां विजमितां करूंक शकता. हर एक पिडा गूण करूंक शकता. हर एक कश्ट समस्या आमचे तावन तो पयस करूंक शकता. ताचेर आमी पातयेन विश्वास दवरीचय. आनी तो कुर्डो सिलो आम तळ्यांत म्हणजे धाडलोलो
म्हणजे समया जेजूचें पाती आनी विस्वास दवरून तो वेता ताच्या दोळ्यांक माती सारयल्या पयल्याच ताका दिसना दोळ्या तें होलपाता जावंक बरो पूण जेजूचेर पातयेन वचोन त्या तळ्यांत तो नातासतना म्हणजे तळ्यांत आसा उदक जिविताच्या झरींतलें सामारीच्या स्त्री जिविताच्या झरींत ती बदलली आमी जिविताच्या झरींत पवित्र आत्म्यातें आमी बदलचें आनी नवें जिवीत आमी जियेचें अकरेक न्हयच ताका दिश्ट मेळटा तो सत मानता जेजूक मेळटस तो म्हणटा समयांतूच येवंक आसा तो सोडवणदार म्हणून हांव सत मानता म्हणून जेजूचें ताणें आराधन केलें म्हणजे त्या कुर्ड्याक दिश्ट मेळ्ळी मातनी कुडीची आध्यात्मीक दिश्ट मेळ्ळी तर मगोचनो आमच्या जिवितांत आमकां आध्यात्मीक दिश्ट मेळोवन दी देव पळयता तशें पळोवचें भाग आमकां हर एकल्यां फावो जावं दी आनी आमची हर एकल्यांची कुटुंबां मनशां मावल्यांची कुटुंबां जावन परिवर्तन करूंक देव आमच्या स्वारी वावरूंक आशेत आसतना तसली आध्यात्मीक दिश्ट आमकां हर एकल्यां देव फावो करून दी म्हणून एक घडीभर दोळे धांपून मावूनपणी आमी मागया आमी उबे रावया आनी आमचो भावार्थी एका निजा देवातें आमी उसारया सत मानता देवाक सरपदेदारा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्याच पुताक आमच्या समयाक जो पवित्र आत्म्यावरी गर्भेत संभवलो अवंकार मरियेंत जल्मलो पोंच पिलाच्या काळांत ताणें कससले ताका कुर्सार चडलो तो मेलो आनी ताका निके पेलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवन जालो सर्गार चडलो सरपदेदार देवाच्या उजव्या बसला थंय मेल्ल्यांची सर्त करूं येतलो सतमंतां पवित्र आत्म्या कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें बक्षणें कुडीचें जिवात्मण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो देव बाप व्हडा मोगान आमचेर आशिर्वाद घालून आमच्या सर गरजांनी तो आमकां सर वस्तू वदकसून दिवंक व्हडा उमेदीन आसा आमी भावार्थान आनी विस्वासान आमच्या सर गरजां बसत मागया बापा पवित्र सभेच्या सर्व मुखेल्यांनी तुजो पूत जेजू क्रिस्त संवसाराचो कोरो उजवाड म्हणले वळखून क्रिस्ताचो उजवाड सर्वांचेर फांकून तांकां प्रेरण दी म्हूण मागता जवाब बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी लोकांच्या बरेपणा खातीर उपकारा पडची बरी कामां हाती धर सर्व लोकांक शांती समाधानाचे जिवीत जियोंक कुमोग करीशें तांकां तुज्या उजवाडांनी भर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक विविध कारणां पासून मानास्ताप दवरून जियोवच्या व्यक्तींनी एकामेका बोगसून माया मोगाच्या जिविता मारिफात तुज्या उजवाडान चलोवंक तांकां फावो कर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक भुरगीं तशेंच युवाजनांनी भावार्थाच्या संगतींनी उर्बेवन जावं आनी वायट संगतीक लाभदान अशें तांचे मोतीक उजवाड लाभय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक उतर प्राय तशेंच पिढे वरवीं कश्टांच्या समेस्तांक तुजे कृपेन भर तांचे कश्ट धैर्यान सोसूंक आदार आनी तुज्या परजळीत उजवाडान तांचे जिणेन समाधान सवकासाय दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक या एवकरिस्ता मेजा बावारी एकठांय जाल्ल्या आमी समेस्तांनी दिसपोरते जिणेन तुज्या पुताक भेटून उजवाडान जियोंक आनी आत्मीक कुर्डेपणाक पाड करूंक आमची मोत उजवाडाय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक सांजूत तद्देवाक समर्पिल्ल्या फिरगजेच्या आनी पोणशेताच्या उदारगते खातीर दान दिल्ल्या समेस्तांचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घाल तांच्या वावटीचो आनी धनाचो फळ यथेश्ट मापान तांकां मेळासो कर सांगाताच ह्या पुणतळार हाती धरिल्ली सगळी योजना लोकांच्या उदारपणाच्या सहकारान आनी कुमकेन शाबितायेन पंथाक पावय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक एक घडीभर सर आमच्या खासगी वैयक्तीक गरजां बसत मागया भोव मंगळा सर्गींचे बापा ह्या रातीचें जागरण केल्ल्या सर तुज्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घाल तांच्या वैयक्तीक जिवितांत सुख संतोष शांती समाधान बरी भलायकी आनी यशस्वी लाभय तांच्या व्यापार वहिवाटाचेर तांच्या शेतापाटांचेर बेळ्यांचेर आशिर्वाद घाल तांच्या कुटुंबांतल्या भुरग्यांचेर तरणाट्यांचेर प्रायवंदांचेर हर एकल्यांचेर आशिर्वाद घाल बापा सर तांच्या गरजांनी पाव तांची दुखां बसून काड तांची गंभीरताय पयस कर सर अपुरबायचे सवलती तांकां दी विशेश जावन आध्यात्मीक दिश्ट आनी अपुरबायची कुटुंबां बांदून हाडूंक तांकां फोव कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमीन दायकन बसात मोगाचनो
बेटवणीचे गीत गायत आसतना उंड्या आनी वायना सवय आमकां समी देवा बेटोवन दिव्या आमच्या उदारमनाची काणीक आमी काणिकेच्या कारण्यात आमी गेल्या हांगासर रातीचें जागरण आसा करूंक जायतो खर्च आसा आमी जाणाव आमच्या फिरगस बिगार बापा जायतो खर्च आसा तांचे हात बळवंत आमी करया उदारपणान आमी दान दिता आसतना सांज जात देव बाप आमचे दिश्टकाल आसा मरी माय आमचे दिश्टकाल आसा सर्गेचो देव बापूच दिश्टकाल आसा आमकां 100 वांट्यांनी प्रतिफळ फाव करतलो आमच्या कुटुंबाचेर वेपार वैवटाचेर आमच्या शेता भाटांचेर तो आशिर्वाद घालतलो असल्या बरोवशान बेटवणेचें गीत आमी भक्तीपणी गावया. म्हाका सोपून दिता तुज्या हातान सोमिया स्वीकार कर तूं म्हाका मोगाळ म्हज्या धर्या हरी एकत्रेक म्हजो आवाज भेटून दिता सर्वच म्हजें तुका मोगाळ समर्पिता गे बापा आमच्यो काणिको उंडो आनी वाय तुका भेटोवचो गे बापा आमच्यो काणिको उंडो आनी वाय तुका अर्पूंचो. सगळी म्हजी जिणी तुवें दिल्लें देणे उंड्या वायना संगी भेटयता दिनपणी काकूदारा देवा देवी नितीदारा दाखय तुजी दया लाभय तुजी कृपा गे बापा आमच्यो काणिको उंडो आनी वाय तुका भेटोवचो गे बापा आमच्यो काणिको उंडो आनी वाय तुका अर्पूंचो. भावा भयणींनो आमी भेटोवचें हेमिसाचें बलिदान सर आमच्या गरजा आनी त्या सवासवे प्राचीत काळार आमी करचे त्या दणवणी उपवास आनी दान धर्म आनी आज आमी दिल्ल्या त्या उदारमनाच्या काणिका सवे सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात हे तुमच्या तंत्रें बलिदान आपल्या मनातले महिमेक आमच्या नेक्या पवित्र दवा सुरेस्को मानून घेऊन काकोदारा बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बलिदानांत वांटो घेवन आमी हांगा एकठांय जाल्या पातकांत जल्मल्ल्या आमकां ताच्या अमोलेक रक्तान निर्मळ कर आनी ताच्या कश्टा मरणा वरवीं नव्या जिणयेच्या मार्गार चलोवंक तूं आमकां कृपा दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसो तुमच्याय सवे आसो आमची काळजां उभारुया नीती सर्वेस्परा थंय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवा धिनवासुया पळय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवीदारा आनी सासणाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मनशा कुळा काळोखांतले भावार्थाच्या उजवाडाक पावोवच्या समी जेजू आमच्या मदें मनीस जावन आयलो आदामच्या पातका लागून आमी गुलामपणान जल्मल्या पूण आतां जेजू सभे पवित्र स्नाना वरवीं तुजी आपणायलेलीं भुरगीं आमी जावच्या तुवें आमकां नवो जल्म दिलाय
देखून सर्ग आनी पृथ्वीम तुज्या मानाक नवीन गितां गायतात आनी आमी तुका वंदून सर्गींच्या सगळ्या दळबारां सांगाती निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दळबारांचो सर्वेश्वर तूं सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सगळीं तुका जय, ओ सगळीं तुका जय, ओ सगळीं तुका जय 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 जय, ओ सगळीं तुका जय. सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय, ओ सगळीं तुका जय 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 जय, ओ सगळीं तुका जय. बापा तूं खरोच पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसंगेच्या आदीं सुमया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. सर्गींच्या बापा तुका दिन वाचून ताणें तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हणें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पूंची. म्हज्या समया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जातच ताणें आपल्या भोव पवित्र हातांनी काल्स घेतली. सर्गींच्या बापा तुका ताणें नव्यान दिन वाचून ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समया म्हज्या देवा. भावार्थ सोगुट परगटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन सारा, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेजता. पवित्र आत्म्यातय आमच्या कुटुंबांनी एकामेकाच्या सेवेंत एकामेकां समजून माया मोगान जियोनच्यान एकवटान दवर म्हण आमी तुजे लागीं नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या पवित्र सभेचेर विस्तारलेली तुझ्या पवित्र सभेचो उडास करी. फ्रांसीस आमच्या पापा श्री पीटर पॉल आमच्या गोडी बापा ही सगळी याजकी वर्गा बरा प्रत्येका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवो सुदरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूळट करी. तांकां तुजे इश्टगतींत अंतरलेल्या समेस्तां तुजे परजडीत मुखामळ पळोवंक फावो करी. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कारमरी देवाच्या माये संगती तिसपती भाग्यवान सुसे भाग्यवान धर्मदूता आनी सर्व कळी तुका मारवल्यांत त्या सर्व भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका
सासनाच्या सासना. आमेन. देवाचें राज सगळ्या मनशा कुळांत येवं दी म्हणून सगळी रात आमी जागरण करून मागलां. आतां समिया जेजूच्या त्या मागण्याद्वारे आमची काळजां देवा थंय उबारया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटा विघ्नांतले आमकां निवार. तुज्या उदार काकुतीन आमच्या जिवितांत आमकां तृप्ती संतृप्ती सवस्थकाय फावो कर. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरो शानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. कित्याक रजवडकी पदवी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळलें. आमच्या पातकांचेर न्ही पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल, आनी आमकां आमच्या वैयक्तीक जिवितांत कुटुंबांत समारा माया मोगान आनी एकवटान जियोंक फावो कर. जो जियेता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सव्यासो तुमचे सव्यासो माया मोगाचो करत हास्त्या तोंडान आमी वांटून घेवया. शांती तुमकां, समाधान तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. क्रिस्ता तुजी कोडान रगत आमी सेम करता ती आमचे सर्ती आनी क्या साडीन जावन तुज्या काकुतीन आमच्या कुडी तशा आत्म्या भलायकी वखाद. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती ह्या दैवीक सर्गींच्या जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवित आमकां सांबाळूं. आमेन. मोगाच्या भाव भयणीनो, आतां पवित्र कुमगार आमी वांडटा. हे संदर्भार हांगासर इकरा कडेन कुमगार आमी वांडटा. एक थंयसर माळयेर दोगां मिनी हॉलांत, एक इगर्जे भायर मेन पोर्टिगोंत, ताच्या उपरांत उरलें इगर्जेंत कुमगार वांडटाना तुमी भक्तीन कुमगार सेवसो. ह्या पुणताळांत कुमगार फकत तुमी जिबेर सेवतो, आतार न्ही, फकत जिबेर तुमी कुमगार सेवसो. तू ये काळसान तू ये बिडार करून तू ये तुझे समोर आयल्या तू काराकोण रावल्या लागी तू वेगिये लागिये तू वेगिये जाऊन सायवू स्वाड काळो पैसाव रावस मरना काळो निवरा
लाबोसो उसवाड फांकय जिवीत लाभय सर्गी निवासाक पावय जेजू तू ये काळजान तू ये बिडार करून तू ये तुझे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या लागी ये तू वेगी ये लागी ये तू वेगी ये सावना साय गोळी शेळया मोगान पोसो पासवो सरो दिवन आत्मी तांदासो सर्गी काना दैविक देण्या करसोया जीवन पावन जेजू तू ये काळजान तू ये बिडार करूंक तू ये तुझे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या लागी ये तू वेगी ये लागी ये तू वेगी ये काळजांत आयिल्ल्या सोमया जेजूक आमी अर्गां दिवया आमच्या मोगान बरोवन आमच्या काळजांत तूं आयला सोमया आमच्या काळजांत तूं राव सगळी रात जागरण करून मागणें करून तुवें आमकां फोव केल्ल्या पासो तुका अर्गां दिता आसतना सोमया तुज्या कृपेचो शिवर आमचे थंय निरंतर वळस कर म्हूण मागता तुमची जबाब अर्गां तुका सोमया जेजू अर्गां तुका सोमया अर्गां तुका सोमया जेजू मोगळाप तुका सोमया जेजू आराधन तुका सोमया जेजू वंदन तुका सोमया जेजू हेच्या रातीचे सगळी जागरण करूंक आमकां फोव केल्ल्या पासत अर्गां तुका सोमया जेजू ह्या जागरणाच्या राती हांगासर तुजी स्तुती करूंक आमकां फोव केल्ल्या पासत अर्गां तुका सोमया ही जागरणाची रात कसली सटकळ नासतना शबीत्यान करूंक आदार दिल्ल्या पासत अर्गां तुका सोमया जेजू ह्या पुंतळार येवचें वर्तें भाग फोव केल्ल्या पासत अर्गां तुका सोमया जेजू सगळ्या ह्या सकां पासत अर्गां तुका सोमया देवाचे उतर प्रगट केल्ल्या ब्रदरा पासत अर्गां तुका सोमया संगीत वाजोवन गुंकुम केल्ल्या सर्व संगीत ब्रदरां पासत अर्गां तुका सोमया व्हडा संख्यान आयिल्ल्या सर भक्तिगां पासत अर्गां तुका सोमया वर्त उर्बेन सेवा दिल्ल्या सब सेवकां पासत अर्गां तुका सोमया वर्त उबेन सेवा दिल्ल्या फिरगजकारां पासत अर्गां तुका सोमया अर्गां तुका सोमया जेजू अर्गां तुका सोमया मोगळाप तुका सोमया जेजू आराधन तुका सोमया जेजू आवर गांदीता जेजू अर्गां दिता जेजू अर्गां दिता जेजू म्हज्या काळजान अर्गां दिता जेजू अर्गां दिता जेजू अर्गां दिता जेजू काळजान अर्गां दिता जेजू अर्गां दिता जेजू अर्गां दिता जेजू म्हज्या काळजान अर्गां दिता जेजू अर्गां दिता जेजू अर्गां दिता जेजू काळजान
प्रार्थोया. सर्वेस्परा सासनीक उजवाडाच्या देवा, ह्या संवसारांत जल्मल्ल्या सर मनशांचेर तुजो उजवाड तूं फंकयताय. तुज्या कुरपेच्या परजळान आमची काळजां उजवाडायताय आनी तुज्या महिमेक फावो आनी तुका मानता तसलें जिवीत जियोंक आमकां आध्यात्मीक दीस दिताय. तर खऱ्या काळजान तुजो मोग करूंक की आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आनी सर पोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. एक घडी बरोबर बसचें, एकच घडी बरोबर बसचें. मग अशें भाव भयणीनो, आदल्या इतल्या मिसांचेर जमा जाल्लें ₹10 16,391 तुमच्या उदार मना तुमकां देव बरें करूं. आयची देवस्तुती चलून वेल्ल्या फिरगसकारांक अभिनंदन. येवच्या शनिवाराची देवस्तुती चलून व्हरूंक सांजूद वाड्याकारांक कालच्या दिसा इगर्जी केल्ली ल्हान फूल वाड्याकारांनी तांकां देव बरें करूं. येवच्या शनिवारा इगर्जी करूंक सांजूद वाड्याकारांक. मंगळारा सकाळीं 8 वरार आनी 10:30 वरार मीस नव्यान सक्रामेंताचें आराधन. दनपारां भक्तिकांक जेवणाची मंडळ करूंक पवित्र काळजा वाड्याकारांक. त्या दिसा 12 सरकारां बसत विशेष करून आमी मागता. ब्रेस्तारा संजेर 5 वरार मीस बाळोजेच्या माना नव्यान. शुक्रार संजेर 5 वरार कुर्सावाट मीस आनी सक्रामेंताचें आराधन आसा. वड्यान कुर्सावाट संजेर 4 वरार आज नित्यादार वड्यांत रिचर्ड एमी डिसोजाच्या घरांत नलिनी डिसोजाच्या घरा पर्यंत. सांजूद वड्यांत संजेर जुलियाना लुइजाच्या घरांत कुर्सावाट आनी समत आसतली. वेलंकानी वड्यांत आज चार्ल्स कुडिनोच्या घरांत जेरी लिना फुटाडोच्या घरा पर्यंत आसतली. भगवंत हप्त्याच्या निमाण्या ब्रेस्तारा शुक्रारा हालेलुयाच्या शनिवारा पास्कांच्या आयताराच्या देवस्तुतेक मुड्दम रावंक मिसा दिवंक तुमकां अवकाश आसा. मिसां दितलेल्या वेळार तुमी दिवची. मुड्दमाचे तास ₹300 आनी मिसाचे तास ₹500. तशेंच फेस्ता बाबतीं फुलांक तशेंच इतर खर्चा बाबतीं कांय उदारपणान कुमो करूंक तुमकां उलो दिता. तुमी दिल्ल्या दाना वरवीं असली फेस्तां गद्याळ्यान करूंक आमकां साध्य जातात. करिज्माच्या काळार त्याग उपास करून उरयलेलें दान निमाण्या ब्रेस्तारा दिसा आमी वर्सां वर्स जमा करचें बरी. ह्या वर्सा आमी जमा करतले. हें दान तुमी दिल्लें आमी इस्कुलाच्या बांदपा खातीर वापरतले. ह्या दिशेन तुमी सहकार दिवचो. येवच्या इतर संजे 4 वरार मिसा उपरांत परगट कुर्सावाट हांगासर आसा. त्या दिसा सकाळीं 8 वरार मीस आसचें ना. परगट कुर्सावाटीक तयार जावन तुमी तयार केल्ली कुर्सावाट करेक्शन करून दवरल्या. तुमी वरची सुडाल रितीन वाचची. कुर्सावाटीचें ते सवांगाल मंडावळ करूंक सांजूद एसोसिएशन फिरगसगुळी परिशद ICMचे सद्या उलो दिता. वेळार तुमी हांगासर ती मांडावळ करची. त्या दिसा मिसाचें बलिदान मनादी बापू पॉल सेबेस्टियन डिसोजा भेटयतले. देवादीन लिझी डिसोजा ल्हान फुलवाडो हिच्या आत्म्याचे मीस फाल्यां सकाळीं 8:30 वरार आसतलें. सकाळीं 6:15 मीस आसचें ना. ह्या हप्त्यांत सोमारा जुजेची दबाजी परब. शनिवारा मरयेची बडव्यान बरी खबर हाडलेलो दीस दबाजेची परब. येवसो आयतार प्राजीत काळाचो 5सो आयतार. भगवंत हप्त्याच्या देवस्तुतीचें गितां अभ्यास गायन करूंक गायन मंडळीच्या सद्याक उलो दिता. वेळार अभ्यास करचें. मार्चाच्या 31 तारखेर फिरगसकारांक कुमसारां संजे 4 वरार आसतली. 3:30 वरार कुमसारांक तयाराय. 4 वरार कुमसारां उपरांत मिसाचें बलिदान आसतलें. करिज्माची उरवणी वरां बेजमेंता वेळार तुमकां दिल्लीं ती येवच्या आयतारा भितर तुमी सगळ्यांनी सुकन आसतना पाटी हांगासर दवरलेल्या बॉक्सान घालचीं. वड्यान पिडेस्तां खातीर मीस हप्त्यांत भगवंत हप्त्यांतल्या सोमारा वेलंकानी नित्यादार वडो. मंगळारा मदर तेरेसा आनी पवित्र काळजा वडो. बुधवारा ल्हान फुलांनी सांजूद वाड्यांत आसतली. कोणाच्या घरांत तें म्हणलें ऑफिसांत वेळार कळोवचें. मिसां संजेर 5 वरार आसतली. ह्या वेळी वाड्यांतल्या सर पिडेस्तांक मिसां वांटेली जावच्याक वाड्याकारांनी थंयसर हाडचीं. 5 वड्यांची बेजमेंतां जालीं. वेलंकानी वड्यांत मार्चाच्या 29 तारखेर बुधवारा सकाळीं आमी हांगासर बेजमेंतां आसा करतले. ह्या वाड्याकारांनी तांची करिज्माची उरवणी वरां एप्रील 2 तारखेर रामाच्या आयतारा पाटी दिवची. आनुवाल कायदो बाकी दिवंक आसलेल्यांनी येवच्या शनिवारा भितर फारीक करचो. आमचे भुरग्याचें पयलो कुमगार मेयाच्या 14 तारखेर आसतलो. भुरग्यांक दोतोर एप्रिलाच्या 10 तारखेर सुरू जातली. सर्व वाड्याच्या गुरकरांच्या गुमानाक
रामाच्या इतर जायपुरत्यो माडाच्यो ताळयो हांगासर एप्रिलाच्या 1 तारखेर शनिवारा सांजे भितर पावीत करच्यो. मोगाच्या भाव भयणीनो, मुंबईंत म्हजी रेतेर पलेतावन आसा जाल्ल्यान हांव शुक्रार पर्यंत हांगासर आसचो ना. म्हजे खातीर तुमी मागा, तुमच्या खातीर हांव मागतलों. परत तुमकां समेस्तां देव बरें करूं. मोगाच्या भाव भयणीनो, वर्त्या संख्यान हांगासर ह्या जागरणाची राती वांटेली जावन तुमी बरेपण जोड घेतलेल्या तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा आसतना ह्या जागरणाच्या राती जायते स्वयंसेवकांनी आदार दिला, फिरगजगारांनी घुमो केल्या. सगळ्यांचो एकाच काळजान उपकार बावडटा. तशेंच बरें संगीत दिलां भाव मॅक्सी, तशेंच भाव विल्यम, तुमचोय उपकार बावडटा. देवाची आशिर्वादां मागता. तशेंच देवाचें उतर प्रगट केलां भाव प्रकाश, बाप सिरील लोबो, बाप अब्राम एसविडी, तुमचोय मनपूर्वक उपकार बावडटा. देवाचो आदार मागता. सरिती वर्त्या सहकार दिला फादर स्टॅनी फर्नांडीस, वस्ती आसाक तांचोय मनपूर्वक उपकार बावडटा. सर्व फिरगजगोळी परिशदेचो उपाध्यक्ष इला कार्यदर्शी सुनील मोरस आनी सरवाड्याचे गुरकारांचो सगळ्यांचो कोणाच सणी नासतना हांव उपकार बावडटां. देवाचें आशिर्वादां मागता. तशेंच दिव्यावाणी लायव्ह यूट्यूब चॅनल सगळे रात जागे रावन हे प्रसार केला, तांचोय मनपूर्वक उपकार बावडटां. मनेस्त विनोद गंगोळी, अविनाश गंगोळी, अनुपम गंगोळी आनी कुटुंबादारांचो समेस्तांचो उपकार बावडटां. तुमकां देव बरें करूं. परत तुमकां समेस्तां देव बरें करूं. जमर हांगा आसलेलीं समेस्तां आमी हे ताळयो पेटोवन हर एकल्याक उल्हास पाठोवया. परत आमी ऑक्टोबरान नायट विजीला सांगाता मेळटले. हांव देवाचो आशिर्वाद वाजोवन घेतले. हांव तुमकां समेस्तां देव बरें करूं. देव बरें करूं. फादर सगळी रात जागे रावल्यात मात न्ही फादरा पाताय विशेष त्राण बोळ आनी उमेद आमी पळयता. पवित्र आत्म्याचो विशेष अभिशेक फादर तुमकां आमी बरें मागता. आतां बॉम्बे वचोंक जाल्यार राती पुरासण लेखीन आसतना जागे रावल्यात आमकां एक वर्ते आदर्श जावन आसा. फादर तुमी आनी तुमचे सांगाता फादर स्टॅनी आनी आमची सिस्टरां डॉमिकन सिस्टरां तुमकां आमी आभारी जावन आसा. देव बरें करूं. थँक्यू. निमाणें गीत आमी गावया आनी जागरणाची रात करया. तळयो पेटया. समया दिन वासोय. सोम्या दिन वासुया तो बरो, सोम्या दिन वासुया तो बरो, सोम्या दिन वासुया तो बरो, मोगा परिमिताचो करो, मोगाळ मुदासो अंकवार मरी आशीर्वाद बगेन कुर्साचे कुरवे निरोम काम ते दुआ आमच्या दस्तनातले पापाचे पवित्र आत्म्याचे आमेन.